subaru, Deva kalsak meluya, Tacho moga sarkosam, Amco mogu voguya. Dunia tujac vore pona, Hatta udya sorya dana, Zakni rukrica tamka, Živit ljubika napilna. सगळीं उबी रावया. Eklącamco sobie, eklącamco bawan, eklącamco batis, eklącamco diaban, powitat miał wolwi, shanti jaban pasan, sogli eklącamco, amka apon hadlian, dekun amin gaitau. Eklącamco sobie, eklącamco bawan, eklącamco batis, eklącamco diaban, ekansat miał wolwi, ekur koczekati, ekacivan
आमचो जमीन, एकूच आमचो बाबान, एकूच आमचो बादेस, एकलोच आमचो देवबान. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या इश्टानो, देव जावन आसा आमचो उजवाड आनी तारोक. आयज संवसारान जायती उदरगत जाल्या, पूण मनीस देवाक विसरून संवसारी वस्तूंचो गुलाम जाला. आपल्याक मोगान रोसतोल्या देवाक सोडून मनीस संवसारी जायत गेला. आयचो विशय बावार्ता उदेशी संवसारी कुड्डेपण पयस करुया. हो विशय देवीक जिविताक वेंग मारूंक आमकां आपयता. बागेवन फ्रांसीस शावेराचे मोजूतीन संवसार दाखयता त्यो काळोखाच्यो वाटो सोडून बावार्ताक तीर रावूंक आनी देव जिवितान वाडूंक ह्या मिसा बेटेंत आमकां कृपा मागुया. मोगाड भाव भयणीनो, आयचो विशय आमकां सांगता ते भाशेन आमी संवसारी कुड्डेपणान जायते पावटी जियेल्या. ओत्मीक कुड्डेपणान जियेल्या. एकामेका सोबे कुड्डेपणान आमी जियेल्या. आमकां नदर दिल्या बावार्ताची, पूण आमी बावार्ताची नदर सांडून संवसारी वाटेन आमी चल्ल्या. कालतिकायेन देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो प्राण, हो म्हजो प्राण, हो म्हजो व्हडलो प्राण. हे पासत भाग्यवन सदांच आंखवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूंक, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाचे जिविताक पावूंक. आमेन. मी आयचे मीस किरीत भाशेन आमचे सान जुआंव फाकुंदो पॅरिश कोर्ली ह्या फिरगोजकारांचे बरोबर आनी तांचे इंतेसावान आमी भेटयता. आमची गांवची जी कोण भायर आहाय, परदेसांत आहाय, जाणटी आहाय, एकसुरी आहाय, पिडेंत आहाय, भुरगीं आहाय, तरणाटी आहाय, काजारी आहाय, आंकवार आहाय, तांचे खातीर किरीत भाशेन ह्या मिसांत आमी मागता. अदीक करून इवलीन हेवलीन फेर्नांदीस ताचे पासत देवाक आर्गां दिता. ताचो आयज 21st बर्थडे. देवान ताका जायतीं बेसांवां दिवंक. सुम्या जेजू, आमचे सोडवणे खातीर तुज्या मोगाची ओगोनीत पदवी दाखोवंक ये. आमच्या पातकाक लागून
खूब खूब संकश्टांत आमी सांपडटा तांतली आमकां निवार आनी तूंच दोयाड सोडवणारा आमची सोडवण कर जो देवा बापा सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांचे सासणांक आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, थोड्याच काळान थोड्या काळान लेबनान सुफोल जावंक पावचो ना दिसता आनी सुफोल गांव एक झाडाचो मळो जावंक पावचो ना काय. त्या दिसा बेरी मनशां पुस्तकांतलीं उतरां आयकतलीं आनी सावळेंतलीं आनी कालोखांतलीं भायर सरून कुड्डी मनशां पळोवंक लागतलीं. बारीक लोक सर्वेस्परा सोवें ओदीक संतोसतलो. सगळ्यावून दुर्बल ती इस्रायलांत पवित्र म्हूण वंदितात ताचे सोवें कुशालकायेचे उल्हास सोडटलीं. कित्याक जुलूमदारांचो नाश जातलो आनी खेबाडां करपी नपयत जातलीं आनी वायट करूंक तयार आसलोल्यांचोय भस्म जातलो. लोकांच्यो खबरो करून पेल्याक गुन्यांवकार करतात तीं आनी दारवंट्या लागीं बसून न्हीद करूंक वेता ताका फासाक घालतात तीं आनी आडगां सांगून न्हीद मनशाचो कोटलो भायर उडयतात तीं. अशें आसता सर्वेस्पोर जाकोबाच्या गोरोण्याचो देव अब्रामाचो सोडवणदार म्हणटा, आतां आनी जाकोबाक लॉज भोगची ना, ताचें तोंड होलदुवें जावचें ना. कित्याक म्हज्या हातांनी तुमचे मदें केलां तें ताका दिश्टी पडटलें आनी म्हजें नांव तो वयर काडटलो. आनी जाकोब पवित्र म्हूण वंदिता ताचें नांव ती वाखाणटलीं आनी इस्रायलाच्या देवाचे भिरांतीन ती चलतलीं. तेन्ना वांकडे तिकडे वाटेन चलतात ती जाणवायेच्या मार्गार चलूंक लागतलीं आनी गुणगुणटल्यांक शिक्षण मेळटलें. देवाचे उतोरें. देवाचे बरोबकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. कोणाचीच म्हाका भिरांत ना. सर्वेस्पोर म्हज्या जिविताचो किल्लो. कोणाचेच मुखार हांव कापोना. जबाब. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. सर्वेस्पोरा लागीं हांव एकूच मागतां. ही एकूच म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितान सर्वेस्पोराच्या घरांत करूंक म्हजें तिकान. सर्वेस्पोराची गोडसाण चाकून भोगूंक. ताच्या मंदिराचेर दोळे लावून रावूंक. जबाब. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्पोराची दया मोया म्हाका भोगूंक मेळटली. सर्वेस्पोराचेर विस्वास दवर. तीर राव. काळीज गोड दवर आनी सर्वेस्पोराचेर पातयेवन राव. जबाब. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. शिववर्तमानाक सगळीं उबी रावया. आमचो समी आपले बोल दाखोवंक येतलो
आनी आपल्या सेवकांचे दोळे उगडटलो. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. माथेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून म्हटले, म्हाका सुम्या सुम्या जेजू फुडें वेतना दोग कुड्डे ताचे फाटल्यान ओशी बोब मारीत आयले. दाविदाच्या पुता आमची काकूट कोर. आनी तो घरा पावतूच ते कुड्डे ताचे सोरशीं आयले आनी जेजून तांकां म्हटलें, हे म्हज्यान तुमकां करूंक जाता म्हूण तुमी सोत मानतात? ताणें म्हटलें, ओय सायबा. तेन्ना तांचे दोळ्याक ताणें हात लायलो आनीक म्हटलें, तुमच्या बावार्ता प्रमाणे तुमकां जावं दी. आनी तांचे दोळे उगडले. आनी ताणें तांकां खोरायेन सांगलें, खबरदार, हें कोणाकूच गोमोव नाकात. पूण ते गेले आनी त्या आख्ख्या गांवांत तांणी ताचें नांव गाजयलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, थोड्योश्योच कल्पना आयच्या ह्या वाचपा वयर. आमी आयज नियाळटां भावार्था उद्देशीं संवसारी कुड्डेपण आमी पयसावया, पयस करुया. आमचे कोंकणी भाशेन एक मुण्या दोळे आसोन कुड्डो म्हण. आय वील मॉडिफाय इट अ लिटल एंड आय वील से दोळे सगल्यांक आय. ऑल ऑफ अस हॅव आयज, बट आयसायट नदर सगल्यांक ना. थोड्या जाणांक कमी आसतली, थोड्या जाणांक बरी आसतली. थोडीं जाणां आमी ओकलां लायता, थोडीं आमी लायना. थोड्यांक कडेन कांयच दिश्टी पडना, तांकां आमी कुड्डी म्हणटा. कोणाक कांय दिश्टी पडना तांकां. तर आयचो विशय आमकां सांगता की आमी भावार्थाचे नदरेन जियोन कुड्डेपण पयसावंक आपयता. बावडीनो, हांव आतां म्हणटालो ते भाशेन सगल्यांक आमकां देवान दोळे दिल्यात, पूण आमकां भावार्थाची नदर ना. जायते फावट आमी जियेतना आमचें जिवीत, आमचें धोरण, आमचें वे ऑफ गोईंग अबावट ती संवसारी जाता. आनी जेन्ना आमी संवसारी नदरेन व संवसारी धोरण घेवन जियेता, आमी जिवितान सांडटा. कालचें वाचप, म्हाका सुम्या सुम्या म्हूण तुमी सुर्गींच्या राज्यांत वेचना. पूण जो कोण आपलें घर संवसारी वस्तूंचेर, संवसारी मनशांचेर, संवसारी गिरेस्तकायेचेर बांदिना, त्या मनशाक की खरी भावार्थाची नदर आहा. तर पयलें खासगी जिवितान ही नदर आमी घेवया. कोण सदांच आमकां मेळचो ना आनी कितें आमचे लागीं फुडें आहा तें सदांच आमचे लागीं आसचें ना.
एवरीथींग इज पासिंग एंड एवरीथींग विल वॅनिश वन डे. हें हेरूय शास्त्रां सांगतात आनी आमचो बायबलूय आमकां सांगता सगळे नोपोयत जातले, एकूच उरतले, तो म्हटल्यार मोग. आनी ते पासत ही नदर आसूंक गरज, कित्याक जायते पावट आमी एकामेका लागीं झगडटा, दुस्मानकायो आमी सांबाळटा, एकामेकाक भोगसूंक आमी तयार आसना. आमी फकत सुमया म्हणटा, मिसाक येता, नोवेनां कोत्ता, आमी सगलें कोत्ता. पूण प्रॅक्टिकली आमच्या जिवितान हांव दुसऱ्याक भोगसूंक तयार ना. हांव दुसऱ्याशी वचून ताची खबर घेवंक हांव तयार ना. म्हाका जाय सगल्यांनी म्हजेशी येयल्लीं. सो असले कुड्डेपणान खासगी जिवितान आमी जियेता. भाग्यवन फ्रांसीस शावेर आमी जाणा ताचे एका टायमार जिवितान तोवूय हेच भाशेन आसलो. ही वॉज प्रावड, ही वॉज विलींग टू पूट अदर्स डावन. आपूण व्हडलो उरलोले ल्हान, आपूण हुशार गिन्यानान आख्खो संवसार आपूण जिखतलो, असले कुड्डेपणान एका टायमार तो जियेलो. आनी जायतीं पावलांय ताणें मारलीं. पूण मागीर लेटर ऑन ही रियलायज्ड हें कित्याकूच उपकारो ना, आख्खो संवसार जोडल्यार आनी तुजो आत्मो इबाडल्यार. दुसरें कुड्डेपण आमचे भावार्थाचे जिवितान, आमी भावार्थाचें जिवीत जियेतना आमी संवसाराची न्हंय म्हूण जेजून शिसां खातीर मागणें केलां, थंय उगडास केला, बापा ती ह्या संवसाराची न्हंय, देखून तांची चाल संवसाराची जावं न्हय. कितें आमचे समारंभ, आमचे क्रिस्तांवांचे समारंभ, आमचीं काजारां, आमचे रोस काडप, आमची फंक्शनां, आमचे बावतिज्म, आमचे क्रिज्म, आमची फेस्तां, ऑल नाव हे बिकम ताका म्हणटा आमी वर्ल्डली एंड कमर्शलायज्ड. कितलो आमी देस्पेज कोत्ता गोरजे भायर आमचे काजारांक, आमचे फंक्शनांक, आमचे बावतिज्मांक आमी जाणा तें सारकें ना म्हूण, तरी पूण आमी कुड्डेपणान जियेता. कित्याक केलें काय विचारल्यार तेणें केलें म्हण, हेणें केलें न्हू, हेणें केलां म्हण हांव कोत्ता. मांयक पांयक रिणान घालून तांचे लागीं जायना, तरी आसतना आमी कोत्ता. कितलो लोक उपाशी मोत्ता, काजाराच्या माटवान गेल्यार कितलें जेवण आमी पिड्ड्यार कोत्ता. बावतिज्म, क्रिज्म, मागीर काजार जावन हा संस्कार, दे आर नॉट टू बी ताका म्हणटा आमी वायोलेटेड हे भाशेन करूंक फावना की सकाळीं आमी मीस केलें, सांजे म्हणल्यार सगलें विसरलीं, इतले नियाळ केले 9 दीस, मागीर कांय ना, तशें जावंक जायना. आमी भावार्थाचीं मनशां, आमी आचार मानून जियेना, आमी आचार मानूंक फावना. आमी शिकलोलीं मनशां, आमी कितलीं शिकता, पूण जायते पावट आमकां ही नदर ना. दोळे आहात आमकां पूण नदर ना. आनी ते पासत ती कोंकणी भाशेन एक उण्ण्या ओरयता म्हूण कोण गेलो, गायंदोड गेलो चिड्डोन मेलो म्हूण, तसली खबर आयज तूं कोत्ता म्हूण हांव कोत्ता. पयशांचो विद्वास, पयशांचो शो. आनी निमणें बावडीनो हें नोवेन आयज वो हे एक्सपोजिशनाचो दीस आमी पाळटना थोड्यो वस्तू आमी मोतीन दवरया. एक, म्हजो आनी तुजो टायम सदांच आसचो ना. आमकां देव sends us in a particular time. In that particular time, what I have to do, हांवें शुभ वर्तमान परगटूंक जाय. जावं संस्कारां वेळार, जावं खासगी जिवितान, जावं समाजांत देवान म्हाका धाडला विथ अ पर्पज. सो लेट अस हॅव दीस आय सायट ओत्मीक वाटेन की हांव सदांच आसचो ना. आनी भाग्यवन फ्रांसीस शावेरान तेंच ताणें केलें. आपूण सदां आसचो ना म्हूण जाणा जावन ताणें टायम नाका जाल्ले वस्तूंनी पिड्ड्यार करूंक ना. ताणें सोगलें आपलें जिवीत, एक एक मिनट, एक एक ताका म्हणटा देवान दिल्लें देणें ताणें ओत्मीक वाटेन, ताका म्हणटा आमी विशाळ नोदरेन तो जियेलो आनी कितले ओत्मे ताणें साल्वार केले.
बरी चिंतना आमी मतीन दवरया आनी आमी घरा वयताना एक नवी नदर जेजू म्हाका दी म्हूण ह्या मिसांत आमी खतखत्यान मागुया. आमी उबी रावया सगळीं आनी थोडी आमची मागणी सगळे बोडान आनी नेटान उदीक करून नवी नदर आमकां दी म्हूण मागून आमी सुमयाच्या पांयाशी दवरया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी संवसारी मोन सोडून देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. Dunia dewa, aik आमचो ताळो, मुक्ती पोना मार्गा ओलो. आमच्या राष्ट्रीक फुडाऱ्यांनी सगल्यांचे उदरगत आनी मनीसपणाचे होक राखून बापाचो आदार तांकां मागुया. Dunia dewa, aik आमचो ताळो, मुक्ती पोना मार्गा ओलो. आमी दर एकल्यान संवसारीक कुड्डेपण सोडून फकत देव दितोली कुशालकाय आपणावंक बापाचो आदार आमकां मागुया. Dunia dewa, aik आमचो ताळो, मुक्ती पोना मार्गा ओलो. जिवितान कोश-पिडा येता तेन्ना देवाचेर आमचो भावार्थ तीर दवरूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. Dunia dewa, aik आमचो ताळो, मुक्ती पोना मार्गा ओलो. भोव मोगाळ बापा, आमी सगळे भावार्थान ही आमची मागणी तुजे फुड्यान दवरल्यान कोनवाळायेन तूं ती आमकां फाव कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमचे दोन हात उबारून सोर्वेस पोरक भेटोया. आमचे दोळे उबारून देवा वावरू पळोया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळोया. ताच्या मोगा सारको जावन आमचो मोगो ओपुया. दुनिया तुज्याच मोरेपणान उद्या सोर्यादाना जातली रोकडीच जाता आमकां. जिवीत दिवपी ताना भिवना. म्हज्या भाव भयणीनोय म्हजें आनी तुमच्या हातांतलें बलिदान सर पदवेदार देवाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. दोयाळ बापा, कालते काळजान ही मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमचे पुण्यांक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय हे भेटोवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमचे सोर गरजांनी काकलुतीन आमकां आदार दी.
क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सुरवेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारतां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. ओ अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा सोर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा सोर काडी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयलेच पावटी आमचे मोदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी आमकां सासणीक तारणाचें दार उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतां तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान पोत्तून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सोर्व दोलबारां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशीन कुश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी खातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. आमी गावून बावार्थाचो गूट पुरगटया. Somiacie sutycie moron, ami somorota. Duce ponoci votpon, ami Golgota. Duciaenia, ami otlekta. आमी हात जोडया सगळीं आनी कितेंय तर तुका मागूंक जाय तुमी मागचें देवा लागीं. उदीक करून कसलेंय तर आडकोळी आहा सैतानाची वो कितेंय तर आहा तुमचे मोतीन ओत्मीक कुड्डेपण आहा समाजीक कुड्डेपण आहा वो तुमचे खासगी जिवितान कसलेंय तर कुड्डेपण आहा तें पयस करून आनी मोगान जिवंक केरीत करपा आमकां मागुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमी सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता.
आनी फ्रांसीस आमचो पाप साहेब, फिलीप नेरी कार्डिनल आमचो गोवडी बाप, सिमियांव आमचो आदारी गोवडी बाप आनी सगल्या योजनेकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवां सुद्दां मेलें ती आमची भाव भयणां तांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परसडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर. उदीक करून संवसारी वाटेन आमी चलता, आमचें धोरण, आमचें समारंभ, आमचें जिवीत आमी संवसारी वाटेन जियेता तांची आंकवार मारी देवाची माये सांगाती भाग्योन जुजे तिचो निर्मळ पोती भाग्यवन दवरून दिता सर्व काडी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. भाग्योन फ्रांसीस शावेर ताचे बरोबर सान जुआंव फाकुंदो आमची कोरली फिरगोजेचो पात्रोन ताचे बरोबर सासणाच्या सुखान आमकांय वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमी क्रिस्त येण्याच्या काळांत तयारी आमी कोत्ता. ही जावन दी तयारी ओत्मीक वाटेन काडूंक पयसावंक. कोणाक तर हांवें बोगसूंक ना, वो कोणाशी हांव उलयना, वो कोणाचो म्हाका राग आहा, वो हांव संवसारी वाटेन जियेता, बेबदिकाय कोत्ता, सिगरेट ओडटा, वायट व्यसनाक लोबदोला. Let us open our eyes. As Saint Francis Xavier, God opened his eyes. We are not going to live here for eternity. Time is short, time is passing, and so I have to live a good life, a life full of faith, a life full of values, a life which is ताका म्हणटा आमी शिव वर्तमान परगोडपाचें जिवीत आमी जिवंक सगलीं कृपा मागून बराबर म्हणया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. उदीक करून ओत्मीक आनी समाजीक कुड्डेपणांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवांशें नोतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय. कित्याक लाजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुजें दवरून दुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माये मोगान आमी आस्ते तोंडान शांती वाटया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप कातोले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप कातोले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप कातोले आमकां शांती दी. ते दोगूय कुड्ड्यांक नोदोर परत जेजून दिली. म्हाका नवी नोदोर म्हजो फ्रेंड
ओ म्हजी सोयरी ओ म्हजी गोरचीं तांचे उद्देशी जेजू दिवंक सोदता जावं इगोर्ज माते उद्देशी जावं दोतोनी उद्देशी जावं सेर्मा उद्देशी जेजू आजून पर्यंत जायते जाणांचे दोळे उगडटा कोणाक खुशी आहा तें सोतमानू ती आमी सोगलीं सुभागी सुम्यांत जे म्हाका फावना पूण तुजे चुकलान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड म्हाका सासणाच्या जिविताक सांबाळून. बाबा भयणीनो, कातोलीक धर्मान जाणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला फक्त तांणीच कोमयो घेवचे आनी दोनूय बाजूनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कोमयो घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कैथोलिक धर्मामध्ये जाने बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आज्ञा है. जाने बपतिस्मा संस्कार घेतलेला आहे ताणीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारे. मोगाळा जेजू, तुझ्या आसने आमी भोगला. आमच्या काळजान तुवें ह्या वेळार रीक घेतले. दिसा दिसपट्ट्या आमच्या कोश्टा त्रासांक फुडो करूंक तूंच आमकां आदार आनी घोटाय दिताय. सोण एकल्याक आमकां कुरपेन तूं परताय. उपकारी मोनान आनी दिनवासनेच्या काळजांनी तुजी किर्ती आमी गायता. सगळे आमी उबी रावया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बाप्पा, आमच्या आत्मीक पोसणांक तुवें दिलाय ते जेवणान आमी दादोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रोगताचे हे गुटांत वांटो घेवन संवसारी वस्तूंचे जाणवायेन मोल करूंक आनी स्वर्गींचे देण्यांक आमी लोबदूंक आमकां शिकय आनी नवी नदर आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता
जेजूचे नावी आमेन. सगळे आमी बसूया. भावा भयणीनो, आयची मिसाची भेट समोर उमलेल्या फादर केविन रॉड्रिगीस ताका आनी कोल्लीच्या फिरगोसकारांक आमचे दिनवास, तशेंच गायन पंगडाकूय आमचे दिनवास. भाग्यवन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांच्या दाखोवणेच्या दिसांनी मिसांचो वेळ हे परी सकाळी 6, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 वाजता आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन जातले. ही मिस आमचे डायोसिजींतली दर एक फिरगोस समोर उक्तली. 3:30चे मीस आमची डायोसिजींतली खाती डायोसिजन बॉडी समोर उक्तली. कोणी कुमसार जावंक सोदता जाल्यार तुमचे दावे वाटेन पेंडॉल घातलेलें आसा, थंय बसून तुमी कुमसार जावंक जाता. कुमसाराचो वेळ सकाळी 5:30 ते 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. सोत्राय दवरची, आयज 3:30चे मीस आमचे दोर प्रांताचो डिवायन मर्सी मुवमेंट भेटयतात म्हणटूच ह्या मिसाची आत्मीक सुरवात 3 वरांचेर गायन करून देवीक काकलुतीच्या तेर्सांतल्यान जातली. आयज भाग्यवन फ्रांसीस शावेराच्या कॉपेलाशी जंयसर बाय आसा थंय मीस आसतले म्हणटूच ह्या मिसाक आत्मीक तयारी 9 वरांचेर सुरू जातली. तशेंच आयज 12:15 तामील भाशेन मीस आसतले. डिसेंबराचे 10 तारखेर कार्डिनल ऑस्वर्ल्ड ग्रेशियस दनपारां 12:15 इंग्लीश भाशेन मीस समोर उमतलो. तशेंच 10 तारखेर On the 10th of December, Cardinal Oswald Gracious will be celebrating Mass in English here in our Pendol at 12:15 p.m. Sogli ubi rahuya. सोर्वेस्पोर तुमचे सवे असो तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात, जेजू क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे होडोपकार. भाग्यवन फ्रांसीस शावेराक मागणें सगलीं बरोबर. भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजे काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसान देसांनी तूं केलोय आनी तुजो जीव जोडून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. हे देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवास जावं आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. तुज्यो खासगी कुर्सो ह्या वेळार बापाक तूं उबार. आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शार्ती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाकाणटाव. आमेन.
Cortai milagri, amis somes magna, mosum tuci. Cortai milagri, milagri. बाबा भयणीनो भाग्यवान फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकांचो उमाव दर दिसा सकाळी 7 ते सांजे 6 पर्यंत चालू आसतलो. 17 उमाव घेवंक वेताना कोणेच फोटो वा व्हिडिओ काडचे न्हय. आमचे बाजिलिकेन दर दिसा एडोरेशन आसता सकाळी 5 ते सांजे 6 पर्यंत. फाल्यां दिसा मीस समोरमता त्यो फिरगोसो हे परी सकाळी 6 मीस समोरमतात ओल्ड गोवा, 7:15 बोरी, 8:30 मोइरा, 9:45 केरी तिराकोल, 11 अंजुना, 5 चिंचोणे. फाल्यां 12:15 तामील भाशेन मीस आसतलें आनी 3:30 लिजन ऑफ मॅरी मीस समोरपतात. डिसेंबराचे 8 तारखेर 12:15 मलयालम भाशेन मीस आसतलें सिरो मलंकारा रायट. तुमच्यो खासगी वस्तू पर्सनल बिलॉंगिंग्स तुमी सांबाळच्यो. कोणाकूय सांडलेली कसली वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिका हेल्प डेस्कार वचून ती निमी दिवची म्हण आमची मागणी. तुमचे मदलो कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वा बाजिलिका हेल्प डेस्कार वचून रोखडेंच कळोवचें. आमचे बाजिलिकेंत लायट एंड सावंड एक्झिबिशन तशेंच आर्ट गॅलरी चालू आसा सकाळची 9 ते सांजे 6 पर्यंत. बाबा भयणीनो, ह्या दिसांची सेवा धर्माची पुस्तिकां आमची आयलोली आसा. नवी पुस्तिका 5 तारीख जानेराचे पासून सगळो सेवा धर्म ताचेर आसा. कोणाकूय जाय जाल्यार आमचे वॉलंटियर्स ते घेवन आसात, तांचे लागच्यान तुमी ती घेवंक जाता.
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. जेजू तूं मेलोय पूण मनशांच्या खातीर जिविताच्यो जोरी व्हांवल्यो आनी सगळ्या संवसाराक काकळुतीचो सागर उक्तो जालो. जिविताचे जोरी अगणीत देव काकळुती सगळ्या संवसाराक काकळुतीन बुडय आनी तीच आमचेर रोखय. ओ रोगतान उदका तुमी काकळुतीची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली व्हांवली हांव तुमचेर पातयेतां. ओ रोगता आनी उदका तूं काकळुतीची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली व्हांवली हांव तुजेर पातयेतां. ओ रोगता आनी उदका तुमी काकळुतीची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली व्हांवली हांव तुमचेर पातयेतां. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटोय प्रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षितां. तुजी आमची पदकां बगूस आनी आमकां तांणीन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पोचे ठाय आसा वस्त्रामध्ये तू सदैवच पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सोप मानता देवाक, सोर पोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रुजनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो, आंकवार मारीत हांग जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सार चोडलो, तो मेलो आनी ताका निगी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चोडलो, सोर पोदेदारा देवापाच्या उज्याक बसला, थंय तां जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोप मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकठार, पदकाचे भोगसणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. सासणाचे बापा हांव तुका भेटयतां तुजे भोव मोगळा पुताची आनी आमच्या दोनयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या भोव दुखेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत जेजूच्या कर. भोव दुखेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्ट मरणा आमची खातीर आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. सासणाचे बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या भोव मोगळा पुताची आनी आमच्या दोनया सोरवंडरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयतां
बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू. प्रितीच्या इश्टानो, देव जावन आसा आमचो उजवाड आनी तारोक. आयज संवसारांत जायती उदरगत जाला, पूण मनीस देवाक विसरून संवसाराच्या वस्तूंनी गुलाम जाला. आपल्या मोगान रचलेल्या देवाक सोडून मनीस संवसारी जायत गेला. आयचो विशय भावार्था उदेशी संवसारी कुड्डेपणां पयस करुया. हो विशय देवीक जिवितान वेंग मारूंक आमकां आपयता. बागयोन फ्रांसीस शावियराच्या मजतीन संवसार दाखयता ते कालुकाच्यो वाट्यो सोडून भावार्थाक तीर रावंक आनी देव जिवितान वाडूंक ह्या मिसा बेटीन आमकां कृपा मागुया. बावडीनो, आज आमी किरीत भाशेन सांतिनीज फिरगोजकारां हांगासर मिसा बलिदान देवाक ओरपूंक आयल्या. बागयोन फ्रांसीस शावेराचे विणवणीन बावडीनो, आयचो विशय आमकां किरीत भाशेन आपयता भावार्था उदेशी संवसारी कुड्डेपण पयस करूंक. आयज भाव भयणो, संवसारांत जिन्सां तोरांचें कुड्डेपण दिश्टी पडटा आनी हें नपयत करूंक क्रिस्ताचो भावार्थ आमकां किरीत भाशेन उत्तेजन दिता, एनकरेजमेंट. पूण जिवितान आमी क्रिस्ताचो भावार्थ उखलून धरून आनी ह्या भावार्थाक साक्षी दिवंक आमी जायते फावटी चिंतनांनी, उतरांनी आनी करण्यांनी फाटीं उरल्या. ल्हानपणीक हे आमचे पांतोक आमी ओळखून घेवया आनी सगळीं आमी देवाची काकलुतीक माफी तयार आमी जावया. सगळीं बरोबर देवाची काकलुतीक उलो मारुया. हांव बदकींग सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. मनात चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागयोन सदांच सांकुवार मुरी सगळ्या देवतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससणी जिवितांक पावूंक. आमची मागणी गरजो देवाक आमी बारुया. बागयोन फ्रांसीस शावेराचे मजतीन मिसाचें बलिदान करीत भाशेन सुगोट आमच्या सांतिणेच्या फिरगोजकारां खातीर हांव भेटयतां. सोम्या, जेजू आमचे सोडवणी खातीर तुज्या मोगाच्यो गोनीत पदवी दाखोवंक ये. आमच्या पातकांक लागून खूब खूब संकश्टाक आमी सांपडटा, तांतली आमकां निबार. तूंच दोयाळ सोडवणदारा आमची सोडवण कर. जो देवा बापा सोबे पवित्र आत्मेच्या एकपणान येता
आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक इसायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जाका इस्रायेलान पवित म्हूण वंदितात तो सर्वेस्पोर देव म्हणटा. खरेंच सियोनाचे पोरजे जेरुसाल्यान तूं बिराट करतली आनी आनीक रुदोन करची नाय. तुजो उलो कानार पडना फुडेंच तो तुजी दया करतलो. तुजो ताळो आयकना फुडेंच तो तुका जाप दितलो. सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा. थोड्याच काळान थोड्या काळान लेबनन सुफोळ जावंक पावचो ना दिसता आनी सुफोळ गांव एक झाडांचो मळो जावंक पावचो ना गाय. त्या दिसा बेरी मनशां पुस्तकांतलीं उतरां आयकतलीं आनी सावळेंतलीं आनी काळोखांतलीं भायर सरून कुर्डी मनशां पळोवंक लागतलीं. बारीक लोक सर्वेस्परा सवें ओदीक संतोसतलो. सगळ्यावून दुर्बळटीं इस्रायेलान पवित म्हूण वंदिता ताचे सवें कुशालकायेचे उल्हास सोडटलीं. कित्याक जुलमदारांचो नाश जातलो आनी केबाडां करपी नोपोयत जातलीं आनी वायट करूंक तयार आसलोल्यांचोय भस्म जातलो. लोकांच्यो खबरो करून पेल्या गुन्यांवकार करतात तीं आनी दारवंट्या लागीं बसून न्हीद करूंक वेता ताका फासाक घालतात तीं आनी आडकां नाडकां सांगून न्हीद मनशाचो कोटलो भायर उडयतात तीं. अशें आसता सर्वेस्पोर जाकोबाच्या घराण्यांचो देव अब्रामांचो सोडवणदार म्हणटा. आतां आनीक जाकोबाक लॉस भोगची ना. ताचें तोंड होलडुवें जावचें ना. कित्याक म्हज्या हातांनी तुमचें मोदें केलां तें ताका दिश्टी पडटलें आनी म्हजें नांव तो वयर काडटलो. आनी जाकोब पवित म्हूण वंदिता ताचें नांव तीं वाखाणटलीं आनी इस्रायेलाच्या देवाचे बिरांतीन तीं चलतलीं. तेन्ना वांकडे तिंकडे वाटेन चलतात तीं जाणवायेच्या मार्गार चलूंक लागतलीं आनी गणगणटल्यांक शिक्षण मेळटलें. देवाचें उतोरे. आमचो सबाब जातलो. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोप. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोप. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोप. कोणाचीच म्हाका भिरांत ना. सर्वेस्पोर म्हज्या जिविताचो किल्लो. कोणाचीच मुखार हांव कांपना. सबाब. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोप. सर्वेस्पोरा लागीं हांव एकूच मागतां. ही एकूच म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितान सर्वेस्पोराच्या घरांत करूंक म्हजें तिकाण. कडसाण चाखून भोगून ताच्या मंदिराचेर दोळे लावन रावंक. सबाब. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोप. जिव्या मनशांच्या देशांत सर्वेस्पोराची दया माया म्हाका भोगूंक मेळटली. सर्वेस्पोराचेर विस्वास दवर. तीर राव, कालीज गोड दवर आनी सर्वेस्पोराचेर पातयेवन राव. सबाब. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोप. शुभ वर्तमानांक सगळीं उबी रावया.
दाखोवंक येतलो आनी आपल्या सेवकांचे दोळे उगडटलो. Soy sorbes porak, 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 soy सोर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. माथ्यो अपोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. जेजू फुडें वतना दोग कुड्डे ताचे फाटल्यान अशी बोब मारीत आयले. दाविदाच्या पुता आमची काकलूत कोर. आनी तो घरा पावतूच ते कुड्डे ताचे सुरशें आयले आनी जेजून तांकां म्हणलें, हें म्हज्यान तुमकां करूंक जाता म्हूण तुमी सोत मानतात. ताणें म्हणलें, वय सायबा. तेन्ना तांच्या दोळ्यांक ताणें हात लायलो आनी म्हणलें, तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जावं दी. आनी तांचे दोळे उगडले. आनी ताणें तांकां खोरायेन सांगलें, खबरदार, हें कोणाकूच गमोवं नाकात. पूण ते गेले आनी त्या आख्ख्या गांवांत ताणें ताचें नांव गाजयलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, हेलन केलर हे 19 म्हयन्याचें आसतना ताच्या जिवितांत ते एका पिडेक सांपडटा. आनीक हे पिडेक लागून ताच्या दोळ्यांचेर आनी कानाचेर जायतो मार बसता. कुड्डें तें जाता, बेरें तें जाता. ताच्या कुटुंबांत निराशीपण भितर सोदता. ताची घरचीं, ताची आवय बापूय ताका आंगातूय वेतात, पूण कसलोच फायदो ना जाता. पूण हेलेन केलर आपल्याच्या जिवितांत असलें घडलां म्हूण हार मानून घेना, वो कितेंच करूंक तें फाटीं सरोना. आपल्या जिवितांत निराशीपण आयलें म्हूण, आपल्याच्या जिवितांत आडकोळ्यो आयल्यो म्हूण, वादोळ मोळां उपरासलीं म्हूण, असल्या वादोळ मोळांक, असल्या आडकोळींक, असल्या निराशीपणांक आपल्याचेर जबरदस्ती करूंक हेलनान दिवंक ना. पूण परतेंच जाल्यार आपल्या लागीं सगळें घडटा म्हूण तिका विस्वास आसलो आनी असोच तिका भावार्थ आसलो आनी दुसऱ्यांक तें भावार्थ दिता, दुसऱ्यांक तें उत्तेजन दिता. आपल्याच्या जिवितांत काळोख आयिल्लो खरो, पूण भावार्थ तिच्या भितर आसलो, भावार्थाची दिशा ताका आसली. आनी हाका लागून कुड्डें आनी बेरें कशें 15वेचें शिंकप करूंक हेलेन पयलें जाता. भावा भयणीनो, ताच्या जिवितांत काळोख आयिल्लो, पूण भावार्थाचो उजवाड तिच्या जिवीत काळजांत आसलो आनी हाका लागून आपलीं स्वप्नां तें पुरी करूंक पावता. आयच्या वाचपाचेर आमी नदर मारुया. आयचें पयलें वाचप जावन आसा इजायास प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. आनी इजायास आनी देव इजायास प्रवाद्याक वरवीं आपले पोरचेक संदेश दिता आनी तांकां सांगता, कुड्डीं पळोवंक लागतलीं, बेरीं आयकूंक लागतलीं. आनी जीं कोण देवाचेर विस्वास दवरतात, जीं कोण देवाचेर पातयेवन आसात, तीं देवाची विस्मितां बरेपणां पळोवंक पावतलीं. जाल्यार आयचें शुभ वर्तमानांत आमी पळयल्यार जेजू दोगां कुड्ड्यांक परतून नदर दिता. आतां हांगासर पळयात, हे दोग जाण कुड्डे आनी जेजू केन्नाच पळोवंक ना. ओ जेजून मिलाग्री केल्ल्यो हाचे विशीं ताणें केन्नाच पळोवंक ना. पूण एक मात ते घोडे जाणा आसले, घोडे कोणेंय तांकां सांगलें आसतलें जेजू विशीं. आनी हाका लागून तांच्या जिवितांत एक उर्बा कशी आयली जेजूक पळोवंक. जेजूक ते भेटूंक सोदताले. कोणेंय तांकां जेजूशी आमकां वेल्यार पुरो म्हूण ते रावताले. पूण आमकां आनी कोण वतलो अशें ते आपल्या मनांतूच घोडे चिंतताले आसतले.
आनी असल्या वेळार जेजू थंयसरल्यार पासार जातना तांकां घोडे कोणें सांगलां आसतलें वो घोडे तेमी घोडे आयकलां आसतलें आनी हाका लागून ते जेजूशी धांवतात आनी जेजू तांकां प्रोश कोत्ता हें म्हज्यान तुमकां करूंक जाता म्हूण तुमकां विस्वास आसा आनी तेन्ना ते म्हणटात ओय सायबा आनी तांच्या भावार्थाक लागून ते परत तांकां नोदोर फावो जाता. भावा भयणीनो, पवित्र स्नाना उदेशी होच देवाचो उजवाड जेजू क्रिस्ताचो उजवाड आमकां सगल्यांक फावो जाला. काळोखी जिवितांत आमी आसलीं, काळोखांत आमी आसलीं, पूण जेन्ना आमी क्रिस्ताक नेसल्या तेन्ना आमच्या जिवितांत हो उजवाड आमकां फावो जाला. देव जिवीत आमकां फावो जाला. पूण जेन्ना आमी देव जिवीत पयस करून संवसार दाखयता, तें जिवीत आमी आपणायता, तेन्ना आमच्या जिवितांत काळोख भितर सोदता. संवसारी काळोखांत आमी भूल जाता आनी ह्या पासत जें आमी कितें चिंतता तें आमकां दिसता सारकें आसा. जें हांव कितें कोत्ता तें म्हाका दिसता हांव तें सारकें कोत्ता. जें हांव कितें उलयतां तें म्हाका दिसता हांव सारकें उलयतां. पूण जेन्ना हांव जेजूक म्हज्या जिविताचो मास करून घेता तेन्ना हो संवसारी कुड्डेपण एके भाशेन आमी पयस करूंक पावता. ह्या संवसारांत जायते तरेचें वायट आसा. ह्या वायटाक एके भाशेन फुडो करूंक म्हाका बळ मेळटा. आनी बागेवन पावलूचें जिवीत आमी जाणाव. ताचें जिवीत एके भाशेन तो संवसारी काळोखांत भूल जाल्लो. जेजू क्रिस्ताचेर जीं कोण पाटलावदार आसलीं जेजू क्रिस्ताची, तांकां तो पिडापीड दिवंक वेता आनी तेन्ना दामास्काचे वाटेक जेजू ताका भेट्टा आनी ताचें जिवीत काळोखी जिवीत आसलें तें उजवाडाचें जिवीत जावंक पावता. तशेंच बागेवन फ्रांसीस शावेराचें जिवीत, संवसाराक तो भुल्लोलो, संवसारी कुड्डेपण ताच्या जिवितांत आसलें, पूण बागेवन इनासान उच्चारलेलीं पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां आयकून तो भावार्थाक वेंग मारता आनी संवसारी कुड्डेपण पयस करूंक तो वावुरता. जाल्यार बाबा भयणीनो, आमच्या जिवितांत ह्या विशयाचेर आनी देवाच्या उतराचेर कसलो आमी संदेश घेवया. 3 मुद्दे हांव तुमचे मुखार दवरूंक सोदतां. पयले सुवातेर कुड्डेपणाची जागृताय सगल्यांक आमकां आसूंक गरज. आतां संवसारांत तरेतरेचें वायट आसा आनी ह्या वायटाक आमी बली पडटा. बरेपणाक आमी आमचो दोळो धांपता आनी ह्या पासत सगल्या वायटांची जागृताय आमकां आसूंक गरजेची. कोणूय आमकां असल्या वायटांचेर आमच्या जिवितांत जागृताय हाडटा जाल्यार ती आमी स्विकारुया. जे भाशेन बागेवन इनासान बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या जिवितांत ही जागृताय हाडली आनी हेलन केलरान भावार्थाची जागृताय हाडून फुडलीं पावलां मारलीं, तेच भाशेन असली जागृताय जोण एकल्याच्या जिवितांत आसूंक गरजेचें. दुसरे सुवातेर पेकुणी अनुभवुया. जो कोण पातोक ओळखून घेना ताका पातकांचें दार धांपता, पूण जो कोण खालतीकायेन पातकांची दूख धरून देवा लागीं बोगसणे मागता ताका पातकांचें दार उक्तें जाता. जेजूचो पेकुणेचो उजवाड तांच्या जिवितांत फांकता. आनी तिसरे सुवातेर भावार्थान शुभ वर्तमान परगटुया. शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां जेजू ह्या कुड्ड्यांक सांगता, पळय कोणाकूच सांगो नाकात, पूण तरी आसतना ते जेजूची खबर सगल्याक वचून परगट करतात. भावार्थाची परगटणी करूंक आनी जेजूक परगटूंक तांच्यांनी ओगें रावंक जावंक ना. तशेंच आमच्याय जिवितांत असल्या भावार्थाची परगटणी करूंक, शुभ वर्तमान परगटूंक जे भाशेन ताणें भावार्थ परगटलो, दुसऱ्या वदान ताणें जेजूक परगटलो, तेच भाशेन आमच्याय जिवितांत आमी जेजूक अशेंच फुडो करून जेजूक आमी परगटुया. आनी हेंच करूंक बागेवन फ्रांसीस शावेराची मजत आमी ह्या मिसांत बापा लागीं मागुया. उबी रावया. भाव भयणीनो, आयचो विशय आमकां भावार्था उद्देशी संवसारीक कुड्डेपण पयस करूंक
आमंत्रण करता. ह्या संवसारांत कितली फॉल्सहूड, कितलें कोटेपण कुड्डेपण आमकां दिश्टी पडटा. जे मागीर भांगार आमी उज्यान घालून तपासता तशीं एक सिच्युएशन परिस्थिती ह्या संवसाराची आमी भावार्थाक भाव भयणो सांगाताक घेवन आमचें जिवीत आमी उजवाडीत करूंक आयचो विशय आमकां आपयता. आमचे अश्टुंगी हें कधीच घडचें ना हें आमी ओळखून घेवन ही भावार्थाची प्रार्थना आमच्या मोगाळ बापाय सोबें ती आमी हाडुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी संवसारी मोन सोडून देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आयकून घे बापा. आमच्या राष्ट्रीक फुडाऱ्यांनी सगळ्यांची उदरगत आनी मनीसपणाचे हक राखूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमी दर एकल्यान संवसारीक कुड्डेपण सोडून फकत देव दितली कुशालकाय आपणावंक बापाचो आदार आमकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. जिवितान कोश्ट पिडा येता तेन्ना देवाचेर आमचो बावार्थ तीर दवरूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. भोव दयाल बापा, आमची काळजांतली मागणी तुका आमी येद्या वेळार उक्ती केल्यान हे संवसारांत आमी चलता आसतना वाटसुरी कशी यात्रेकारांक कशी जिन्सां दोरांची परिस्थिती आमकां मेळटा तेन्ना हो तुजो बाबार्थ आमी उखलून धरून आनी जोडाची आमची यात्रा आमी करूंक दुनिया देवा येद्या वेळार आमची जोडणेक तुजो आशिर्वाद घाल. जी मागणी तुका आमी उबारल्यान ती खुशी जाल्यार ती आमकां तूं फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमचे बलिदान सोर पदवेदार देवा बाग मानत असले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावा सर्वेस्पोर मानून घेवन. दयाल बापा, काल ते काळज आनी मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्यांक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय हे भेटोवणे वरवीं प्रोत्सोहन जावन आमच्या सर्व गरजांनी काकलुतीन आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमची सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारूया.
आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्परांक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परांक पवित बापा सोर पदवेदारान सासणे देवा सोर्व काड्यान सोडताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुण्याचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासेलो देणें तूं वैवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सगळीं सोल दोलबारां संगती तुजें मोहिमे किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर मागता. जावं ती आमकां आमच्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोस मरून सूंक बेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन बसतो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळी हो तुमी सोमे घेयात आनी खायात ती म्हजी कूड तुमची पसंत समोर पुची. तेच पोरी जेवण दोस आनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळी तुमी सोमेज घेयात आनी हांतले पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्यान तुमची पासत सोमेज मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासांक करात. सगळीं बाळ गोड गावून परगटुया. सोम्या जेजू आमी हो उडो घाता आनी हे काळशींतले पियेता. इतले पावटी तूं वैभवान येसो आमी तुजेर मरण परगट्टा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडा रगत शेवतले आमा समिस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा सिमियांव आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगळे आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत एकठांय कर. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणाची काकलूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची आंगासो राजीर आसलोल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माय सांगाती बागिवून जुसेतीचो पोती बागिवून दोर्म दोता
बागिवून फ्रांसीस शावेर आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सोगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा सोरबंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. बाबाडता उद्देशी संवसारीक कुड्डेपण पयस करूंक आयचो विशय आमकां आमंत्रण करता. तर भाव भयणो, क्रिस्ताचो बाबार्थ आमकां सगल्यांक बावतिजमा उद्देशी फावो जाल्लो आसा. होच बाबार्थ आमी दिसात दिसपट्टी आमच्या जिवितान आमी रुजू करून काडोकी करण्यो कुड्डेपण आमी पयस करून उजवाडी जिविताक आमी सदांच चिकटून आसूंक आमचो आवंड अनवत्रे मागण्यांतल्यान बापाक आमी उबारुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां काळजीक पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गी सुखांक आनी आमच्या सुडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भशेन अत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटव्यान सोर आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदुतांक मोळी तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबीच्या बावडे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमोण तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सुम्या शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं मोगान एकामेकाक क्रिस्ताची शांती वांटुया. देवाचे संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाय शिळी संवसार पाप काडती शिळे जेवण आमकां पयल्यान ती सगली आमी सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. बाबा भयणीनो, काथोलीक धर्मान जाणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला. फक्त ताणीच कोमयाव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कोमयाव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faith at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कॅथोलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यानेच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. Amka tu di Gesù
पळोवन बघून आमकां जागोय जेजू भावार्थाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवन बघून आमकां जागोय जेजू दिसता सारी मनशां जाणटी आनी नेटी भोगता जेजूची गोड तिचे जिवे साने भावार्थाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवन बघून आमकां जागोय जेजू भावार्थाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवन बघून आमकां जागोय जेजू भावा भयणीनो, ह्या वेळार आमचे दोळे आमी बंद करुया. जेजून आमच्या काळजांनी रीक घेतल्या. ताणें आमकां ताचे कुरपेन भरल्यान. दिसा दिसपट्ट्या कोश्टां त्रासांक फुडो करूंक तो आमकां आदार आनी बळ दिता. उपकारी मनान ताका आमी दिनवासुया. सगळे आमी उबी रावया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आमच्या आत्मीक पोसणांक तुवें दिलां ते जेवणान आमी दादोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रोगताच्या गुटान वांटो घेवन संवसारी वस्तूंची जाणवाईन मोल करूंक आनी सुर्गीच्या देण्याक लोबदूंक आमकां शिकोय हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सगळे आमी बसुया. बाबा भयणीनो, आयज मिसाची भेट समोर रमलेल्या फादर आदोल्फ आल्वारेस तशेंच प्रवचन करतल्या फादर जॉयल रॉड्रिगीज ताका आनी सांतिनेज फिरगोसकारांक आनी ह्या सह बलिदानान वांटो घेतल्यांक आमचे दिनवास. तशेंच गायन पंगडाकूय आमचे दिनवास. बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकाच्या दाखोवणेच्या दिसांनी मिसाचो वेळ हे परी सकाळी 6, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 वाजता आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन जातले. ही मिसां आमचे डायोसिजींतली दर एक फिरगोस समोर रमतली. 3:30चे मीस आमचे डायोसिजींतली खातीं डायोसिजन बॉडीज समोर रमतली. कोणूय कुमसार जावंक सोदता जाल्यार तुमचे दावे वाटेन पेंडॉल घातलेलें आसा, थंय तुमी वचून कुमसार जावंक जाता. कुमसाराचो वेळ हे परी सकाळी 5:30 ते 2:12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळी 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. सोत्राय दवरची. आयज 3:30चे मीस आमच्या धर्म प्रांताचो डिवायन मसी मुवमेंट भेटयतात. म्हणटच ह्या मिसाची आत्मीक सुरवात 3 वरांचेर गायन करून देवीक काकुलतीच्या तेर्सांतल्यान जातली. आयज बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या कोपेलाशी जंय माय आसा थंय मीस आसतलें. म्हणटच ह्या मिसाक आत्मीक तयारी 9 वरांचेर तावन सुरू जातली. तशेंच आयज 12:15 तामील भाशेन मीस आसतलें.
डिसेंबराचे 10 तारखेर कार्डिनल ऑसवर्ल्ड ग्रेशियस दोनपारा 12:15 इंग्लीश भाशेन मी समोर ओंपतलो. सगळे आमी उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमची सोवी आसूं. सोर पदवीदार देव बाब पूत आनी पवित्र आत्म्याचेर आपलो शुभ आशिर्वाद घालून बाबाडता उदेशी संवसारीक उड्डेपण पयस करूंक वचून या त्याच क्रिस्ताच्या शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. बागेवन फ्रांसीस शावेराक मागणे सगली बरोबर. बागेवन फ्रांसीस शावेरा जेजूच्या मोगान तुझे काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. हे देण्या खातीर संतोषान आमी बापाक दिनवास जावं आनी आतां आमचीच पासत तुजी विनंती मागता. तुजी खासगी गोरसो बापाक हे वेळार तूं उबार. आमचे ओत्रेक बापाक मागता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाकाणटाव. आमेन. बाबा भयणीनो बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकांचो उमाव दर दिसा सकाळी 7 ते सांजे 6 पर्यंत चालू आसतलो. चोत्राय दवरची. बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकांचो उमाव घेताना कोणेच फोटो वा व्हिडिओ काडचे न्हय. बाजिलिकेन दर दिसा एडोरेशन आसता सकाळी 5 ते सांजे 6 पर्यंत. फाल्यां दिसा आमी समोर ओंपतात त्यो फिरगोच्यो हे पोरी. सकाळी 6 आमी समोर ओंपतात ओल्ड गोवा. 7:15 बोरी, 8:30 मोयरा, 9:45 केरी तिराकोल, 11 अंजुना, 5 चिंचोणे. फाल्यां 12:15 तामील भाशेन मीस आसतलें आनी 3:30 लेजन ऑफ मेरी मीस समोर ओंपतात. डिसेंबराचे 8 वेर 12:15 मलयालम भाशेन मीस आसतलें सुरा मलंकारा रायट. तुमच्यो खासगी वस्तू पर्सनल बिलॉंगिंग्स तुमी सांबाळच्यो. कोणाकूय सांडुली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकाच्या हेल्प डेस्कार वचून ती तुमी रोखडीच दिवची. तुमचे मदलो कोणीय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वा बाजिलिकाच्या हेल्प डेस्कार वचून रोखडेच कळोवचें. आमचे बाजिलिकेंत लायट एंड सावंड एक्झिबिशन तशेंच आर्ट गॅलरी चालू आसा सकाळची 9 ते सांजे 4 पर्यंत. ह्या दिसांच्या मिसांच्या सेवा धर्माची पुस्तिका आमची व्हॉलंटियर्स घेवन आसा. तुमकां जाय जाल्यार तांचे लागच्यान तुमी त्यो घेवंक जातात.
check. Check, test, test. Check, check, test. Check. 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 Check, check, check. Kakut ko.
एकूच आमचो सोमी, एकूच आमचो बावार्थ, एकूच आमचो बावतीस, एकलोच आमचो देव बाब, पवित्र आत्म्या वरवीं शांतीच्या बांदपासान सगळीं एकूच जावच्या आमकां आपोवन हाडल्या, देखून आमी गायता. एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो बावार्थ, एकूच आमचो बावतीस, एकलोच आमचो देव बाब, एकाच आत्म्या वरवीं एकूण करचे खातीर एका जिवान जियोंक आमकां आपोवन हाडल्या, देखून आमी गायता. एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो बावार्थ, एकूच आमचो बावतीस, एकलोच आमचो देव बाब. बाबा भगिनीनो, एमी स्किरीत भाशेन बास्तोरा रावतल्या दर एक कुटुंबा पासत भेटयतना तुमचेय इंदेसांवां तुमी ह्या मिसांत घालचे, तुमचेय पासत ह्या मिसांत आमी मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी सर्वेस्फो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या इश्टानू, देव जावन आसा आमचो उजवाड आनी तारो. आयज संवसारान जायती उदरगत जाल्या, पूण मनीस देवाक विसरून संवसारी वस्तूचो गुलाम जाला. आपल्याक मोगान रोसतेल्या देवाक सोडून मनीस संवसारी जायत गेला. आयचो विशय भावाडटा उद्देशी संवसारी कुड्डेपण पयस करुया. हो विशय देवीक जिविताक वेंग मारून आमकां आपयता. बागियोन फ्रांसीस शावेराचे मोजोतीन संवसार दाखयता त्यो कालुकांतल्यो वाटो सोडून भावाटाक थीर रावूंक आनी देव जिवितान वाडूंक हे मिसा बेटेन आमकां कुरपा मागुया. आनी पवित्र तीन फावो ते परी वांट घेवनचे खातीर आमची पातकां उलकून घेवन देवाची काकलत आनी बोगसणे आमी मागून घेवया. जेजू, संवसाराच्या उजवाडा तूं एकलो जिविताचो रस्तो आमकां दाखयताय, पूण आमी तुज्या उजवाडान चलोवंक ना. पातकां मोन्नाच्या मार्गावेली आमकां काडूंक घे. सोमिया काकलुतकर, जेजू, आमचे भोंवतणीच्या मनशांक घरांत, वाड्यांत, गांवांत तुजो उजवाड आमी फांकोवंक ना. तुजीशी तांकां हाडूंक आमी वावरूंक ना. आमची शेळाय मोडाय आनी बेसारमाय काडूंक उडोवंक घे. क्रिस्ता काकलुतकर, जेजू, निती प्रमाणे चलून शांतीन आनी मोगान जियोवन आनी निर्मलपण आनी मर्याद सांबाळून तुजो उजवाड सगळे कडेन पडजाळूंक ह्या मिसा वरवीं आमकां कृपा दी. सोमिया काकलुतकर, सोद पदवेदा देव आमची काकलूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया.
काळजान मोनाची तुमचे गरजो बापाक उबारात. सुमिया जेजो, आमचे सोडवणे खातीर तुज्या मोगाची ओगोणीत पदवी दाखोवंक ये. आमच्या पातकाक लागून खूब खूब संकश्टांक आमी सांपडटा. तांतली आमकां निवार आनी तूच दोयाल सोडवणारा आमची सोडवण कर. जो देवा बापा सोबे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. Amen. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्व देव अशें म्हणटा, थोड्याच काळान थोड्या काळान लेबनॉन सुफोल जावच्याक पावचो ना दिसता, आनी सुफोल गांव एक झाडाचो मोलो जावंक पावचो ना गाय. त्या दिसा बेरी मनशां पुस्तकांतलीं उतरां आयकतलीं आनी सावळेंतली आनी काळोखांतली भायर सरून कुड्डी मनशां पळोवंक लागतलीं. बारीक लोक सोरेस्पोरा सोवे ओदीक संतोसतलो. सगळ्या वोन दुर्बळटीं इस्रायलांत पवित्र म्हूण वंदितात ताचे सोवे. कुशलकायेचे उल्हास सोडटलीं, कित्याक जुलूम दोनाचो नाश जातलो आनी केबाडा करपी नोपयत जातलीं आनी वायट करूंक तयार आसलोल्यांचोय भस्म जातलो. लोकांच्यो खोबरो करूंक पेल्या गुन्यांवार करतात तीं आनी दारवट्या लागीं बसून नीट करूंक वेतात ताका फासाक घालतात तीं आनी आडगा नाडगा सांगून नीट मनशाचो कोतलो भायर उडयतात तीं. अशें आतां सोरेस्पोर जाकोबाच्या घरांचो देव आब्रामाचो सोडवणार म्हणटा. आतां आनीक जाकोबाक लोस भोगची ना, ताचें तोंड ओल्डुवें जावचें ना, कित्याक म्हज्या हातांनी तुमचें मोदें केलां तें ताका दिश्टी पडटलें आनी म्हजें नांव तो वयर काडटलो. आनी जाकोब पवित्र म्हूण वंदिता ताचें नांव ती वाखाणटली आनी इस्रायलाच्या देवाचे भिरांतीन ती चलतली. तेन्ना वांकडे तिकडे वाटेन चलतात तीं जानवायेच्या मार्गार चलूंक लागतलीं आनी गुणगुणतल्यांक शिक्षण मेळटलें. देवाचें उतरें. आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारूक. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारूक. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारूक. कोणाचीच म्हाका भिरांत ना. सर्वेस्पर म्हज्या जिविताचो किल्लो. कोणाचेच मुखार हांव कांपना. जबाब. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारूक. सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां. ही एकूच म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें ठिकाण. सर्वेस्पराची गोडसाण चाकूंक भोगूंक. त्याच मंदिराचेर दोळे लावन रावूंक. आमचो जबाब. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारूक. जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्पराची दया माया म्हाका भोगूंक मेळटली. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर. थीर राव. काळीज घोट धर आनी सर्वेस्पराचेर पात येवन राव. आमचो जबाब. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारूक. शुभ वर्तमानांक उबी रावया.
आपले बळ दाखोवंक येतलो आनी आपल्या सेवकांचे दोळे उकोडटलो. सोवेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोने जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून फुडें वेताना 2 कुड्डे ताचे फाटल्यान अशी बोब मारीत आयले. दाविदाच्या पुता आमची काकलूत कोर. आनी तो घरा पावतोच ते कुड्डे ताचे सोशी आयले आनी जेजून ताका मोले, हे म्हज्यान तुमकां करूंक जाता म्हूण तुमी सोत मानतात? ताणें मोलें, होय सायबा. तेन्ना ताच्या दोळ्यांक ताणें हात लायलो आनी मोलें, तुज्या भावाता पोरमोने तुमकां जावं दी. आनी ताचे दोळे उकडले आनी ताणें तांकां खोरायेन सांगलें, खोरबोदार, हे कोणाकूच गोमो नाका. पूण ते गेले आनी ते आख्ख्या गांवांत तांणी ताचें नांव गाजयलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. लोकांनी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या इश्टानो, आयचो विशय आमकां सांगता भावाता उदेशी संवसारी कुड्डेपण पयस करूंक. टू ओवरकम वर्ल्डली ब्लायंडनेस थ्रू फेथ. आनी आमी संवसारी कुड्डेपणांतली भायर केन्ना सोरूंक पावतली? जेन्ना आमी देवाचें उतर आमी वाचता, आयकता, त्याच उतराचेर आमी नियाळ करता आनी मागण्याची मनशां जाता तेन्ना. आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयलां, देव इस्रायल लोकांक एक भास दिता. ही कसली भास? वॉट कायंड ऑफ प्रॉमीस? देव इस्रायल लोकांक म्हणटा, हांव सदांच तुमच्या सांगाता आसतलो. हांव सदांच तुमकां सोडवून दितलो. म्हजेर भावात धरात. दीस इज गॉड्स प्रॉमीस. तर आमी भावाताची मनशां जावंक फावो. आमी देवाचें उतर सदांच वाचूंक फावो आनी संवसारी कुड्डेपणांतली भायर सोरूंक फावो. वायट जिवीत सोडून बरें जिवीत जिवंक फावो. भाग्यवन फ्रांसीस शावेर जेन्ना तो तरणाटो आसलो, तो संवसारी कुड्डेपणांत आपलें जिवीत तो जियेतालो. पूण भाग्यवंत इनास दी लॉयलाच्या उतरांनी ताणें आपलें जिवीत बदल्लें. भाग्यवन इनास दी लॉयरान म्हणलें, कित्याक उपकारोत तुवें हो संवसार जोडले पूण तुजो आत्मो इबाडल्यार? फॉर वॉट डज इट प्रॉफीट अ मॅन टू गेन द होल वर्ल्ड अँड फॉरफीट हीज सोल? आनी हेच उतर आयकून भाग्यवन फ्रांसीस शावेर आपलें वायट जिवीत ताणें पयस केलें आनी बरें जिवीत तो जिवंक फुडें सरलो. ताणें आख्ख्या संवसारांत वचोन देवाचें उतर ताणें परगटलें. देवाचेर भावात धरून तो मागण्याचो मनीस जालो. जोरी आमी भावाताची मनशां जालीं जाल्यार, जोरी आमी मागण्याची मनशां आमी जालीं जाल्यार, देव आमचें मागणें आयकतलो. आनी हेंच आयच्या शिव वर्तमानांत आमी पळयलां. आयच्या शिव वर्तमानांत पळयलां, जेजू 2 कुड्ड्याक मनशाक नवी नोदो दिता, नवी दिशा दिता. आनी जेजू नवी नोदो दिवच्या पयलीं तो तांचो भावात तपासता. आनी तपासून जातोच तो ह्या 2 कुड्ड्या मनशाक नवी नोदो दिता. पयले सुवातेर हे 2 कुड्डे मनीस जेजूशी भावातांत येतात, भावातांत मागणें करतात.
आनी म्हणटा दाविदाच्या पुता आमची काकलूत कर. They cried aloud. Crying aloud is a sign of prayer. कितले फावटी आमी मागणे कोत्ताना आमी आमचोच भावात आमी गोट दवरता आनी आयचो विशय आमकां उलो मारता आमचो भावात तीर करूंक, वायट जिवीत सोडूंक आनी संवसारी कुड्डेपणांतली भायर सरूंक आमकां आपयता. आनी आयच्या शिव वर्तमानांत आमी पळयलां हे दोन कुड्डे मनीस जेजूशी भावातांत येता कित्याक ते आशेताले जेजूक पळोवंक. तर आयज आमी आमकांच विचारुया, आमी आशेतांव काय जेजूक पळोवंक? डू यू डिझायर टू सी जीसस? आमी आशेतांव काय आमचे खोटेपणाचें जिवीत सोडूंक आनी बरें जिवीत जिवंक? Do you desire to overcome the worldly blindness through faith and live a good life? आमी आशेतांव काय देवाचें उतर वाचूंक? Do you desire to read the word of God? आनी शेकी आमी आशेतांव काय आमी आमचो भावात दुसऱ्यांक दिवंक? Do you desire to share your faith with others? ह्याच प्रश्नाचेर आमी आयज नियाळ करुया आनी देवाचो आदार आनी कृपा मागुया आमी बरें जिवीत जिवंक. आमेन. सगळीं उबी रावया. मागात आनी तुमकां मेळटलें, सोदात आनी तुमकां गावतलें, दारा मार आनी तुमकां दार उगडटलें. बाबातान आमची मागणी बापाक आतां उबारुया. आमच्या दोर्बीक फुडाऱ्यांनी संवसारी मोन सोडून देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आमच्या राष्ट्रीक फुडाऱ्यांनी सगल्यांची उदरगत आनी मनीसपणाचे होक राखूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमी दर एकल्यान संवसारीक कुड्डेपण सोडून फकत देव दितली खुशालकाय आपणावंक बापाचो आदार आमकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. जिवितांत कोश्ट पिडा येता तेन्ना देवाचेर आमचो भावार थीर दवरूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. बोल सर्गींचे बापा, ही कांय मागणी आमी तुका उबारल्यात आनीकूय मागणी आसात. तूं बापूय कसो आमकां फावो कोताय. बाबातान केल्ले मागणी आयक आनी आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Sorves por
भाव भयणीनो, मोच्यान तुमचे बलिदान सोद पदवेदा देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. दयाल बापा, खालत्या कर्जान ही मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्याक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय हे भेटवणी वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सर गरजांनी काकलुतीन आमकां आदार दी. जेसू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सत पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सरकाळी आनी सरताय जेसू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मोदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजणपण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं दीत धरून आतां आमी आशेताव तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां बगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सोल दरबारां सांगाती तुजे मोहिमेचे कितोन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 darbaraco सर्वेस्पोर तो. Sorgani संसार बोला तुझ्या वैभवा. उत्सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जोय. उत्सर्गी, उत्सर्गी, उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रोसना तुका वाखाणटात, कित्याक तुजे तावन जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुमया वरवीं पवित्र आत्मेचे सुक्तीन सोज्यो आनी पवित्रपण उजोता. उदेंती तावन अस्तमते पर्यान तुका एक निर्मळ भेटोवणी करच्याक एक काश्या पोजा तूं समयत आसा. देखून बापा, खालतीपणी आमी हे मागणी करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यात ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमया जेसू क्रिस्ताची गोड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समोर पोवची. तीच पुरी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोरोरेचें हें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत
आनी सोमेस मनशां पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. Baba tazo good for go to ya. Sumya Jesu ami odokata ani ekasi lebieta Dite modi tu voi vovaneso ami tuche moron porgota बापा आमची सर्वणे पासत तुझ्या पुतान सोसलेल्या कोश्टा मरणाचो ताच्या आनंद भरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी स्वर्गात चडण्याचो आमी भक्तीपरीन आज उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दितात तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बोलीन आपल्या मन्नान आमकां तुजी इश्टागत जोडल्या तीच बोली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयतात. तिची तुजी दयाळ दीस घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवे एक कर आनी एक आत्मो आमी जावं निर्मी. तुका भेटयलेलें शासनीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाची माई बो भाग्यून तांकां मरीच्या तुजे पोती भाग्यून जुजेच्या आनी वय बोबी रोग शंकच्या भाग्यून जुजेबाजाच्या भाग्यून फ्रांसीस शेवेराच्या आनी सोमेश भक्तांच्या सांगता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजान आमकां वांटो मेळूं. तांचे विनवणेचो आदार आमकां नेरून तरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास दवरता. बाबा हे बोलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागोट मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमचे भाग्यवान बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवली बापा सांगाता, सिमाव आमच्या आदारी बेसपा, पवित्र सोबेच्या सोम्यास गवळ्या आनी दोर मणियारा बराबर तुज्या पुतान तुका सोडून घेतलोले सगळे पोरचे सांगाती ह्या संवसारान वाटसुरे तुजे पवित्र सोबेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगान तीर कर. तुज्या हुजीर तुवें एकठांय केलोल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दोयेन आयकून घे. कोनवाला बापा संवसारान शिपडलोल्या तुज्या भुरग्यांक दोया करून तुजें तां एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आनी तुज्या इश्टागोतीन त्या संवसारांत अंतरलोल्या सोमेस्तांक मोयपासान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी मोहिमा भोगूंक सासणांक दादोशी जातोल्या म्हूण आमकां बोरवासो आसा. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उदेशी सगल्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. Thiaceso vorfi, thiaceso sangata, thiaceso tai, povit atmiancha ekpornan, sot podvedar bapa, sot bondonani voibotuka, sasnancha sasna. Amen. जेजून शिकयले मागण्यांतल्यान आमचो बाबाट बाडोय आनी बाबाताची कोन्यो 2 दिसां आमी करूंक आमकां असले आयते मन दी म्हूण ताणें शिकयले मागणी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो किरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तान्नेत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी
सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरबशान उतरिकता. तर आमकां तुजी उदार काकोतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक त्या सगळी पोती आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमिया जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावाताचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान मोगान सांबाळ. तुजो जियेताय नाजवत चलयताय सासणांच्या सासणांक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. एकामेकाक मोगान देवाची शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आमकां आपलीत ती सगळी सुभागी. म्हाका फावो ना पूण म्हाका भलायकी मेळटली. बाबा भयणीनो, कातोलीक धर्मान जाणें बावतिस्माचो संस्कार घेतला, फक्त ताणीच कोमयाव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कोमयाव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faith at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. काथलिक धर्मामध्ये जाणे बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यानेच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए.
भावा भयणीनो, जेजूक आमी शेवला. ह्या वेळार सोण एकल्याक तो आमकां कुरपा आनी बोल दिता. दिसा दिसपट्टे आमच्या कोश्टांक फुडो करूंक, आडकोळींक फुडो करूंक तो आमकां धीर आनी घोटाय दिता. ह्या वेळार ओगेपणान ताका आमी दिनवासुया. सगळीं आमी उबी रावया. प्रार्थया. प्रितीच्या बापा, आमच्या आत्मीक पसोनाक तुवें दिलाय त्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या गुटान वांटो घेवन संवसारी वस्तूंचे जाणवायेन मोल करूंक आनी सर्गींच्या देण्याक लोबदोंक आमकां जोन एकल्याक शिकय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सगळीं आमी बसुया. बाबा भयणीनो, आयज मिसाची भेट समोर उमलेल्या फादर एंड्रू मास्कारिनस तशेंच प्रवचन करतल्या दियाक्न जेसन मोंतेरो ताका आनी बास्तोच्या आमच्या फिरगोसकारांक आनी ह्या सो बलिदानान वांटो घेतल्यांक आमचे दिनवास, तशेंच गायन पंगडाकूय आमचे दिनवास. बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांच्या दाखोवणेच्या दिसांनी मिसांचो वेळ हे पोरी सकाळी 6, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 वाजता आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15 मीस इंग्लीश भाशेन जातले. ही मिसां आमचे डायोसिजींतली दर एक फिरगोस समोर उमतली. 3:30 मीस आमचे डायोसिजींतली खातीं डायोसिजन बॉडीज समोर उमतली.
कोणी कुमसार जावंक सोदता जाल्यार तुमचे दावे वाटेन पेंडॉल घातलेलें आसा थंय वचून तुमी कुमसार जावंक जाता. कुमसाराचो वेळ सकाळीं 5:30 ते 2:12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळीं 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. चोत्राय दवरची आयज 3:30 मीस आमच्या 2 प्रांताचो डिवायन मर्सी मुवमेंट भेटयतात म्हणटूच ह्या मिसाची आत्मीक सुरवात 3 वरांचेर गायन करून देवी काकलुतीच्या तेर्सांतल्यान जातली. आयज बागवंत फ्रांसीस शावेराच्या कोपेलाशी जंयसर बांय आसा थंय मीस आसतले म्हणटूच ह्या मिसाक आत्मीक तयारी 9 वरांचेर तावन सुरू जातली. तशेंच आयज 12:15 तामील भाशेन मीस आसतलें. डिसेंबराचे 10 तारखेर कार्डिनल ऑसवर्ल्ड ग्रेशियस 12:15 इंग्लीश भाशेन मीस समोर ओंपतलो. शेवटाच्या आशिर्वादाक सगळीं आमी उबी रावया. सर्वेस्फो तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसूं. सोद podvědá Dio, बाप आनी पुत आनी पवित्र आत्मो तुमचे आशिर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक मागणें सगळीं बरोबर. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुझें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवास जावं आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. तुज्यो कासकी करचो ह्या वेळार बापाक तूं उबार. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शार्ती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाकणटाव. आमेन. भयणीनो, भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकांचो उमाव दर दिसा सकाळीं 7 ते सांजे 6 पर्यंत चालू आसतलो. सोत्राय दवरची. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकांचो उमाव घेता आसतना कोणेच फोटो व व्हिडिओ काडचे न्हय. फाल्यां दिसा मीस समोर ओंपता तो फिरगोजो हे परी सकाळीं 6 मीस समोर ओंपता ओल्ड गोवा, 7:15 बोरी, 8:30 मोयरा, 9:45 केरी तिराकोल, 11 अंजुना आनी 5 चिंचोणे. फाल्यां 12:15 तामील भाशेन मीस आसतलें आनी 3:30 लिजन ऑफ मेरी मीस समोर ओंपतात. डिसेंबराचे 8 12:15 मलयालम भाशेन मीस आसतलें. सिलो मलंकरा रायट. तुमच्यो कासकी व्हरच्यो, पर्सनल बिलॉंगिंग्स तुमी सांबाळच्यो. कोणाकूय सांडोली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकाच्या हेल्प डेस्कार वचून ती तुमी दिवची. तुमचे मदलो कोणूय सांडलो जाल्यार पुलीस कंट्रोल रुमान वचून रोखडेंच तुमी कळोवचें. आमचे बाजिलिकेंत लायट एंड सावंड एक्झिबिशन तशेंच आर्ट गॅलरी चालू आसा सकाळची 9 ते सांजे 4 पर्यंत. ह्या दिसांनी आमी मिसाक वापरता ती सेवा धर्माची पुस्तिका बुकलेट
आमचे व्हॉलंटियर्स घेवन आसतले तुमकां जाय जाल्यार तांचे लक्षांत ती तुमी घेवंक जाता.
बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सोबी आसूं प्रितीच्या इश्टानो देव जावन आसा आमचो उजवाड आनी तारोक आयज संवसारांत जायती उदरगत जाल्या पूण मनीस देवाक विसरून संवसारी वस्तूचो गुलाम जाला आपल्याक मोगान रोजतल्या देवाक सोडून मनीस संवसारी जायत गेला आयचो विशय भावार्था उद्देशी संवसारी कुड्डेपण पयस करुया हो विशय देवीक जिविताक वेंग मारूंक आमकां आपयता बागयोंत फ्रांसीस शावियराचे मोजोतीन संवसार दाखयता त्यो काळुकाच्यो वाडो सोडून भावार्थाक थीर रावूंक आनी देव जिवितांत वाडूंक ह्या मिसा भेटेंत आमकां कृपा मागुया बाबा भयणीनो दर एकल्याक आमकां बागयोन फ्रांसीस शावियरा भाशेन मिसांव दिल्लें आसा आनी मिसांव आमी पाळटना भावार्थाची मनशां जावंक आनी ओत्मीक आनी हेर दुसरें कुड्डेपण पयस करूंक आमकां आपयता भावार्थ जावन आसा देवाचेंच एक देणें आनी देवूच आमच्या काळजांनी तें कोचोवन घालता ह्या भावार्थाची मनशां आमी जावंक जेजूक आमच्या जिवितांतल्यान साक्षी दिवंक हे पवित्र मिसाचे भेटेंत आमचे स्पसत आमी मागुया आनी कांय पावटी आमी चुकल्याव देखून देवाचेर आनी एकामेकाचेर आड गेल्याव देखून देवाचे आनी एकामेकाचें बोगसणें मागुया हांव पातकी सोरपदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बळें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या बसोवपाक घेवन सदांच सांकवार मरे सगळ्या दुर्गांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवीदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन Soumya
प्रार्थुया. सोम्या जेजू, आमचे सोडवणे खातीर तुज्या मोगाची अगणीत पदवी दाखोवंक ये. आमच्या पातकांक लागून खूब खूब संकश्टांक आमी सांपडटा. तांतली आमकां निवार आनी तूंच दयाळ सोडवणदारा आमची सोडवण कर. जो देवा बापा सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, थोड्याच कालान भोव थोड्या कालान लेबानॉन सुफोल जावंक पावचो ना दिसता, आनी सुफोल गांव एक झाडाचो मोलो जावंक पावचो ना काय. त्या दिसा बेरी मनशां पुस्तकांतलीं उतरां आयकतलीं आनी सावलेंतलीं आनी कालोखांतलीं भायर सरून कुड्डी मनशां पळोवंक लागतलीं. बारीक लोक सर्वेस्परा सोवे ओदीक संतोसतलो. सगल्यावून दुर्बलतीं इस्रायलांत पवित्र म्हूण वंदितात ताचे सोबे कुशालकायेन उल्हास सोडटली. कित्याक जुलुमदारांचो नाश जातलो आनी खेबाडां करपी नपयत जातली आनी वायट करूंक तयार आसलेल्यांचोय भस्म जातलो. लोकांच्यो खबरो करून पेल्याक गुन्यांवकार करतात तीं आनी दारवट्या लागीं बसून नीत करूंक वेता ताका फासाक घालता तीं आनी आडगां नाडगां सांगून नीत मनशाचो कोटलो भायर उडयतात तीं. अशें आसता सर्वेस्पोर, जाकोबाच्या घराण्याचो देव, अब्राहमाचो सोर्वंदार म्हणटा. आतां आनीक जाकोबाक लॉज भोगची ना, ताचें तोंड होलतुवें जावचें ना. कित्याक म्हज्या हातांनी तुमचें मोदें केलां तें ताका दिश्टी पडटलें आनी म्हजें नांव तो वयर काडटलो. आनी जाकोब पवित्र म्हूण वंदिता ताचें नांव ती वाखाणटली आनी इस्रायलाच्या देवाचे बिरांतीन ती चलतली. तेतना वांकडे तिकडे वाटेन चलतात तीं जानवायेच्या मार्गार चलोवंक लागतलीं आनी गुणगुणतल्यांक शिक्षण मेळटलें. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूक. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूक. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूक. कोणाचीच म्हाका भिरांत ना. सर्वेस्पोर म्हज्या जिविताचो किल्लो. कोणाचेच मुखार हांव कांपना. जबाब, सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूक. सर्वेस्पोरा लागीं हांव एकूच मागतां. ही एकूच म्हजी आशा सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पोराच्या घरांत करूंक म्हजें ठिकाण. सर्वेस्पोराची गडसाण चाकून बगूंक ताच्या मंदिराचेर दोळे लावून रावूंक. जबाब, सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूक. जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्पोराची दया मोया म्हाका बगूंक मेळटली. सर्वेस्पोराचेर विस्वास दवर, थीर राव, खालीज गोड दवर आनी सर्वेस्पोराचेर पातयेवन राव. जबाब, सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूक. शुभ वर्तमानांक सगळीं उबी रावया. आपले बोल दाखोवंक येतलो आनी आपल्या सेवकांचे दोळे उगडटलो. Alleluia.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजू फुडें वेताना दोग कुड्डे ताचे फाटल्यान अशी बोब मारीत आयले दाविदाच्या पुता आमची काकलूत कोर आनी तो घरा पावतोच ते कुड्डे ताचे शोरशी आयले आनी जेजून तांकां म्हणलें हें म्हज्यान तुमकां करूंक जाता म्हूण तुमी स्वत मानतात तांणी म्हणलें होय सायबा तेन्ना तांच्या दोल्यांक ताणें हात लायलो आनी म्हणलें तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जावं दी आनी तांचे दोळे उगडले आनी ताणें तांकां खोरायेन सांगलें खबरदार हें कोणाकूच गमोव नाकात पूण ते गेले आनी ते आख्ख्या गांवांत तांणी ताचें नांव गाजयलें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकाणी तुका क्रिस्ता बाबाडता उद्देशी संवसारीक कुड्डेपण पयस करुया ह्या विशयाचेर बाबडीनो आयज आमी ल्हानसो नियाळ करता ल्हान भुरगें आसलें आनी शाळेंतूच आसतना ताची इत्सा जाली आपूण एक व्हड जातूच नर्स जातलें आनी आवयक एक दीस वचून ते सांगता मामी आय वॉन्ट टू बिकम अ नर्स आनी मामी ताका म्हणटा पळय तूं ल्हान आसा व्हड जावंक जाय शिकूंक जाय तें सपोन तुजें मागीर दवर आतां तूं शाळेंत शिकताय पूण हें भुरगें आपलो जो इच्छा आसली ही आवड आसली ती सोडून दिना आपली SSC जातूच 12वी करूंक वेता आनी उपरांत नर्सिंग कॉलेजीन ते वांटो घेता बाबडीनो शिकून बरें नर्स जातले समाजाची सेवा करतले हें ताचें सपन आसता कांय फावटी इस्कॉलान कॉलेजीन पर्यान कोणाकूय तर पडलो कितेंय जालें तें पयलें धांवून वेता तांकां इलाज फावो करपाक आनी हें ताच्या सैमांतूच आसलेलें असलें दिसून येता आनी जेन्ना ताचें नर्सींग सोंपता तेन्ना ते नर्स जाता तेन्ना व्हडे कुशालकायेन हॉस्पिटलान भरती करता आनी दोतोर आनी हेर दुसरे नर्सींग सांगात दिता आनी अशें आसतना थोडे दीस जाल्या उपरांत कुशालकायेन जिवीत जियेता अकस्मात ताका एक दीस दोतोर आपल्या बरोबर हॉस्पिटलांत ऑपरेशन थिएटरान आपयता आनी कसलें ऑपरेशन कोणाचें तरी गोरपाट करपाक एबॉर्शन करपाक आनी असल्या वातावरणांत ताचें मन घुस्पता हांव ल्हानसान बरें करूंक वावुरतालीं आनी असलें म्हजें सपन आसलें आनी ह्या सपनांत एक असलें गरीबूय आशिल्ल्यान काम सोडीत तर काम आनीक मेळचें ना अशें समजून बाबडीनो हें चेडूं चिंतेस्त जाता एक निर्णय ताणें घेवंक पडटा एके वाटेन आपलें काम आनी असलें वायट करप सांगात दिवप ताका कशेंच मानना पूण दुसरे वाटेन जाल्यार ताका नर्स जावची कशी आसली ही ताची आवड वेता आनी अशें आसतना एक निर्णय घेता तें आनी निर्णय घेता हांव काम सोडटलीं आनी काम सोडून दिता जरी तो निराशी जाता थोडे दीस उपरांत ताका आनी एका हॉस्पिटलान काम मेळटा
आनी तूंय आपलें काम बरे तरेन करून असल्या वावराक ते सांगात दिता आनी हे असले वायट करपाचे सोडून दिवचो निर्णय घेतलेलो तो दुसरें काम ते करून नर्स कशी खुशाल जियेता. बाबडीनो आयचो विशय आमकां उगडास करता. संवसारीक कुड्डेपण जायते फावटी आमच्या मनांत येता आनी ह्या खातीर कांय फावटी वायटाक आमी सांगात दिता. हे चेडवान नर्स जावन वायटाक सांगात दिवचे बदलेक आपलें काम पर्यंत सोडून दुसरें काम धरून बरें सांगात दिलो. ओत्मीक भावार्थाचे नदरेन ताणें पळयलें आनी संवसारी हें मन वो कुड्डेपण आसलें तें सोडून दिलें. आयचे पयले वाचपूय आमकांच असलें कितें तरी सांगता. इजायस प्रवादाच्या पुस्तकालें वाचप तें देव आपली पदवी दाखयतलो म्हणटा आनी देव आपली पदवी दाखयता जेन्ना लेबना परी म्हणटा तो तुवें सुंदर तुमकां करतलो. बेरी मनशां आसा थंय तांकां इजायस प्रवाद्या वरवीं सांगता तांकां आयकुशें करतलो. जी कोण कुड्डी आसा जांकां नदर ना तांकां असल्या कुड्डेपणांतली काडून नवी नदर दितलो. जी कोण त्रास कश्टान जियेता तांकां म्हणटा त्रास कश्टांतली काडून तांकां सुरक्षीत करतलो. जी कोण गुणगुणटा वो कोण जिवीत बदलो ना तांकां म्हणटा उदीक करून आपूण ओचोरिया मिलाग्री करून तांचे दोळे उगडटलो, तांकां समाधान करतलो. हे भाशेन इजायस प्रवादी एक बाकीत करता, प्रॉफेसी करता. शुभ वर्तमानान बाबडीन आमी आयकलां दोग कुड्ड्यांची खबर. जेजू तांचो भावार्थ तपासता. कांय फावटी आमच्याय जिवितान असले त्रास कश्ट येता तेन्ना आमी मागता ते मेळना तेन्ना आमी निराशी जाता. पूण कांय फावटी देव आमचो भावार्थ तपासता आनी भावार्थ तपासल्या उपरांत ताच्या भावार्थाचें फळ, ह्या कुड्ड्याच्या भावार्थाचें फळ तांकां नवी नदर मेळटा. कांय फावटी थोडो वेळ काडून देवाचो वेळ ओळखूंक आमकां गरजेचें. आमचो वेळ घडये एक जायत, देवाचो वेळ घडये दुसरो जायत. आनी ह्या खातीर भावार्थाचें फळ कशें तांणी तकस करून रावलेल्या खातीर देव तांकां तांच्या भावार्थाचें फळ नवी नदर तांकां फावो करता. कोणाक पोरगोडटल्या वो कोणाक पोरगोडपाची आमकां दिल्ली आसा ती जबाबदारी आमी भावार्थाचे नदरेन करूंक बाबडीन फावो. इजायस प्रवादी बाकीत करता तें शुभ वर्तमानांत आमकां जेजू वरवीं दाखोवप जाता. आयज आमच्या जिविताक संवसारीक कुड्डेपण आमी कशें सोडून दितले काय. पयले सुवातेर दर एकल्याक आमकां गोवाय कशी आपयल्या. वी आर कॉल्ड टू बी विटनसीस. आनी गोवाय कशें आपयल्या तेन्ना कांय फावटी आमचें जिवीत दुसरे भाशेन जाता. आमच्या मागण्याच्या जिविताचेर विसर पडटा. कांय फावटी आळसाय भितर सरता. कांय फावटी आमचें पवित्र जिवीत आसा तें अपवित्र जाता. आनी हे भाशेन गोवाय दिवचे सुवातेर हें कुड्डेपण, संवसारीक कुड्डेपण आमच्या भितर सरता. आमकां गोवाय जावंक आपयल्यात. दुसरें बाबडीनो आमकां शांती विस्तारपी जावंक आपयल्यात. पूण कांय फावटी रागाक लागून, उचामळाक लागून वायट उतरां आमची जाता, वायट करण्यो आमच्यो जाता. आनी शांतीची मनशां जावचे सुवातेर हें असलें कुड्डेपण भितर सरून शांती बिगडटा. आयज संवसारीक कुड्डेपण सोडून शांत आमी जावंक आमकां आपोवणें. तिसरे सुवातेर बाबा बंडो आमकां मोगाचें जिवीत जिवंक आपयल्या. संवसारीक कुड्डेपण सोडून मोगाचें जिवीत जिवंक आमकां आपयल्या जाल्यार कांय फावटी दुसऱ्याच्यो खबरो करून, तांचें नांव इबाडून, फोटींगपणाक गोवायकी दिवन, दुसऱ्याचें पाड घालून हे भाशेन संवसारीक कुड्डेपण आमचे भितर सरलां. दर एकल्याक आमकां मोगाचें जिवीत आमी जिवंक आमकां आपोवणें. तेच भाशेन बाबडीनो आमकां सृश्टी सांबाळपाक हेंवूय आमकां आपोवणें. आमी जायते फावटी सृश्टीचो इबाड करून कुड्डेपण आमचेर आयलां. उदरगतीच्या नांवान निसणटण थोडे फावटी केलां. सृश्टी सांबाळूंक आमचे दोळे धांपल्यात. असल्या वेळार संवसारीक कुड्डेपण सोडून सृश्टीचे राखणदार कशें आमकां जावंक आपयल्या. जायते फावटी आमचे समारंभ जाता, जायते घडी आमचो बर्थडे, जायते घडी आमची एनिवर्सरी,
असल्या वेळार एक झाड रोवप, एक उगडास कसो धरप, जाय ती आमच्यांनी करूं येता. असलें कुड्डेपण सोडून आमकां बाबार्थाचे नोदरेन जियेतली मनशां जावंक आयज भाग्यवंत फ्रांसीस शावियराचे आनी जेजूचे आमकां आपोवणें. भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर ताच्याय जिवितान एक पावटी असलें कुड्डेपण कशें आयलें, पूण भाग्यवंत इनास ते लॉयलाचे उदोरी संवसारी जिवीत आनी सासणीक जिवीत हाचो फरक दाखोवन ताका परत ताणें सर्गीच्या जिविताक आपोवन व्हेलो. आयज बाबडींदो होच भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर आमकांय हीच देख दिता. दर एकल्याक आमकां असलें संवसारीक कुड्डेपण सोडून ओत्मीक नदर, भावार्थाची नदर घेवन जिवंक आपयता. आमकांच हो प्रश्न करुया, आमचें मन आयतें आसा काय, आमचें काळीज आयतें आसा काय? आमकां ही भावार्थाची नदर मागून घेवंक आमचें मन काळीज उक्तें दवरुया. आनी तेन्नाच भाग्यवंत फ्रांसिसाचे गूण आमी आपणावन आमी असलें कुड्डेपण पयस करून भावार्था उदेशी आमकां सासणीक नदर मागुया. सगळीं उबी रावया. देव आमचो मोगाळ बाप, ताका आमचो हुस्को. ह्या वेळार आमी कांय मागणी आमची बापा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी संवसारी मोण सोडून देवाचे उतरापण मोडें जियोंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या राष्ट्रीय फुडाऱ्यांनी सगल्यांची उदरगत आनी मनीसपणाचे हक राखूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमी दर एकल्यान संवसारी कुड्डेपण सोडून फकत देव दितली खुशालकाय आपणांक बापाचो आदार आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. जिवितान कोश्ट पिडा येता तेन्ना देवाचेर आमचो बावार्थ थीर दवरूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्यो खासगी गरजो देवा मुखार दवरुया. बोसुर्गीच्या बापा, कांय आमची मागणी आमी तुज्या मुखार दवरल्यात, आमी पुर्ती जाल्यात तूं ती आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
भयणीनो, मोशेन तुमचें बलिदान सोरपोत विदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावा सर्वेस्पोर मानून घेवन. प्रार्थुया. दोयाल बापा, खालत्या काळजान ही मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्यांक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय हे भेटोवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सोर गोरजांनी काकलुतीन आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयरशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर कड्यान सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले पावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोळ दरबारां सांगाती तुजें मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण ससूक वेचे आनी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणीक कराराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेडच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavardazo gut porgotuja. Somia Jesu, ami rondo kata aline, kashite pie kakite pati, tuoi bogan Yesurami tuche, moro mormuta. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतले आमा सांग पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्य प्रितीमेचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोळी बापा, सिमा आमच्या साय गोळी बापा आनी सगळे यज्ञीक वर्गा बराबर तिका प्रितीमुखान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजलीत मुकामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्योन जुजे, भाग्योन धर्मता, भाग्योन फ्रांसीस सेवियर आनी सरकारांनी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. संवसारीक कुड्डेपण सोडून बावडताची नदर दर एकल्याक आमकां जेजून आपल्या शिसांक शिकयलेल्या प्रार्थनांतल्यान मागुया. आमच्या बापा तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशेन उतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धरून दितांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवी आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ले आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. बाबा भयणीनो, कातोलीक धर्मान जाणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कोमयाव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कोमयाव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faith at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कॅथलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेले आहे त्यांनीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बाप्तिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए.
बाबा भयणीनो, जीव जेजूक आमी ह्या वेळार जेवला. जोण एकल्याक आमकां कुरपेन तो भरता. दिसा दोसपट्ट्या कोश्ट्या उपद्रांक फुडो करूंक आमकां धीर आनी गोठाय तो दिता. दिनवाशी मोनान उपकारी काळजान ओगेपणान ताका आमी दिनवासुया. सगळीं आमी उबी रावया. प्रार्थया. प्रितीच्या बापा, आमच्या आत्मीक पसोनांक तुवें दिलाय त्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या गुठांत वांटो घेवन संवसारी वस्तूचे जाणवायेन मोल करूंक आनी सुर्गीच्या देण्याक लोबदूंक आमकां शिकय. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सगळीं आमी बसुया. बाबा भयणीनो, आयज मिसाची भेट समोर उमलेल्या फादर ओलावो कायडो ताका आनी नेरुलच्या आमच्या फिरगोसकारांक आनी ह्या सोह बलिदानान वांटो घेतल्यांक आमचे दिनवास, तशेंच गांवांत पंगडाकूय आमचे दिनवास. बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकाच्या दाखोवणेच्या दिसांनी मिसांचो वेळ हे परी सकाळी 6, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 वाजता आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन जातली. ही मिसां आमच्या डायोसिजींतली दर एक फिरगोस समोर उमतली. 3:30चे मीस आमच्या डायोसिजींतली खातीं डायसिजन बॉडीज समोर उमतली. कोणूय कुमसार जावंक सोदता जाल्यार तुमचे दावे वाटेन पेंडॉल घातलेले आसा, थंय तुमी कुमसार जावंक जाता. कुमसाराचो वेळ सकाळी 5:30 ते 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळी 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. सोत्राय दवरची. आयज 3:30चे मीस आमच्या 2 प्रांताचो डिवायन मसी मुवमेंट भेटयता म्हणटूच ह्या मिसाची आत्मीक सुरवात 3 वरांचेर गायन करून देवी काकलुतीच्या तेर्सांतल्यान जातली. आयज 12:15 तामील भाशेन मीस आसतलें. डिसेंबराचे 10 तारखेर 10 डिसेंबर कार्डिनल ऑस्वर्ल्ड ग्रेशियस 12:15 इंग्लीश भाशेन हांगासर मीस समोर उमतलो. सगळीं आमी उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सोर पोदुदा देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. बागेवन फ्रांसीस शावेराक मागणें सगळीं बरोबर. बागेवन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच वाचतालें. देखून जेजूचे नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. हे देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता.
आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता तुज्यो कास्की गोरसो ह्या वेळार बापाक तूं उबार. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शाटी पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासो तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाखाणटाव. आमेन. San Francisco Xaviera, Moracuna, Rati Samsyapana, La Sonia, Resaugan Saiba, Sharat Goincha, Samalukaka, Gopandusha, Resaugan Saiba, Sharat Goincha, बाबा भयणीनो, भाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकान सोमाव दर दिसा सकाळी 7 ते सांजे 6 पर्यंत चालू आसतलो. सोत राय दवरची. भाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकान सोमाव घेताना कोणेच फोटो वा व्हिडिओ काडचे न्हय. आमचे बाजिलिकेन दर दिसा एडोरेशन आसता सकाळी 5 ते सांजे 6 पर्यंत. फाल्यां दिसा मीस समोर ओंपतात त्यो फिरगोज्यो हे पोरी. सकाळी 6 मीस समोर ओंपतात ओल्ड गोवा, 7:15 बोरी, 8:30 मोयरा, 9:45 केरी तिराकोल, 11 अंजुना, 5 चिंचोणे. फाल्यां 12:15 तामील भाशेन मीस आसतले आनी 3:30 लिजन ऑफ मेरी मीस समोर ओंपतात. डिसेंबराच्या 8 वेर 12:15 मलयालम भाशेन मीस आसतले सिरो मारांकारा रायट. तुमच्यो खासगी वस्तू पर्सनल बिलॉंगिंग्स तुमी सांबाळच्यो. कोणाकूय सांडलोली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकाच्या हेल्प डेस्काची वचून ती तुमी दिवची. तुमचे मदलो कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वा बाजिलिका हेल्प डेस्कार वचून रोखडेंच कळोवचें. आमचे बाजिलिकेंत लायट एंड सावंड एक्झिबिशन तशेंच आर्ट गॅलरी चालू आसा सकाळची 9 ते सांजे 4 पर्यंत. ह्या दिसांनी मिसाच्या सेवा धर्माची पुस्तिका बुकलेट विक्रेक आसतली. आमची वॉलंटियर्स ते घेवन भोंवतली. तुमकां जाय जाल्यार ते तुमी विकत्यो घेवंक जातात.
Sabroso
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बोरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल 5 उजवाडाचे मिस्तेर पयलो उजवाडाचो मिस्तेर जॉर्दान नदींत जेजूचें स्नान माथ्यो 3:16 ते 17 जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें ओचितूच स्वर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो देवन येता तो ताणें देखलो आनी अकस्मात स्वर्गांत थावन एक ताळो असो गाजलो ओ म्हजो पूत सगळे अपुरबायेचो ताचेर आसा म्हजें दादोसपण आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर
काना गांवांत लोगना वस्त्र्यांत जेजूची आप परगोटणी जुवांव 2:4-6 जेजून तिका म्हणलें ओस्तोरे तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां म्हजो वेळ आजून पावूंक ना. ताच्या आवयन चाकरांक म्हणलें तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुदेवांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातराची 6 दोणां आसलीं. दरेकांत 4 ते 6 कळशे जाताले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां जिवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर देवाच्या राजाची परगोटणी मार्कू 1:14-15. जुआमाक धरून कोयदी केल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो आनी थंय देवाच्या राजाचें शुभ वर्तमान अशें परगोटूंक लागलो. नेमलो लोकाल भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई
Eklos amco somi, Ekus amco babar, Ekus amco bautis, Eklos amco Deuba, Eklos sapia vorbi, Ekur gorci kati, Eka jivancio, Amka aponarnya, Ekunami kaita, Eklos amco somi, Ekus amco babar, Ekus amco bautis, Eklos amco Deuba, Eklos amco somi, Ekus amco babar, Ekus amco bautis, Eklos amco Deuba. Eklos amco somi, Ekus amco babar, Ekus amco bautis, Eklos amco Deuba, Eklos amco somi, Ekus amco babar, Ekus amco bautis, Eklos amco Deuba. Soglianchi porvaso, soglianchi kuzasia, soglianchi kushigo, soglianchi capone, Ekunami gaita, Eklos amco somi, Ekus amco babar, Ekus amco bautis, Eklos amco Deuba, Eklos amco somi, Ekus amco babar, Ekus amco bautis, Eklos amco Deuba. Deu amka apoida, ja aporian sopta, tos ream ciecivi, zaudini lontori, Ekunami gaita, Eklos amco somi, Ekus amco babar, Ekus amco bautis, Eklos amco Deuba, Eklos amco somi, Ekus amco babar, Ekus amco bautis, Eklos amco Deuba. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या इश्टानो, देव जावन आसा आमचो उजवाड आनी तारोक. आयज संवसारान जायती उदरगत जाल्या, पूण मनीस देवाक विसरून संवसारी वस्तूंचो गुलाम जाला. आपल्याक मोगान रोचतल्या देवाक सोडून मनीस संवसारी जायत गेला. आयचो विशय भावार्था उद्देशी संवसारीक कुड्डेपण पयस करुया. हो विशय दैवीक जिविताक वेंग मारूंक आमकां आपयता. बागिवोन फ्रांसीस शावेराचे मजतीन संवसार दाखयता त्यो कालोखाच्यो वाट्यो सोडून भावार्थाक तीर रावूंक आनी देव जिवितांत वाडोवंक हे मिसा बेटेन आमकां करपा मागुया. आनी आमचो जिविताचो अनुभव आमकां शिकयता. खऱ्यांनीच मनशान रोसनार देवाक जिवितान दुसरो जागो दिला, जायत घोडे तिसरो जागो दिला. आनी पयलो जागो संवसारी वस्तूंक, पयलो जागो बोडाक ताकूत, पयलो जागो मनशांक. आनी अशें आसतना आमी सर्गीचे वाट चुकल्या आनीक आमचे सर्गीची स्वाद वो दायज रिस्कार घातला. ह्या वेळार आमच्या सोगतायेचे चुकीचे बोगसणे मागुया आनी सोगलीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पोतवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो,
म्हजो गुन्यांव चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध हे बसत बागेवन सदांच आंकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं सोमिया काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सोमिया काकूत कोर प्रार्थुया गोडी बरोगीच रावन तुमच्या काळजांतले आवंडे मागणी स्वप्नां आनी भावना आसात ती वेदी मुखार दवरुया ह्या जमात प्रार्थनांतल्यान ही सगळीं एकठांय करून देवा बापाक उबारतलो प्रार्थुया सोम्या जेजू आमचे सोडवणी खातीर तुज्या मोगाची अगोनीत पदवी दाखोवंक ये आमच्या पातकांक लागून खूब खूब संकोश्टांक आमी सांपडटा तातूंतली आमकां निवार आनी तूंच दोयाळ सोडवणदारा आमची सोडवण कर जो देवा बापा सोवे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा थोड्याच काळान भोव थोड्या काळान लिबनॉन सुफोळ जावंक पावचो ना दिसता आनी सुफोळ गांव एक झाडांचो मळो जावंक पावचो ना काय त्या दिसा बेरी मनशां पुस्तकांतलीं उतरां आयकतलीं आनी सावली नासलेल्या कालोखांतली भायर सरूंक कुड्डी मनशां पळोवंक लागतलीं बारीक लोक सर्वेस्परा सोवे अदीक संतोसतलो सगल्यावून दुर्बल ती इस्रायलान पवित म्हूण वंदितात ताचे सोवे कुशालकायेचे उल्हास सोदतलीं कित्याक जुलुमदाराचो नाश जातलो आनी खेबाडा करपी नोपय जातलीं आनी वायट करूंक तयार आसलोल्यांचोय बोजम जातलो लोकांच्यो खबऱ्यो करून पेल्याक गुन्यांवकारी कोत्तात ती आनी दारवट्या लागीं बसून नीट करूंक वेतात तांकां फांस घालतीत ती आनी आडगां नाडगां सांगून भायर उडयतात ती अशें आसतना सर्वेस्पोर जाकोबाच्या गोरण्याचो देव आब्रामाचो सोरवोंडार म्हणटा आतां आनीक जाकोबाक लॉस भोगची ना ताचें तोंड होलदुवें जावचें ना कित्याक म्हज्या हातांनी तुमचें मोदें केलां तें ताका दिश्टी पडटलें आनी म्हजें नांव तो वयर काडटलो आनी जाकोब पवित म्हूण वंदिता ताचें नांव ती वाखाणटलीं आनी इस्रायलाच्या देवाचे भिरांतीन ती चलतलीं तेन्ना वांकडे तिकडे वाटेन चलतात ती जानवायेच्या मार्गार चलूंक लागतलीं आनी गुणगुणटल्यांक शिक्षण मेळटलें देवाचें उतर हें आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूक सगळीं म्हणुया सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूक सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूक
कोणाचीच म्हाका भिरांत ना. सर्वेस्पोर म्हज्या जिविताचो किल्लो, कोणाचेच मुखार हांव कापोना. जबाब: सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारूक. सर्वेस्पोरा लागीं हांव एकूच मागतां, ही एकूच म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितान सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें ठिकाण, सर्वेस्पराची गोडसाण चाखूंक बगूंक, ताच्या मंदिराचेर दोळे लावन रावूंक. जबाब: सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारूक. जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्पराची दया मोया म्हाका बगूंक मेळटली. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर, थीर राव, काळीज गोड दवर आनी सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव. जबाब: सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारूक. शुभ वर्तमानाक सगळीं आमी उबी रावया. पळय, आमचो स्वामी आपलें बळ दाखोवंक येतलो आनी आपल्या सेवकांचे दोळे उगडटलो. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका आसूं. जेजू फुडें वेतना दोग कुड्डे ताचे फाटल्यान ओशी बोब मारीत आयले. दाविदाच्या पुता आमची काकलूत कोर. आनी तो घरा पावतूच ते कुड्डे ताचे सोडशी आयले आनी जेजून तांकां म्हणलें, हे म्हज्यान तुमकां करूंक जाता म्हूण तुमी सोत मानतात. ताणें म्हणलें, होय सायबा. तेन्ना तांच्या दोळ्याक ताणें हात लायलो आनी म्हणलें, तुमच्या भावार्था पोरमोणे तुमकां जावं दी. आनी तांचे दोळे उगडले आनी ताणें तांकां खोरायेन सांगलें, खबरदार, हें कोणाकूच गोबोवं नाकात. पूण ते गेले आनी त्या आख्ख्या गांवांत तांणी ताचें नांव गाजयलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भयणी भावांनो, आयच्या सेवा धर्माचो विशय भावार्था उद्देशी संवसारी कुड्डेपण पयस करुया. नीक वुजीशीक हो एक मनीस जल्मांतावन हात पांय नासतना जल्मलो आनी असले परिस्थिती नासतना दुसऱ्या लोकांनी ताचें जिवीत पळयलें तेन्ना एके भाशेन तो होपलस असो उद्गार सोडलो. ताच्यान कांयच करूंक जावचें ना. पूण हो मनीस आपलें जिवीत दुसरेच नदरेन पळयता. आपली परिस्थिती जिविताची जी देवान आपणाक दिल्या ती स्विकारता, आपणायता आनी देवाक तो आपल्या जिविता पासत दिनवासता. आनी दिनवासून एकदां तो अशें उद्गारलो, फेथ इज वॉकिंग बाय ट्रस्ट बट नॉट बाय वॉट यू सी. भावात म्हणजे तूं दिसता ती वाट चलता अशें न्हय, पूण विस्वासान चलता ती वाट. तुका फुडें कितें रावता तें तूं नकलो, तरी आसतना तूं ही वाट विस्वासान चलत रावता. आनी हे ताचे नदरेक लागून, हे ताचे दिश्टीक लागून तो आपलें जिवीत बरे भाशेन जिवंक पावलो. निराशेपणान जिवोवचे बदलेक तो एके भाशेन आत्मविस्वास ताणें आपल्या भितर जागयलो आनी आपल्या जिवितांतल्यान ताणें शुभ वर्तमान परगटली आनी
दुसऱ्यांक तो उत्तेजन जालो. मोगाळ भयणी भावांनो, आयच्या देवाच्या उतराचेर आमी नदर मारली जाल्यार भावार्थाची नदर आमकां आपणावंक तें आपयता. आयचें पयलें वाचप इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें आमी तें घेतलां आनी हांगासर इजायास प्रवादी एका काळाची खबर करता. आनी हो काळ कसलो? ह्या काळार बेऱ्यांक आयकूंक मेवतलें, कुड्ड्यांक कुड्ड्याचे दोळे उगडटले आनी जीं कालती मनशां आपलें जिवीत देवाक मानता ते भाशेन जियेतात जाल्यार तीं संतोसतलीं. हो बरवसो इजायास प्रवादी ह्या इस्रायल पोरचेक दिता. आनी मोगाळ भयणी भावांनो, जेन्ना आमी संवसारी बुलोवण्यांक वो संवसारी वस्तूंचेर आमचें लक्ष घालता, वो संवसारी कुड्डेपणान आमी जियेता, तेन्ना देवाच्या बरेपणाचेर विसर पडटा. आमी देवाच्या बरेपणाची बेपरवा कोत्ता, कित्याक आमचे भितर गर्व, मिजास, आपसुवार्थ भितर सोदता. आनी असल्या वेळार देव इजायास प्रवादी उद्देशी आमकां सांगता, आपली ओ देवाची पदवी आनी देवाची येवजण आमकां जाणून घेवंक, देवाची येवजण आमच्या जिवितान एके भाशेन समजून घेवंक देव आमचें काळीज मन उक्तें करतलो. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता दोग कुड्ड्यांची खबर आमी आयकल्या. आनी जेजूशी हे दोग कुड्डे येतात आनी म्हणटात, दाविदाच्या पुता आमची काकलूत कर. जेजू तांचो भावार्थ तपासता आनी भावार्थ तपासून जाल्या उपरांत तांकां तो पेकोवणी फावो करता. आनी त्याच पासत जेजू तांकां म्हणटा, तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जावं दी. आनी थंयसरूच हो भावार्थ तांचो सोंपना. जेजू तांकां मना करता आपणाची पोरगोटणी करूंक. पूण हे दोगूय कुड्डे जे बरेपण देवा कडच्यान तांणी अनुभवलां ते पोरगोटूंक ते आख्ख्या गांवांत वेतात. मोगाळ भयणी भावांनो, बागयोन फ्रांसीस शावेराचें जिवीत आमी बेस बरी जाणात. तोवूय एका काळार जेन्ना तो तरणाटे पिरायेर आसतलो तेन्ना तोवूय संवसारी कुड्डेपणान जियेलो. आनी बागयोन इनास ते लॉयलाची उतरां ताका एके भाशेन जागृत करतात ह्या संवसारी कुड्डेपणांतलो भायर सरूंक. आख्खो संवसार जोडीत पूण तुजो आत्मो इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव. आनी बागयोन फ्रांसीस शावेर ही बागयोंताची उतरां एके भाशेन आपणायता. आपले संवसारी कुड्डेपण तो ओळखून घेता. हे पयली गरज. आमी तर संवसारी कुड्डेपणांतल्यान भायर सरतलो जाल्यार ओळखून घेता. त्या उपरांत ताचेर तो विरोध करता आनी त्या उपरांत आपल्या जिविताची बदलणी करून दोर परगोटणार तो जाता. आनी होच जो भावार्थ ताका फावो जाल्लो तोच परगोटूंक तो आमच्या गोंयच्या शारांत पावलो. आनी होच भावार्थ ताणें आमकां दोर एकल्याक फावो केलो. मोगाळ भयणी भावांनो, आयचें देवाचें उतर नदरे मुखार दवरून आनी आयचो विशय आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमच्या जिविताक कितें संदेश घेवया. आमकां दिश्टी पडना तेन्ना वो आमची नदर उणी जाता तेन्ना आमी कितें घालता? ओकलां घालता. आज असलींच ओकलां आमच्याय जिविताक घेवया. दोनूच ओकलां तुमच्या मुखार दवरूंक सोदता. पयले सुवातेर उदारपणाचें ओकल. मोगाळ भयणी भावांनो, देवाच्या आशिर्वादान आमकां देवान सोबार बेसांवांनी बोल्ल्यान आमचे लागीं दुडू गिरेस्काय जायती आसा. पूण जेन्ना हीच दुडू गिरेस्काय दुसऱ्यांक वांटपाची आमची संदी येता वो आमचेर पाडी येता तेन्ना जायते पावटी आमी उद्गारता. आजकाल कोण गरजेवंत आसा? आमचे मदें कोणाक आमची गरज आसा? मोगाळ भयणी भावांनो, आज उदारपणाचें ओकल घालून जी आमची गरजेवंत भावा भयणां आसात तांचे सोबे आमची नदर भोंवडावंक गरज. आनी जेन्ना ही उदारपणाचें ओकल आमी घालतल्या दुबाविरेद जायतीं गरजेवंत भावा भयणां आमकां दिश्टी पडटलीं. न्हय फकत आर्थीक वाटेन दुडू भांगार तेच वाटेन न्हय, पूण आयज काल मोगाचें उणेपण आसा, वेळाचें उणेपण आसा. उदी करून आमच्या कुटुंबान हे उदारपणाचें ओकल घालून आमच्याच कुटुंबान पयली नदर मारुया. आनी उदारपणाचे नदरेन आमच्या भुरग्यांक, आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक वेळाचो, मोगाचो आनी आर्थीक परिस्थितीन आदाराची जावया.
दुसरे सुवातेर काल्तिकायेचें ओगल. आज आमी सगलीं गोरवान बोल्ल्यान मिजाशीन बोल्ल्यान आजकाल आमकां सगल्यांक पदवी जाय, मान जाय, नामणां जाय, नांव जाय. आनी जेन्ना आमी कितेंय तर बरें केलें जाल्यार आमच्या जिवितान आमी रोखडींच गोरवान फुलता. मोगाळ भयणी भावनो, आज जेजूचीच देख आमच्या जिविताक घेवया. जेजू देव आसुनूय मनीस कसो ह्या संवसारांत आयलो. देव कसो ताणें गोरवान बरोवंक जातालें. म्हाका कसली गरज ह्या मनशाची मनशा भाशेन जावंक, आनी त्या पुरतें म्हाका कसली गरज तांचे पांय धुवंक. पूण देव मनीस जाता आनी मनशाचे पांय धुता. ही जावन आसा कोरी काल्तिकाय. आनी हें कित्याक करूंक पावलो काय जेजू? कित्याक हे काल्तिकायेचें ओगल घालून जेजून मनशां सोबे आपली नोदर भोंवडायली. मोगाळ भयणी भावनो, आमी असलीच काल्तिकायेचें ओगल घालूंक आमकांय देवाची मजत मागुया. आनी पवित्र मिसाचे भेटेन आमी वांटो घेता आसतना हे संवसारीक कुड्डेपण काडूंक ही दोनूय ओकलां उदारपणाची आनी काल्तिकायेचें आमकां दी म्हूण हे पवित्र मिसाचे भेटेन म्हाका आनी तुका देवाचोच आदार मागून घेवया. आतां आमी सगळीं उबी रावून त्याच देवाच्या उतराचेर पातयेवन बावाट धरून कांय आमची गरजेची मागणी देवाक उबारुया आनी आमकां देवाची कृपा बेसांव आनी आदार मागून घेवया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी संवसारी मोन सोडून देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकूट कर. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी सगळ्याची उदरगत आनी मनीसपणाचे ओख राखून बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकूट कर. आमी दोर एकल्यान संवसारीक कुड्डेपण सोडून फकत देवान दिल्ली कुशलकाय आपणावंक बापाचो आदार आमकां मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकूट कर. जिवितांत कोस पिडा येता तेन्ना देवाचेर आमचो बावार्थ थीर दवरूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकूट कर. घडीभर ओगीच रावया. आमच्यो एक एकल्याच्यो काशा गरजो आसात आमच्या कुटुंबा पासत आनी आमी जायतीं जाणांक अडकता जी पिडेंत कश्टवतात. ह्या वेळार पासून तांचो उगडास करुया. देवाक काल्तिकायेन उलो करुया. ही आमी मागणी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमचे गोडात उबारून सोर्वेस पोरा पेटोया. आमचे दोळे उबारून देवा वावर पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळुया. ताच्या मोगा सारकोचा आमचो मोग भोगुया. दुनिया तुज्याच बरेपणान आठव उंड्या सोऱ्या दानान जातली रोखडी जाता आमकां. जिवीत
वाडा बिवडा आमचे दोनाक उबारून सर्वेस्पराक भेटूया आमचे दोळे उबारून देवा वाट पळोवया आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळोया ताच्या मोगा सारकोचा आमचो मोग मोपुया. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. दयाल बापा, कालत्या काळजान ही मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्याक कांयच फाव न्हय जाल्यारूय हे भेटोवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सर्व गरजांनी काकुतीन आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक थाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोर कार्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवजण पूर्ण केलें. सासणीक तारुणांचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सूर दरबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. संसार बोल्या तुझ्या वैभवा उसोटे तुका सर्वेस्पराची नावी येता ताचो उसोर्गी बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कुश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमचे पासत समोर पुंजी. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो गूट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणदारा
आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखये प्रितोमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गोंवली बापा, सिम्या आमच्या आदारी गोंवली बापा आनी सगल्या यान्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पळसोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती बागयोन झुजे तिचो पोती बागयोन दोन दुतां आनी सोर काणी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. आमचो भावार्थ वाडोय म्हूण मागुया. त्याच बरोबर जायते काळजांतलीं भावना, मनांतलीं भावना घेवन आयल्यान, जायते कश्ट आनी जिविताचें दूख घेवन आमी आयल्या, तें सगळें एकठांय करुया. त्याच बरोबर देवाची बेसावय आमी अनुभवल्यान ती सगळीं बरेपणां एकठांय करुया आनी जेजून शिकयलेल्या प्रार्थनांतल्यान देवाक उलो करुया, वाखाणुया आनी देवा लागीं बेसांव मागुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सुरवायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोंसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजोडकी बोधी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयलोली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर वचचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. बाबा भयणीनो, काथोलीक धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला, फक्त ताणीच कोमयाव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कोमयाव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faith at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church
may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कॅथोलिक धर्मामध्ये जाणे बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यानेच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. बाबा भयणीनो जिवे जेजूक ह्या वेळार आमी शेवला ताची काकलू ताची दोया आमी अणभवल्या आमकां सोण एकल्या कुरपेन तो भरता
बरे दिशेन बऱ्या मार्गार आमकां तो चलोवंक आदार आनी सहकार फावो करता. विस्वाशीपणान खालतेपणान मोगान ताका आमी दिनवासुया. ताचे उपकार आमी आठोवया. प्रार्थुया. पृथ्वीच्या बापा, आमच्या आत्मीक पोसणाक तुवें दिल्या त्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या गुटांत वांटो घेवन संवसारी वस्तूंचें जाणवायेन मोल करूंक आनी सर्गीच्या देण्यांक लोबदूंक आमकां शिकय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सगळे आमी बसुया. बाबा भयणीनो, आयज मिसाची भेट समोर उमलोल्या फादर रोलंड लीन फेर्नांडीस, तशेंच प्रवचन करतल्या फादर मोविन डिकोस्टा आनी आमच्या आरोंबोलच्या फिरगोस्कारांक आनी ह्या बलिदानां वांटो घेतलेल्या सौमेस्तांक आमचे दिनवास. तशेंच गायन पंगडाकूय आमचे दिनवास. बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकांच्या दाखोवणेच्या दिसांनी मिसांचो वेळ हे परी सकाळी 6, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 वाजता आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15 मीस इंग्लीश भाशेन जातली. ही मिसा आमचे डायोसिजींतली दर एक फिरगोस समोर उमतली. 3:30 मीस आमचे डायोसिजींतली खातीं डायोसिजन बॉडीज समोर उमतली. कोणी कुमसार जावंक सोदता जाल्यार तुमचे दावे वाटेन पेंडॉल घातलेलें आसा, थंय वचून तुमी बरें कुमसार करूंक जाता. कुमसाराचो वेळ सकाळी 5:30 ते दनपार 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळी 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. चोथराय दवरची. आयज 3:30 मीस आमच्या 2 प्रांताचो डिवायन मसी मुवमेंट भेटयतात. म्हणटूच ह्या मिसाची आत्मीक सुरवात 3 वरांचेर गायन करून देवी काकुलतीच्या तेर्सांतल्यान जातली. तशेंच आतां 12:15 तामील भाशेन मीस आसतलें. डिसेंबराचे 10 तारखेर ऑन 10th डिसेंबर कार्डिनल ऑजवर्ल्ड ग्रेशियस दनपारां 12:15 इंग्लीश भाशेन हांगासर मीस समोर उमतलो. शेवटाच्या आशिर्वादाक सगळीं आमी उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन मोगान आनी अदीक करून भावार्थान जिवंक तुमकां धाडटा. बागयोन फ्रांसीस शावेराक मागणे सगलीं बरोबर. बागयोन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजे काळी सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवास जावं. आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. तुज्यो कासकी करचो ह्या वेळार बापाक तूं उबार. आमचे ओतरेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंती ते शार्तिपा वय म्हूण मागता. आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाकाणटाव. आमेन. Tuja, besaukan saya.
भाव भयणीनो बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकांचो उमाव दर दिसा सकाळी 7 ते सांजे 6 पर्यंत चालू आसतलो. चोत्राय दवरची. बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकांचो उमाव घेताना कोणेच फोटो वा व्हिडिओ काडचे न्हय. बाजिलिकेंत आमच्या दर दिसा एडोरेशन आसता सकाळी 5 ते सांजे 6 पर्यंत. फाल्यांच्या दिसा मी समोर उपतात त्यो फिरगोज्यो हे परी सकाळी 6 मी समोर उपतात ओल्ड गोवा, 7:15 बोरी, 8:30 मोयरा, 9:45 केरी तिराकोल, 11 अंजुना आनी 5 चिंचोणे. फाल्यां 12:15 तामील माशेन बीस आसतले आनी 3:30 लिजन ऑफ मेरी मीस समोर उपतात. डिसेंबराचे 8 तारखेर 12:15 मलयालम भाशेन मीस आसतले. सिलो मालंकारा ही रीड. तुमच्यो खासगी वस्तू पर्सनल बिलॉंगिंग्स तुमी सांबाळच्यो. कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकाच्या हेल्प डेस्काशी वचून ती तुमी दिवची. तुमचे मदलो कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमान वा बाजिलिका हेल्प डेस्कार वचून रोखडेच कळोवचें. आमचे बाजिलिकेंत लायट एंड सावंड एक्झिबिशन तशेंच आर्ट गॅलरी चालू आसतली सकाळचे 9 ते सांजे 4 पर्यंत. ह्या दिसांनी मिसांच्या सेवा धर्माची पुस्तिका लिटर्जिकल बुकलेट आमची विक्रेक आसतली. आमचे व्हॉलंटियर्स ते घेवन आसात. तुमकां जाय जाल्यार तो तुमी विकती घेवंक जाता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया.
आमचे बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां. Noman Maria Cupen Murale Surveys Bochatai Saustra Mother to Sudaim Put Jesu. भगवंत इमरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Noman Maria Cupen Murale Surveys Bochatai Saustra Mother to Sudaim Put Jesu. भगवंत इमरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Noman Maria Cupen Murale Surveys Bochatai Saustra Mother to Sudaim Put Jesu. भगवंत इमरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या Moima वेळार. Baba Kani Puta Kani Puitratmyang. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. 5 उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो उजवाडाचो मिस्तेर जॉर्दान नदींत जेजूचें स्नान. माथ्येव 3:16-17. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें ओचितूच स्वर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपण நன்மைகள் செய்த இறைவனுக்கு நன்றியின் பலியை செலுத்திடவாரே, நன்றியின் பலியை செலுத்திடவாரே, நன்மைகள் நாமே அடைவோவாரே. நன்மைகள் செய்த இறைவனுக்கு நன்றியின் பலியை செலுத்திடவாரே, நன்றியின் பலியை செலுத்திடவாரே, நன்மைகள் நாமே அடைவோவாரே. உள்ளத்தை தருவது திருப்பலியாம், உடைந்ததென்றால் அது பெரும் பலியாம். உள்ளத்தை தருவது திருப்பலியாம், உடைந்ததென்றால் அது பெரும் பலியாம். கொடைகள் பெறுவது தகும் வழியாம், கொடைகள் பெறுவது தகும் வழியாம். குறையினை போக்கும் கோவழியாம். நன்மைகள் செய்த இறைவனுக்கு நன்றியின் பலியை செலுத்திடவாரே, நன்றியின் பலியை செலுத்திடவாரே, நன்மைகள் நாமே அடைவோவாரே. தந்தை மகன் தூய் ஆவியாரின் பெயராலே ஆமென்.
நம் ஆண்டவராகிய இயேசு கிறிஸ்துவின் அருளும் கடவுளின் அன்பும் தூய ஆவியாரின் நட்புறவும் உங்கள் அனைவரோடும் இருப்பதாக. இயேசுவில் அன்புக்குரியவர்களே, புனித சவேரியாரின் அன்பு பக்தர்களே, மாதத்தினுடைய முதல் வெள்ளிக்கிழமையாகி இன்று ஆண்டவர் இயேசு கிறிஸ்துவை சிலுவையிலே உயிர் விட்ட அந்த பாடுபட்ட சுரூபத்தை தன்னுடைய கையில் ஏந்தி இதயத்தை நோக்கிய வண்ணம் இயேசுவை பார்த்து கொண்டிருக்கிற சவேரியார், புனித பிரான்சிஸ் சவேரியாருடைய அந்த பேராலயத்திற்கு இந்த நாளிலே ஒன்று கூடி வந்திருக்கிறோம். அந்த இதயத்தை நோக்கியே அவர் பார்க்க வேண்டும், நான் அவரை பார்க்க வேண்டும் என்று சொல்லுகின்ற அந்த ஆவல், இன்னும் சிறப்பாக இதயத்திற்கேற்ற மெய்ப்பனாக உருவாக்கிய அந்த விதம், இந்த முதல் வெள்ளிக்கிழமையிலே அதே போல அவருடைய இதயத்தை உற்று நோக்கியவர்களாக இயேசு என் இதயத்தை பார்க்க வேண்டும், நான் அவரின் இதயத்தை பார்க்க வேண்டும் என்று சொல்லி இந்த முதல் வெள்ளிக்கிழமை ஆகி இன்று சவேரியாருடைய பேராலயத்திலே ஒன்று கூடி இந்த பலியிலே கலந்து கொள்ள ஜெபிக்க வந்திருக்கின்றோம். பல்வேறு ஊர்களிலிருந்து வந்திருக்கின்ற அருள் தந்தையர்கள், இன்னுமாக அவரின் நம்முடைய புனிதருடைய சிறப்பான அன்பு பக்தர்கள், இவர்கள் அனைவருடைய உங்கள் ஒவ்வொருவருடைய கருத்துக்களுக்காக இந்த திருப்பலியானது சிறப்பாக ஒப்பு கொடுக்கப்படுகிறது. மேலும் உங்களுடைய தனிப்பட்ட கருத்துக்களுக்காகவும் விண்ணப்பங்களுக்காகவும் நம்முடைய புனிதருடைய பரிந்துரையை வேண்டி இந்த திருப்பலியிலே வரம் வேண்டி மன்றாடுவோம். தூய மறை நிகழ்வுகளை தகுதியான முறையிலே கொண்டாட நம் குற்றம் குறைகளை ஏற்றுக்கொள்வோம். எல்லாம் வல்ல இறைவனிடமும் சகோதர சகோதரிகளே உங்களிடமும் நான் பாவி என்று ஏற்றுக்கொள்கிறேன். ஏனெனில் என் சிந்தனையாலும் சொல்லாலும் செயலாலும் கடமையில் தவறியதாலும் பாவங்கள் பல செய்தேன். என் பாவமே என் பெரும் பாவமே. ஆகையால் எப்பொழுதும் கன்னியான புனித மரியாவையும் வானதூதர் புனிதர் அனைவரையும் சகோதர சகோதரிகளே உங்களையும் நம் இறைவனாகி ஆண்டவரிடம் எனக்காக வேண்டிக் கொள்ள மன்றாடுகிறேன். இல்லாமல்ல இறைவன் நம் மீது இரக்கம் வைத்து நம் குற்றங்கள் குறைகள் பாவக்கரைகள் இயலாமைகள் எல்லாவற்றையும் மன்னித்து நம்மை நிலை வாழ்வுக்கு அழைத்து செல்வாராக. ஆமென். ஆண்டவரே இரக்கமாயிரும். ஆண்டவரே இரக்கமாயிரும். கிறிஸ்துவே இரக்கமாயிரும். கிறிஸ்துவே இரக்கமாயிரும். ஆண்டவரே இரக்கமாயிரும். ஆண்டவரே இரக்கமாயிரும். மன்றாடுவோமாக. ஆண்டவரே உமது வல்லமையோடு விரைந்து வாரும். எங்கள் பாவங்களை முன்னிட்டு நெருங்கி ஆபத்துகளிலிருந்து உமது அருளால் பாதுகாக்க பெற்று நீர் அருளும் விடுதலையால் நாங்கள் மீட்பை கண்டடைவோமாக. தந்தையாகிய இறைவனோடு தூய ஆவியாரின் ஒன்றிப்பில் இறைவனாய் என்றென்றும் வாழ்ந்து ஆட்சி செய்கின்ற அவர் வழியாக உம்மை மன்றாடுகின்றோம். எசையா எழுதிய நூலிலிருந்து முதல் வாசகம். அதிகாரம் 29, இறை வார்த்தைகள் 17 முதல் 24 முடிய. இன்னும் சிறிது காலத்தில் லெபனோன் வளமிகு தோட்டமாக மாறுமன்றோ? வளமிகு நிலம் காடாக ஆகிவிடுமன்றோ? அந்நாளில் காது கேளாதோர் ஏட்டு சுருளின் வார்த்தைகளை கேட்பர். பார்வையற்றோரின் கண்கள் காரிலிருந்து விடுதலையாகி பார்வை பெறும். ஒடுக்கப்பட்டோர் மீண்டும் ஆண்டவரில் மகிழ்ச்சி பெறுவர். மானிடரின் வறியவர் இஸ்ரேலின் தூயவரில் அகமகிழ்வர். கொடியோர் இல்லாதொழிவர், இகழ்வோர் இல்லாமற் போவர். தீமையில் நாட்டம் கொள்வோர் அழிந்து போவர். அவர்கள் ஒருவர் மேல்
பொய்க்குற்றம் சாட்டி நீதிமன்றத்தில் தீர்ப்பு வழங்குவோரை இடரச் செய்கின்றனர். பொய் புனைந்த நேர்மையாளரின் வழக்கை புரட்டி போடுகின்றனர். ஆதலால் ஆபிரகாமை மீட்ட ஆண்டவர் யாக்கோப்பு வீட்டாரை பற்றி கூறுவது, இனி யாக்கோப்பு மானக்கேடு அடைவதில்லை, அவன் முகம் இனி வெளிரிப் போவதும் இல்லை, அவன் பிள்ளைகள் என் பெயரை தூயதென போற்றுவர். நான் செய்யவிருக்கும் என் கை வேலைப்பாடுகளை காணும்போது யாக்கோப்பின் தூயவரை தூயவராக போற்றுவர். இஸ்ரேலின் கடவுள் முன் அஞ்சி நிற்பர், தவறிழைக்கும் சிந்தை கொண்டோர் உணர்வடைவர், முறுமுறுப்போர் அறிவுரையை ஏற்றுக்கொள்வர். ஆண்டவரின் அருள்வாக்கு. இறைவனுக்கு நன்றி. நீ எந்தன் பாறை என் அரணான இயேசுவே, நீ எந்தன் உள்ளத்தின் அணையாத தீபமே, அணையாத தீபமே இயேசுவே, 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 இயேசுவே. நீ எந்தன் பாறை என் அரணான இயேசுவே, நீ எந்தன் உள்ளத்தின் அணையாத தீபமே, அணையாத தீபமே இயேசுவே, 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 இயேசுவே. ஒளி கொண்டு தேடினால் இருள் நில்லுமோ, உன் துணையில் வாழ்க்கையில் துயர் வெல்லுமோ. ஒளி கொண்டு தேடினால் இருள் நில்லுமோ, உன் துணையில் வாழ்க்கையில் துயர் வெல்லுமோ. தடைகோடி வரலாம், உளம் தவித்தோடி விடலாம், தடைகோடி வரலாம், உளம் தவித்தோடி விடலாம். ஆனாலும் உன் வார்த்தை உண்டு, எது போனாலும் உனில் தஞ்சம் உண்டு. இயேசுவே, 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 இயேசுவே. நீ எந்தன் பாறை என் அரணான இயேசுவே, நீ எந்தன் உள்ளத்தின் அணையாத தீபமே, அணையாத தீபமே இயேசுவே, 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 இயேசுவே. அல்லேலூயா, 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 அல்லேலூயா. இதோ நம் ஆண்டவர் வல்லமையுடன் வருவார், தம் ஊழியரின் கண்களுக்கு ஒளி தருவார். அல்லேலூயா, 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 அல்லேலூயா. ஆண்டவர் உங்களோடு இருப்பாராக. உம் ஆன்மாவோடும் இருப்பாராக. மத்தேயு எழுதிய நற்செய்தியிலிருந்து வாசகம். ஆண்டவரே மாட்சி உமக்கே. இயேசு அங்கிருந்து சென்றபோது பார்வையற்றோர் இருவர், தாவீதின் மகனே எங்களுக்கு இரங்கும் என்று கத்திக்கொண்டே அவரை பின்தொடர்ந்தனர்.
அவர் வீடு வந்து சேர்ந்ததும் அந்த பார்வையற்றோரும் அவரிடம் வந்தனர். இயேசு அவர்களை பார்த்து, நான் இதை செய்ய முடியும் என நம்புகிறீர்களா என்று கேட்டார். அதற்கு அவர்கள், ஆம் ஐயா என்றார்கள். பின்பு அவர் அவர்களின் கண்களை தொட்டு, நீங்கள் நம்பியபடியே உங்களுக்கு நிகழட்டும் என்றார். உடனே அவர்களின் கண்கள் திறந்தன. இயேசு அவர்களை நோக்கி, யாரும் இதை அறியாதபடி பார்த்து கொள்ளுங்கள் என்று மிக கண்டிப்பாக கூறினார். ஆனால் அவர்கள் வெளியே போய் நாடெங்கும் அவரை பற்றிய நற்செய்தியை பரப்பினார்கள். ஆண்டவரின் அருள்வாக்கு. கிறிஸ்துவே உமக்கு புகழ். இறையேசுவில் அன்பு நிறை சகோதர சகோதரிகள், உங்கள் அனைவருக்கும் மதிய வணக்கம். ஸோ குட் ஆஃப்டர்நூன். ஸோ இந்த திருப்பலியிலே அன்போடும் பாசத்தோடும் நாங்கள் இருக்கின்ற குருக்கள் அனைவர் சார்பாகவும் உங்களை வரவேற்கின்றேன். இந்த மறையுரையை ரொம்ப ஷார்ட்டாக இருக்கணும்னு சொல்லியிருக்கிறாங்க. அதனால் தமிழில் மட்டும் இருக்கும், ஓரிரு வார்த்தைகள் ஆங்கிலத்தில் இருக்கும். இந்த மறையுரையின் துவக்கத்திலே இந்த பாடகர் குழு எழுந்து நின்று இந்த உலகமெல்லாம் அந்த ஆதாயம் என்ற ஒரு பாடம் 2 வரி மட்டும் பாட முடியுமா? எல்லாரும் சேர்ந்து பாடுவோமா? உலகமெல்லாம் எனக்காதாயம் என வாழ்ந்தவர் மகிழ்ந்ததில்லை. ஆன்மாவே எனக்காதாயம் என வாழ்ந்தவர் இல்லை. இன்னொரு முறை, உலகமெல்லாம் எனக்காதாயம் என வாழ்ந்தவர் மகிழ்ந்ததில்லை. ஆன்மாவே எனக்காதாயம் என வாழ்ந்தவர் இல்லை. ஆகவே அன்புக்குரியவர்களே, இன்று 500 ஆண்டுகள் கழித்தும் அவருடைய ஊனுடல் முழுமையாக இன்னும் அழியாமல் இருப்பதை நாம் கண்கூடாக பார்த்து அவருக்கு வணக்கம் செலுத்தி வந்திருக்கிறோம். புனித பிரான்சிஸ்கு சவேரியார் அவர் தமிழகத்தில் இருக்கின்ற பல பங்குகளுக்கு பாதுகாவலராக இருக்கிறார் என்பது உங்களுக்கு தெரியும். எத்தனை பங்குகளிலிருந்து வருகின்றவர்களுக்கு புனித சவேரியார் பாதுகாவலர்? சும்மா கை தூக்கு பார்க்கலாம். நான் வந்து பங்கு கூட, எங்களுடைய பங்கு கூட வந்து சமீன் கூடல்னு ஒரு ஊர் இருக்குது திருவண்ணாமலை பக்கத்தில். அதுக்கும் பாதுகாவலர் வந்து பிரான்சிஸ் சவேரியார். இதை நான் எதற்காக சொல்லுகிறேன்? 500 ஆண்டுகளுக்கு முன்னால் ஒரு நபர் ஸ்பெயின் நாட்டிலிருந்து இங்கே வரார். மொழி தெரியாது, கலாச்சாரம் என்று தெரியாது, நம்முடைய நடை உடை பாவனைகளையும் தெரியாது, சாப்பிட்ற அந்த ஒரு பழக்கமும் தெரியாது. ஆனால் அவர் வந்தது ஒரே ஒரு இலக்குக்காக. அந்த இலக்கை அவர் மிகவும் வெற்றிகரமாக அவர் செய்து முடித்திருக்கிறார். அதன் இலக்கு என்ன என்று சொன்னால், இயேசுவை நமக்கு கொடுக்க வேண்டும். வேற எதுவுமே கிடையாது. அவருக்கு வேற எந்த இலக்கோடு அவர் வரவில்லை. வேற மற்ற போர்த்துகீசியர்களும் மற்றவர்களும் இங்கே வரும்பொழுது வேறு ஒரு இலக்கோடு வந்திருப்பார்கள். வியாபாரம் செய்யணும், இந்த நாட்டை பிடிக்கணும், ஆளணும், இதை வந்து நம்முடைய நாட்டுக்கு எடுத்துக்கொண்டு போக வேண்டும் என்ற ஒரு எண்ணத்தோடு வந்திருப்பார்கள். ஆனால் இவர் வந்தவர், இவருடைய அந்த ஒரே குறிக்கோள், லோயோலா இன்யாசியாரிடம் வந்து கற்றுக்கொண்ட அந்த இறை வார்த்தைகள் அவரை புரட்டி போட்டது. அவர் அந்த சவேரியாராக இல்லை. எந்த ஒரு எண்ணத்தோடும் எந்த ஒரு ஒரு மனநிலையோடும் அவர் வந்து பாரிஸ் நகரத்திற்கு படிக்க வந்தாரோ அதை எல்லாத்தையும் தூக்கி எறிஞ்சிட்டு, உலகமெல்லாம் உனக்கு ஆதாயமானாலும் உன்னுடைய ஆன்மாவை நீ இழக்கின்ற நேரத்தில் அதில் என்ன பயன்? அந்த 2 வரிகள் அவரை புரட்டி போட்டது. புரட்டி போட்டது மட்டுமல்ல, பல இன்னல்களுக்கு இடையிலே அவர் இந்தியாவை நெருங்குகிறார். பல ஆசிய நாடுகளுக்கு செல்கிறார். சென்ற இடமெல்லாம் அவருடைய ஒரே இலக்கு என்னது? இயேசுவை கொடுக்கணும், இயேசுவை பிரகடனம் செய்யணும், இயேசுவை போதிக்கணும். எப்படி போதிச்சிருப்பார் எனக்கு தெரியல. அவருக்கு எந்த மொழி தெரிஞ்சிருக்கோ, எந்த மொழி அவர் கற்றுருப்பாருன்னு தெரியாது. சின்ன சின்ன அந்த வார்த்தைகள், மொழிபெயர்ப்பு தெரிஞ்சவங்க கூட உட்காந்துக்கிட்டு ஏதாவது சொல்லியிருப்பார். சிலுவை அடையாளம் வரை கற்றுக் கொடுத்தார்.
அதுதான் அவர் செஞ்சு கொடுத்துருக்கு. எனக்கு தெரிஞ்ச வரைக்கும் அது மட்டும்தான் அவங்களுக்கு புரிஞ்சிருக்க, வேறு எதுவுமே புரிஞ்சிருக்கார். அருள் நிறைந்த மரிய ஜெபத்தை சொல்லி கொடுத்துருப்பார். பரலோகத்தில் இருக்கிற எங்கள் பிதாவை ஜெபத்தை சொல்லிக் கொடுத்துருப்பார். இந்த 3 தான் அவர் சொல்லி கொடுத்துருப்பார். மீதி எதுவும் சொல்லி கொடுத்துருக்கிறதுக்கு சான்ஸே கிடையாது. அப்பொழுது அவர் தெளித்த அல்லது அவர் தூவி அந்த ஒரு சிறிய விதை, விசுவாசம் என்கின்ற அந்த ஒரு விதை இன்று ஆசியாவின் ஏறக்குறைய எனக்கு தெரிஞ்ச வரைக்கும் முழு ஆசியாவையே அது ஒரு தன்னுடைய கட்டுக்குள் கொண்டு வந்திருக்கிறது என்று சொன்னால் அது மிகையாகாது. அந்த ஒரு நபர் அந்த இயேசுவின் மேல் வைத்த அந்த ஒரு தாகத்தால், ஆன்மாக்களின் மேல் வைத்த அந்த ஒரு பிடிப்பால் அவர் தன்னுடைய நாட்டையும் தன்னுடைய மொழியையும் தன்னுடைய கலாச்சாரத்தையும் தன்னுடைய சுகபோக வாழ்க்கையும், ஏனென்றால் அவர் வந்தது ஒரு பெரிய ஒரு பணக்கார குடும்பத்திலிருந்து வந்தவர், இவை எல்லாவற்றையும் விட்டுவிட்டு இந்த ஒரு நாட்டுக்கு வருகிறார். ஆசியா கண்டத்திலே பல இடங்களிலே அவர் போதிக்கிறார். ஒரே இலக்கு. இயேசுவில் அன்புக்குரியவர்களே, நீங்களும் நானும் கற்றுக்கொள்ள வேண்டியது இவரிடமிருந்து இவரை வணங்குவது நல்லது, அவரிடம் நம்முடைய தேவைகளை கேட்பதும் நல்லது. ஆனால் அதைவிட மேலாக நம்முடைய வீட்டிலும் துவங்கி நம்முடைய நண்பர்கள் அந்த ஒரு குழுக்களிடமும் நாம் வாழ்கின்ற பங்குகளிலும், ஏன் நாம் வாழ்கின்ற சமுதாயத்திலும் இறைவன் இயேசு இந்த உலகத்தில் வந்தார், அவரால் நமக்கு மீட்பு கிடைத்தது என்ற அந்த மறை உண்மையை நாம் மற்றவர்களுக்கு சொன்னோம் என்று சொன்னால் அதுதான் நம்முடைய ஒரே இலக்காக இருக்க வேண்டும். அந்த இலக்கை நாம் மறந்துவிட்டோம் என்று சொன்னால் என்னை பொறுத்த அளவிலே நாம் கிறித்துவர்கள் என்ற அந்த தனித்தன்மையையே இழந்துவிட்டோம் என்று நான் சொல்லுவேன். நாம் கிறித்துவர்கள் என்று சொன்னால் என்ன? முன்னாடி எனக்கு தெரிஞ்சவங்க ரொம்ப நாளாக தெரிஞ்சவங்க காட்டிருக்காங்க. கிறித்துவர்கள் என்றால் என்ன? கிறித்துவை மற்றவர்களுக்கு, கிறித்துவை கும்பிட்டவங்க கிடையாது, கிறிஸ்துவை சீடர்களாக இருக்கின்றவர்கள் மட்டும் இல்லை, அந்த கிறிஸ்துவை மற்றவர்களுக்கு எடுத்து செல்கின்றவர்கள். அதைத்தான் புனித சவேரியார் நமக்கு தந்தார். ஆகவே அன்புக்குரியவர்களே, என்னுடைய ஒரே ஒரு கருத்து இதுதான். எந்த அளவுக்கு என்னுடைய சொல்லாலும் என்னுடைய செயலாலும் என்னுடைய சிந்தனையாலும் இயேசுவை மையமாக கொண்டு என்னுடைய வாழ்க்கையை நான் அமைத்துக் கொள்கின்றேனோ, அதே சமயத்தில் அந்த இயேசுவை மற்றவர்கள் எல்லோருக்கும் நான் கொடுக்க வேண்டும் என்ற அந்த ஆதங்கத்தோடு நான் வாழ்கின்றேனோ, அப்பொழுதுதான் நான் கிறித்துவள் என்ற அந்த ஒரு தனித்தன்மையை அடைந்தவர்களாக நாம் மாறுவோம். So dear friends, please remember, if we have been baptized, there is only one command that is given to you and to me: to live as Christians, as followers of Christ, and also to give this Christ to people. If we keep Christ only to ourselves, then it is not actually following the command of Jesus. Go and proclaim the gospel and make disciples. And this is the mandate that is given to us. ஆகவே அன்புக்குரியவர்களே, இதை நல்லா ஞாபகம் வச்சுங்க. நம்ம நிறைய விஷயங்களை செய்வோம், ஆராதனை செலுத்துவோம், இன்னும் உபவாசங்கள் இருப்போம், மற்றவர்களுக்கு உதவி செய்வோம், எல்லாம் செய்வோம். ஆனால் அந்த கிறிஸ்துவை கொடுப்பது கிடையாது. இப்போ நாம் இந்த திருவருகை காலத்திலே இயேசுவே வாரும் என்று சொல்லுகிறோம். அப்புறம் அவர் வந்த பிறகு அவரை போய்ட்டு நம்ம குடியில் வந்தால் அப்படி தான் செய்ய போகிறோம். அவரை வணங்க போகிறோம், அவரை நாம் போற்ற போகிறோம், அவரை ஆராதிக்க போகிறோம். அது பத்தாது. அவர் ஒருத்தர் இருக்கிறார் என்பதை இந்த உலகத்திற்கு சொல்ல வேண்டும். அவர் வந்த காலத்திலும் இந்த பகுதியில் கிறித்துவர்கள் அதிகமாக இல்லை. அந்த கிறித்துவை பற்றி கேள்விப்பட்டவர்கள் இருக்க மாட்டார்கள். ஒரு வேளை கேரளாவில் தாமஸ், நம்முடைய தோமையார் வந்தார் என்ற அந்த ஒரு வரலாறு நமக்கு இருக்கிறது. அங்கே தோமை கிறித்துவர்கள் இருக்கிறார்கள் என்று நமக்கு தெரியும். ஆனால் இந்த பகுதியிலே அவர் இருந்தார்களா என்று நமக்கு தெரியாது. ஆனால் அந்த கிறித்துவை கேள்விப்பட்டே இல்லாத ஒரு சூழலில் அந்த மக்களுக்கு கிறித்துவை கொண்டு வருகிறார். இதுதான் புனித சவேரியார் செய்த மிகப்பெரிய ஒரு புதுமை. அவர் என்னென்ன புதுமையெல்லாம் அதன் பிறகு செய்தார் என்பதை நம்ம பட்டியலிட முடியாது, நமக்கு நேரமும் இல்லை. ஆனால் அவர் செய்த ஒரே புதுமை கிறிஸ்துவை எல்லோருக்கும் பறைசாற்றி தன்னுடைய அந்த எளிய முறையிலே கிறிஸ்துவை மற்றவர்களுக்கு கொடுத்தது. இதை நீங்களும் நானும் செய்தோம் என்று சொன்னால் இந்த திருப்பயணம், இதற்காக நாம் செய்த செலவு,
இதற்காக நாம் கொடுத்த உடல் உழைப்பு, ரொம்ப கஷ்டப்பட்டு அங்கேயும் நடந்து, நிறைய பேர் ரொம்ப தூக்கத்தில் கூட இருக்கிறீங்க நான் நினைக்கிறேன். எல்லாமும் எது நல்லா ஆகும்னு சொன்னால், நான் அட்லீஸ்ட் இன்றைக்கு ஒரு சவாலை ஏற்றுக்கொள்வேன். என்ன சவால்? என்னுடைய வீட்டில் துவங்கி நான் எங்கெங்கெல்லாம் இருக்கிறேனோ அங்கு அந்த இறை வார்த்தையினுடைய அந்த ஒளியிலே கிறிஸ்துவை மற்றவர்களுக்கு நான் எடுத்து சொல்லுவேன். நாம் என்னென்னமோ பேசுவோம், எல்லாவற்றையும் பேசுவோம். ஆனால் இந்த இயேசுவை பற்றி பேசுகின்ற சமயத்தில் கூட அந்த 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 சமயத்தில் மட்டும் நமக்கு ஏதோ ஒருமான நெருடல் வரும். அந்த நெருடலை தூக்கி எறிவோம். அந்த நெருடலை நாம் எப்பொழுது தூக்கி எறிகின்றோமோ அந்த சமயத்திலே நாம் இந்த சவரியாரை பின்பற்றுகின்றவர்களாக இருப்போம். இந்த சவரியாருடைய அந்த அவருடைய அந்த உண்மையான அந்த ஒரு இறை சக்தியை நாம் பெற்றவர்களாக வீட்டுக்கு திரும்பி செல்வோம். இதுதான் நாம் செய்ய வேண்டியது. வேறு எதுவும் நம்ம செய்ய தேவையில்லை. நீங்கள் எல்லாம் வாங்கியிருக்கிறீங்க, நிறைய பொருளெல்லாம் வாங்கியிருப்பீங்க. எல்லாருக்கும் ஏதாவது கொடுக்கணும். இந்த ஒரு திருயாத்திரைக்கு வந்த பிறகு ஞாபகார்த்தமாக நான் எதாவது வாங்கி போய் கொடுக்கணும்னு சொல்லுவீங்க. ஆனால் அந்த இடத்துக்கெல்லாம் வீட்டிலாம் சொல்ல சமயத்தில் கொடுத்துட்டு பிறகு சொல்லுங்கள், அந்த சவேரியார் என்ன பண்ணார்னா இயேசுவை தான் கொடுத்தாரு, அதை தான் நாங்கள் கொண்டு வந்துக்கிறோம் உங்களுக்கு சொல்லுங்கள். அதை செய்தாலே என்னை பொறுத்த அளவில் அவர்களுக்கு மகிழ்ச்சியாக இருக்கும், உங்களுக்காக மகிழ்ச்சியாக இருக்கும். இந்த சவேரியார் எதற்காக இந்த இடத்திற்கு வந்தாரோ, எதற்காக அவர் தன்னுடைய வாழ்க்கையை அதாவது அதற்காக தியாகம் செய்தாரோ, அதனுடைய அர்த்தத்தை நீங்களும் நாங்களும் புரிந்து கொண்டதாக இருக்கும். இதை மட்டும் நான் செய்தால் போதும். அன்புக்குரியவர்களே, இறை வார்த்தையினுடைய ஒளியிலே அந்த இறை இயேசு யார், இறை இயேசு யார், நாம் வணங்குகின்ற அந்த உயிருள்ள இயேசு யார் என்பதை மற்றவர்களுக்கு எடுத்து சொல்லுவோம். இதைவிட மிகப்பெரிய ஒரு ஒரு கொடை மற்றவர்களுக்கு நாம் கொடுக்க முடியாது. இதைவிட என்ன ஒரு பரிசு நாம் மற்றவங்களுக்கு கொடுக்க முடியும்? மிகப்பெரிய பரிசு அந்த இறை இயேசுவில் நாம் வைத்திருக்கின்ற ஒரு விசுவாசம். So dear friends, remember, when you're going home, I suppose you will be buying a lot of gifts for your people. You take them. That's very, very fine, because it's always they will remember that. But take along with you, along with that gift, Jesus, the greatest gift ever that we have received from God the Father. Amen. அன்புக்குரியவர்களே, எழுந்து நிற்போம். புனிதருடைய பரிந்துரையை தேடி வந்திருக்கின்ற நம் அனைவரும் சிறப்பாக நம்முடைய மன்றாட்டுக்களை இறைவன் பாதம் சமர்ப்பித்து வேண்டுவோம். உங்கள் பதில்: ஆண்டவரே எங்கள் மன்றாட்டை கேட்டருளும். ஆண்டவரே எங்கள் மன்றாட்டை கேட்டருளும். எல்லாமல்ல இறைவா, பரிசுத்த பாப்பரசர், ஆயர்கள், குருக்கள், கன்னியர்கள் அனைவரும் உமது அன்பின் வழியில் எம்மை சிறப்பாய் வழி நடத்திட அருள் புரிய வேண்டுமென்று உம்மை மன்றாடுகின்றோம். ஆண்டவரே எங்கள் மன்றாட்டை கேட்டருளும். புனித சவேரியாரின் அருள் பெற வந்திருக்கும் எம் மக்கள் அனைவரும் நல்ல உடல் உள்ள நலம் பெற நீர் அருள் புரிய வேண்டுமென்று இறைவா உம்மை மன்றாடுகின்றோம். ஆண்டவரே எங்கள் மன்றாட்டை கேட்டருளும். புனிதரின் உடல் அழியாமல் காத்து எம் மக்களுக்கு விசுவாசத்தை விதைத்தவரே எம் இறைவா, எம் நாட்டில் என்றும் வழியாய் அமைதி நிலவ அருள் புரிய வேண்டுமென்று இறைவா உம்மை மன்றாடுகிறோம். ஆண்டவரே எங்கள் மன்றாட்டை கேட்டருளும். Let your response be, Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayer. For all of us present here, that the Lord may grant us all necessary graces to live our Christian commitment, we pray. Lord, hear our prayer. For the Pope, bishops, clergy and religious, that as leaders in the Church, they may be guided by the Holy Spirit in leading and guiding the people of God. Let us pray to the Lord. Your response: Lord, hear our prayer. நம் ஒவ்வொருவருடைய தனிப்பட்ட மன்றாட்டுக்களை மௌனமாக நம் புனிதர் வழியாக இறைவனின் பாதம் சமர்ப்பிப்போம். Let us offer our personal intentions to our feet of the Lord. பேரன்பு கொண்ட இறைவா, இதோ நம்பிக்கையோடு நாங்கள் எடுத்துச் சொன்ன இந்த மன்றாட்டுக்களையும்
எங்கள் உள்ளத்திலிருந்து மௌனமாக எடுத்து சொல்லி கொண்டிருக்கின்ற எங்களுடைய மன்றாட்டுகளையும் எங்களுடைய தேவைகளையும் எங்களுடைய கஷ்டங்களையும் கவலைகளையும் உம் பாதம் இறக்கி வைத்திருக்கின்றோம். எங்களுக்கு நீர்தாமே விரைந்து உதவியருள எங்கள் ஆண்டவராகிய கிறிஸ்து வழியாக மன்றாடுகின்றோம். ஆமென். ஏற்றுக்கொண்டாய் இறைவா, நான் இருப்பது போல் என்னை ஏற்றுக்கொண்டாய். ஏற்றுக்கொண்டாய் இறைவா, ஏற்றுக்கொண்டாய் இறைவா, நான் இருப்பது போல் என்னை ஏற்றுக்கொண்டாய். ஏற்றுக்கொண்டாய் இறைவா, பறவையாக நான் இருந்தால் பறந்து பறந்து பாடிடுவேன். வானம் பாடியாய் இருந்திருந்தால் கானம் பாடி மகிழ்ந்திருப்பேன். ஆனால் நான் நானாவேன், ஆனால் நான் நானாவேன். அதற்கு நான் நன்றி சொல்கின்றேன், அதற்கு நான் நன்றி சொல்கின்றேன். ஏற்றுக்கொண்டாய் இறைவா, நான் இருப்பது போல் என்னை ஏற்றுக்கொண்டாய். ஏற்றுக்கொண்டாய் இறைவா. அன்பு சகோதரமே, நாம் அனைவரும் இணைந்து ஒப்புக் கொடுக்கின்ற அந்த கல்வாரி தெய்வீக நினைவு பலி எல்லாம் வல்ல தந்தையாகி இறைவனுக்கு ஏற்றதாகும்படி மன்றாடுங்கள். ஆண்டவர் தமது பெயரின் புகழ்ச்சிக்காகவும் மாட்சிக்காகவும் நமது நன்மைக்காகவும் புனித திரு அவை அனைத்திற்காகவும் உமது கையிலிருந்து பலியை ஏற்றுக்கொள்வாராக. ஆண்டவரே, எங்கள் தாழ்மையான வேண்டல்களும் காணிக்கைகளும் உமக்கு மனநிறைவு அளிக்க உம்மை வேண்டுகின்றோம். உம்மிடம் மன்றாட போதுமான தகுதியற்ற எங்களுக்கு உமது அருளினால் உமது இரக்கத்தின் பாதுகாப்பை அருள்வீராக. எங்கள் ஆண்டவராகிய கிறிஸ்து வழியாக உம்மை மன்றாடுகின்றோம். ஆண்டவர் உங்களோடு இருப்பாராக. இதயங்களை மேலே எழுப்புங்கள். நம் இறைவனாகிய ஆண்டவருக்கு நன்றி கூறுவோம். அது தகுதியும் நீதியுமானது. ஆண்டவரே, தூயவரான தந்தையே, என்றும் உள்ள எல்லாம் வல்ல இறைவா, எங்கள் ஆண்டவராகிய கிறிஸ்து வழியாக எந்நாளும் எவ்விடத்திலும் நாங்கள் உமக்கு நன்றி செலுத்துவது மெய்யாகவே தகுதியும் நீதியும் ஆகும். எங்கள் கடமையும் மீட்புக்குரிய செயலுமாகும். கிறிஸ்து தம்மையே தாழ்த்தி உடல் எடுத்து முதலில் வந்தபோது தொடக்கத்திலிருந்த நீர் வகுத்த திட்டத்தை நிறைவேற்றி முடிவில்லா மீட்பின் வழியை மீண்டும் எங்களுக்கு திறந்து வைத்தார். எனவே அவர் மறுமுறை தாம் மாண்புக்குரிய மாட்சியுடன் வரும்பொழுது இறுதியில் வெளிப்படும் நீர் வாக்களித்த மீட்பை உமது கொடையாக என பெற்றுக்கொள்வோம். அதையே நாங்கள் இப்பொழுது விழிப்பாயிருந்து துணிவுடன் எதிர்பார்த்திருக்கின்றோம். ஆகவே வானதூதர் முதன்மை வானதூதரோடும் அரியணையில் அமர்வோர் தலைமை தாங்குவோரோடும் வான் படைகளின் அணிகள் அனைத்தோடும் சேர்ந்து நாங்கள் உமது மாட்சியை புகழ்ந்து பாடி முடிவின்றி பாடுவதாவது: தூயவர் தூயவர் தூயவர், வான் படைகளின் கடவுளாம் ஆண்டவர். விண்ணகமும் மண்ணகமும் உமது மாட்சியால் நிறைந்துள்ளன. உன்னதங்களிலே ஓசன்னா, உன்னதங்களிலே ஓசன்னா. ஆண்டவர் பெயரால் வருகிறவர் ஆசீர் பெற்றவர். உன்னதங்களிலே ஓசன்னா, உன்னதங்களிலே ஓசன்னா.
ஆண்டவரே, நீர் மெய்யாகவே தூயவர். உம்முடைய படைப்புகள் எல்லாம் மெய் புகழ்வது தகுமே. ஏனெனில் உம் திருமகனாகி எங்கள் ஆண்டவர் இயேசு கிறிஸ்து வழியாக தூய ஆவியாரின் செயலாற்றலால் அனைத்தையும் உய்வித்து தூய்மைப்படுத்துகின்றீர். கதிரவன் தோன்றி மறையும் வரை உமது பெயருக்கு தூய காணிக்கை ஒப்பு கொடுக்குமாறு உமக்கென மக்களை இடையறாது ஒன்று சேர்த்து வருகின்றீர். எனவே ஆண்டவரே, உமக்கு அர்ப்பணிக்க நாங்கள் கொண்டு வந்துள்ள காணிக்கைகளை அதே தூய் ஆவியால் தூய்மைப்படுத்த உம்மை தாழ்மையுடன் மன்றாடுகின்றோம். இவ்வாறும் திருமகனாய் எங்கள் ஆண்டவர் இயேசு கிறிஸ்துவின் உடலாகவும் இரத்தமாகவும் எங்களுக்கு இவை மாறுவனவாக. அவர் பணித்தவாறே இம்மறை நிகழ்வுகளை கொண்டாடுகின்றோம். அவர் பாடுபட உளம் கனிந்து தம்மை கையளித்த போது அப்பத்தை எடுத்து நன்றி செலுத்தி அதை பிட்டு தம் சீடருக்கு அளித்து அவர் கூறியதாவது: அனைவரும் இதிலிருந்து பெற்று உண்ணுங்கள், ஏனெனில் இது உங்களுக்காக கையளிக்கப்படும் என் உடல். அவ்வண்ணமே இரவு விருந்தை அருந்திய பின் கிண்ணத்தை எடுத்து மீண்டும் உமக்கு நன்றி கூறி தாம் சீடருக்கு அளித்து அவர் கூறியதாவது: அனைவரும் இதிலிருந்து பெற்று பருகுங்கள், ஏனெனில் இது புதிய நிலையான உடன்படிக்கைக்குரிய என் இரத்தத்தின் கிண்ணம். இது பாவ மன்னிப்புக்கென்று உங்களுக்காகவும் பலருக்காகவும் சிந்தப்படும். இதை என் நினைவாக செய்யுங்கள். நம்பிக்கையின் மறைபொருள். ஆண்டவரே, நீர் வருமளவும் உமது இறப்பினை அறிக்கையிடுகின்றோம், உமது உயிர்ப்பினையும் எடுத்துரைக்கின்றோம். ஆகவே ஆண்டவரே, உம் திருமகனின் மீட்பளிக்கும் பாடுகளையும் வியப்புக்குரிய உயிர்ப்பையும் விண்ணேற்றத்தையும் நினைவு கூறுகின்றோம். இவர் மீண்டும் வருவார் என எதிர்பார்த்திருக்கும் நாங்கள் இப்புனிதமான உயிருள்ள வழியை உமக்கு நன்றி செலுத்தி ஒப்புக் கொடுக்கின்றோம். உமது திரு அவையின் காணிக்கையை கண்ணோக்கிறளமை மன்றாடுகின்றோம். இவ்வழியினால் நீர் உளம் கனிய திருவுளமானீர். இவ்வாறு உம்முடைய திருமகனின் திருவுடல் திருரத்தத்தால் ஊட்டம் பெறும் நாங்கள் அவருடைய தூய ஆவியால் நிரப்பப் பெற்று கிறிஸ்துவுக்குள் ஒரே உடலும் ஒரே உள்ளமும் உடையவராக விளங்கச் செய்வீராக. இவரே எங்களை உமக்கு என்றும் காணிக்கையாக்குவாராக. இவ்வாறு உம்மால் தேர்ந்து கொள்ளப்பட்டவர்களோடு முதலாக புனிதமிக்க கன்னியும் கடவுளின் தாயுமான மரியா, அவருடைய கணவரான புனித யோசேப்பு, புனித திருத்தூதர்கள், மாட்சிமிகு மறைசாட்சியர், இன்று நாங்கள் சிறப்பாக நினைவு கூர்ந்து கொண்டாடும் புனித பிரான்சிஸ் சவேரியார், மற்ற புனிதர் அனைவரோடும் நாங்கள் உரிமை பேற்றுக்கு தகுதி உடையோர் ஆவோமாக. இவர்களின் வேண்டுதலால் நாங்கள் என்றும் உமது உதவியை பெறுவோம் என உறுதியோடு இருக்கின்றோம். ஆண்டவரே, எங்களை உம்மோடு ஒப்புரவாக்குமே பலி உலகுக்கெல்லாம் அமைதியும் மீட்பும் தர வேண்டும் என மன்றாடுகின்றோம். இவ்வுலகில் பயணம் செய்யும் இது திரு அவையை சிறப்பாக உமடியாராகிய எங்கள் திருத்தந்தை பிரான்சிஸ், எங்கள் ஆயர், ஏனைய ஆயர்கள், திருநிலையினர், உமக்கு சொந்தமான மக்கள் ஆகிய அனைவரையும் நம்பிக்கையிலும் அன்பிலும் உறுதி பெறச் செய்வீராக. நீர் விரும்பியபடி உம் திருமுன் நிற்கின்ற இக்குடும்பத்தின் வேண்டல்களுக்கு கனிவுடன் செவி சாய்த்தருளும். கனிவுள்ள தந்தையே, எங்கும் சிதறுண்டிருக்கும் உம்முடைய பிள்ளைகளை கனிவுடன் உம்மோடு சேர்த்து கொள்ளும்.
இறந்து போன எங்கள் சகோதர சகோதரிகளையும் உமக்கு உகந்தவர்களாய் வாழ்ந்து இவ்வுலகை விட்டு சென்ற அனைவரையும் உமது ஆட்சியின் கனிவுடன் ஏற்றருளும். நாங்களும் அங்கு வந்து சேர்ந்து அவர்களோடு உமது மாட்சியால் என்றும் மனநிறைவு அடைவோம் என எங்கள் ஆண்டவராகிய கிறிஸ்து வழியாக எதிர்நோக்கி இருக்கின்றோம். இவர் வழியாகவே நீர் உலகிற்கு எல்லா நன்மைகளையும் வழங்குகின்றீர். இவர் வழியாக இவரோடு இவரில் எல்லாம் வல்ல இறைவனாகிய தந்தையே தூயாவியாரின் ஒன்றிப்பில் எல்லா புகழும் ஆட்சியும் என்றென்றும் உமக்கு உரியதே. ஆமென், ஆமென், ஆமென். மீட்பரின் கட்டளையால் கற்பிக்கப்பட்டு இறை படிப்பினையால் பயிற்சி பெற்ற நாம் அனைவரும் விண்ணக தந்தையின் நோக்கி மன்றாடுவோம். விண்ணுலகில் இருக்கிற எங்கள் தந்தையே, உமது பெயர் தூயது என போற்ற பெறுக. உமது ஆட்சி வருக. உமது திருவுளம் விண்ணுலகில் நிறைவேறுவது போல மண்ணுலகிலும் நிறைவேறுக. எங்கள் அன்றாட உணவை இன்று எங்களுக்கு தாரும். எங்களுக்கு எதிராக குற்றம் செய்தோரை நாங்கள் மன்னிப்பது போல எங்கள் குற்றங்களை மன்னியும். எங்களை சோதனைக்கு உட்படுத்தாதேயும், தீமையிலிருந்து எங்களை விடுவித்தருளும். ஆண்டவரே, தீமை அனைத்திலிருந்தும் எங்களை விடுவித்து எங்கள் வாழ்நாளில் அமைதியை கனிவுடன் அருளவுமை மன்றாடுகின்றோம். உமது இரக்கத்தின் உதவியால் நாங்கள் பாவத்தில் இருந்து எப்போது விடுதலை பெற்று யாதொரு கலக்கமுமின்றி நலமாயிருப்போமாக. நாங்கள் எதிர்நோக்கியிருக்கும் பேரின்பத்திற்காகவும் எம் மீட்பராகிய இயேசு கிறிஸ்துவின் வருகைக்காகவும் காத்திருக்கின்றோம். ஏனெனில் ஆட்சியும் வல்லமையும் மாட்சியும் என்றென்றும் உமதே. ஆண்டவரே இயேசு கிறிஸ்துவே, அமைதியை உங்களுக்கு விட்டு சொல்கிறேன், என் அமைதியை உங்களுக்கு அளிக்கிறேன் என்று உம் திருத்தூதர்களுக்கு மொழிந்தீரே. எங்கள் பாவங்களை பாராமல் உமது திரு அவையின் நம்பிக்கையை கண்ணோக்கி உமது திருவுளத்திற்கு ஏற்ப அதற்கு அமைதியையும் ஒற்றுமையையும் அளித்தருள்வீராக. என்றென்று வாழ்ந்து ஆட்சி செய்கின்றவர் நீரே. ஆமென். ஆண்டவர் இயேசு கிறிஸ்துவினுடைய அமைதி உங்கள் அனைவரோடும் இருப்பதாக. ஆன்மாவோடும் இருப்பதாக. ஒருவருக்கொருவர் கிறிஸ்து இயேசு தந்த அமைதியை மற்றவரோடு பகிர்ந்து மகிழ்வோம். உலகின் பாவங்களை போக்கும் இறைவனின் செம்மறியே, எங்கள் மேல் இரக்கமாயிரும். உலகின் பாவங்களை போக்கும் இறைவனின் செம்மறியே, எங்கள் மேல் இரக்கமாயிரும். உலகின் பாவங்களை போக்கும் இறைவனின் செம்மறியே, எங்களுக்கு அமைதியை அளித்தருளும். இதோ இறைவனின் செம்மறி, இவரே உலகின் பாவங்களை போக்க வந்தவர். நம்முடைய இயலாமைகளை அறிந்து நம்மை தேடி வருகின்றவர். எவ்வாறு இன்றைய நற்செய்தியில் வந்த அந்த குருடருக்கு பார்வையளிக்க திருவுளம் கொண்டாரோ, அதுபோல நம்முடைய மன்றாட்டுக்களுக்கும் பாவங்களுக்கும் திருவுளம் கொண்டு புனித வாழ்வுக்கு அழைக்கின்ற விருந்து இது. இந்த விருந்திற்கு அழைக்கப்பெற்ற நாம் அனைவரும் பேறு பெற்றோர். ஆண்டவரே, நீர் என்னிடத்தில் எழுந்தருள நான் தகுதியற்றவன். ஆனால் ஒரு வார்த்தை மட்டும் சொல்லி அருளும், எனது ஆன்மா நலமடையும்.
கண்கள் என்னை கண்டதாலே முடிந்ததென்று நினைத்து நான் உயிர் வாழ்கின்றேன். உம் அழகான கண்கள் என்னை கண்டதாலே முடிந்ததென்று நினைத்து நான் உயிர் வாழ்கின்றேன். யாரும் அறியாத என்னை நன்றாய் அறிந்து தேடி வந்த நல்ல நேசரே, யாரும் அறியாத என்னை நன்றாய் அறிந்து தேடி வந்த நல்ல நேசரே, உம் அழகான கண்கள் என்னை கண்டதாலே முடிந்ததென்று நினைத்து நான் உயிர் வாழ்கின்றேன். தூக்கி எறியப்பட்ட என்னை வேண்டுமென்று சொல்லி சேர்த்து கொண்ட நல்ல நேசரே, தூக்கி எறியப்பட்ட என்னை வேண்டுமென்று சொல்லி சேர்த்து கொண்ட நல்ல நேசரே, உம் அழகான கண்கள் என்னை கண்டதாலே முடிந்ததென்று நினைத்து நான் உயிர் வாழ்கின்றேன். ஒன்றும் இல்லாத என்னை உம் காருண்யத்தாலே உயர்த்தி வைத்த நல்ல நேசரே, ஒன்றும் இல்லாத என்னை உம் காருண்யத்தாலே உயர்த்தி வைத்த நல்ல நேசரே, உம் அழகான கண்கள் என்னை கண்டதாலே முடிந்ததென்று நினைத்து நான் உயிர் வாழ்கின்றேன். உம் அழகான கண்கள் என்னை கண்டதாலே முடிந்ததென்று நினைத்து நான் உயிர் வாழ்கின்றேன். வாழ்வை அளிக்கும் வல்லவா தாழ்ந்த என்னுள்ளமே, வாழ்வின் ஒளியை ஏற்றவே எழுந்து வாருமே. வாழ்வை அளிக்கும் வல்லவா தாழ்ந்த என் உள்ளமே, வாழ்வில் ஒளியை ஏற்றவே எழுந்து வாருமே. ஏனோ இந்த பாசமே ஏழை என்னிடமே, ஏனோ இந்த பாசமே ஏழை என்னிடமே, என்னில்லாத பாவமே புரிந்த பாவி மேல் வாழ்வை அளிக்கும் வல்லவா தாழ்ந்த என்னுள்ளமே, வாழ்வில் ஒளியை ஏற்றவே எழுந்து வாருமே. உலகம் யாவும் வேறுமையே உனையாம் பெறும்போது, உலகம் யாவும் வேறுமையே உனையாம் பெறும்போது, உறவு என்று இல்லையே உன்னுறவு வந்ததால் வாழ்வை அளிக்கும் வல்லவா தாழ்ந்த என்னுள்ளமே, வாழ்வின் ஒளியை ஏற்றவே எழுந்து வாருமே. All to Jesus I surrender, all to Thee my freely give. I will ever
your presence daily. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all to Jesus. I surrender, Lord. I give myself to Thee. Fill me with Your love and power. Let Your blessing fall on us. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. நன்றி கோரி மன்றாடுவோமாக. ஆண்டவரே, ஆன்ம உணவினால் நிறைவு பெற்ற நாங்கள் உம்மை தாழ்மையுடன் வேண்டுகின்றோம். இம்மறை நிகழ்வுகளில் பங்கேற்பதால் நாங்கள் இவ்வுலக பொருட்களுக்கு ஞானத்துடன் மதிப்பீடு செய்யவும் விண்ணகத்துக்கு உரியவற்றை பற்றி கொள்ளவும் எங்களுக்கு கற்றுத்தருவீராக. எங்கள் ஆண்டவராகிய கிறிஸ்து வழியாக உம்மை மன்றாடுகின்றோம். ஆண்டவர் உங்களோடு இருப்பாராக. எல்லாம் வல்ல இறைவன் தந்தை, மகன், தூய ஆவியார் நம் அனைவரையும் புனித பிரான்சிஸ் சவேரியாருடைய பரிந்துரையாலே என்றும் பாதுகாத்து கரம் பிடித்து வழி நடத்துவாராக. சென்று வாருங்கள், திருப்பலி நிறைவேறிற்று. இறைவனுக்கு நன்றி. ஆங்கிலத்திலேயே புனித பிரான்சிஸ் சவேரியாருக்கு நவநாள் சொல்லப்படும். முடிந்தவர்கள் முழங்கால் படியிடலாம், முடியாதவர்கள் நிற்கலாம். O devoted servant of God, Saint Francis Xavier, your heart was burning with love for Jesus. Impelled by this love, you went from country to country and spent yourself unto death proclaiming the name of Jesus and the good news of salvation. That's why the Father filled you with glory in heaven and preserved your body from corruption here on earth. Filled with joy for these unique gifts, we join you in praising the Father. Now we ask your intercession for ourselves. Privately, நம்முடைய தனிப்பட்ட மன்றாட்டுகளை நாம் நினைத்து பார்ப்போம். We ask you to ordain for us the fulfillment of these desires, if they are pleasing to the Father,
and for everything together with you, we praise the Father through Jesus in the Spirit. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. அனைவரும் அமர்ந்து கொள்வோம். ஒரு சில அறிவிப்புகள். Dear friends in Christ, today this Mass was offered by the following fathers, and so let us thank them. Father Joe Clement, Father Stanislas, Father Cyril STB, Father Stanislas STB, Father Christy Paul, Father Sham, Father Arukiraj, Father Ebi, and Father Joshua. Let us pray for them and for their successful ministry, and let's thank them. And also let us thank Father Patricio Fernandez SJ, the rector of this Basilica of Bom Jesus, Old Goa. So he has been so gracious and has given us this wonderful time to celebrate this Holy Mass in our own mother tongue. So in the name of every one of us, in the name of the clergy here in the altar, let us thank him in a very special way. கடவுளை கொடுத்து நாம் அந்த அதிபர் தந்தைக்கு நாம் நமது நன்றிகளை தெரிவிப்போம். அன்பிற்குரியவர்களே, இந்த நாம் பங்கேற்ற இந்த திருப்பலியானது யூடியூப் சேனல் செயின்ட் பிரான்சிஸ் சேவியர் அஃபீஷியல் என்ற யூடியூப் சேனலிலே நேரலையாக ஒளிபரப்பப்படுகிறது. இட் இஸ் telecasted live in St. Francis Xavier official YouTube channel from this basilica. And so நீங்கள் வீட்டுக்கு போய் கூட இந்த ஒரு திருப்பலியை காணலாம். அதே போன்று இந்த ஒரு இடத்தை நாம் புனிதமாக கடைபிடிக்கவும் சுத்தத்தை நாம் கடைபிடித்துக் கொள்ளவும் நமது நிர்வாகத்தார் நமக்கு அறிவுறுத்துகிறார்கள். எனவே அவரது அறிவுறுத்தலின்படியும் வழிகாட்டுதலின்படியும் நாம் செயல்பட்டு புனிதத்தையும் சுத்தத்தையும் பராமரிப்பையும் நாம் பாதுகாத்துக்கொள்ள அன்போடு கேட்டுக்கொள்கின்றோம். இந்த ஒரு திருப்பலிக்கான ஏற்பாடுகள் செய்த அனைவருக்கும் எங்கள் நன்றிகளை தெரிவித்துக் கொள்கின்றோம். தேங்க்யூ அண்ட் காட் பிளஸ் யூ. உலகமெல்லாம் எனக்காதாயம் என வாழ்ந்தவர் மகிழ்ந்ததில்லை. ஆன்மாவே எனக்காதாயம் என வாழ்ந்தால் கவலை இல்லை. உலகமெல்லாம் எனக்காதாயம் என வாழ்ந்தவர் மகிழ்ந்ததில்லை. ஆன்மாவே எனக்காதாயம் என வாழ்ந்தால் கவலை இல்லை. அழியும் செல்வம் சேர்ப்பதா அழியா ஆன்மாவை காப்பதா? அழியும் செல்வம் சேர்ப்பதா அழியா ஆன்மாவை காப்பதா? இந்த கேள்விக்கு பதிலாய் வாழ்ந்தவர் யார்? அவரே புனித சவேரியார். உலகமெல்லாம் எனக்காதாயம் என வாழ்ந்தவர் மகிழ்ந்ததில்லை. ஆன்மாவே எனக்காதாயம் என வாழ்ந்தால் கவலை இல்லை. பொன்னும் பொருளும் தேடுகிறோம், பட்டம் பதவியை நாடுகிறோம். பொன்னும் பொருளும் தேடுகிறோம், பட்டம் பதவியை நாடுகிறோம். எதுவும் நிறைவு தருவதில்லை, எதிலும் மகிழ்ச்சி நிலைப்பதில்லை. எதுவும் நிறைவு தருவதில்லை, எதிலும் மகிழ்ச்சி நிலைப்பதில்லை. உலகமெல்லாம் எனக்காதாயம் என வாழ்ந்தவர் மகிழ்ந்ததில்லை. ஆன்மாவே எனக்காதாயம் என வாழ்ந்தால் கவலை இல்லை. தந்தை மகன் தூய ஆவியின் பெயராலே ஆமென்.
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांकाल 5 उजवाडाचे मिस्तेर पयलो उजवाडाचो मिस्तेर जॉर्दान नदींत जेजूचें स्नान माथ्यो 3:16-17 जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें ओचितूच स्वर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो देवन येता तो ताणें देखलो आनी अकस्मात स्वर्गांत थावन एक ताळो असो गाजलो हो म्हजो पूत सगळे अपुरबायेचो ताचेर आसा म्हजें दादोसपण आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांकाल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर
काना गांवांत लोग्ना वस्त्र्यांत जेजूची आप परगोटणी जुवांव 2:4-6. जेजून तिका म्हणलें, ओस्तोरे, तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ आजून पावूंक ना. ताचे आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुदेवांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातराची 6 दोणां आसलीं. दरेकांत 4 ते 6 कळशे जाताले. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर, देवाच्या राज्याची परगोटणी. मार्कू 1:14-15. जुआमाक धरून कोयदी केल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो आनी थंय देवाच्या राज्याचें शुभ वर्तमान अशें परगोटूंक लागलो. नेमलो लोकाल भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupan Maria, Serves Pojata and Saus, Ramadet Sudaim, Sudaim Support Jesu. मगियन दिमरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupan Maria, Serves Pojata and Saus, Ramadet Sudaim, Sudaim Support Jesu. मगियन दिमरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupan Maria, Serves Pojata and Saus, Ramadet Sudaim, Support Jesu. मगियन दिमरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupan Maria, Serves Pojata and Saus, Ramadet Sudaim, Sudaim Support Jesu. मगियन दिमरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupan Maria, Serves Pojata and Saus, Ramadet Sudaim, Sudaim Support Jesu. मगियन दिमरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupan Maria, Serves Pojata and Saus, Ramadet Sudaim, Sudaim Support Jesu. मगियन दिमरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapak आणि Putak आणि Pavitra Atmyan. आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. O माझ्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवारण कांयपणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलेल्या. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर जेजूचें रुपांतर. लूक 9:29. मागणें कोत्ता आसतना ताच्या मुखामोळाचें रूप बदल्लें आनी ताची न्हेसोण लोकलोकीत धवी फूल जाली. आमच्या बापा सगळं आसाय तुजें नांव व्हड जावं, चेरास आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. Naman Maria, Kupan Maria, Serves Pojata and Saus, Ramadet Sudaim, Sudaim Support Jesu. मगियन दिमरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupan Maria, Serves Pojata and Saus, Ramadet Sudaim, Sudaim Support Jesu. मगियन दिमरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupan Maria, Serves Pojata and Saus, Ramadet Sudaim, Sudaim Support Jesu. मगियन दिमरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupan Maria, Serves Pojata and Saus, Ramadet Sudaim, Sudaim Support Jesu. मगियन दिमरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupan Maria, Serves Pojata and Saus, Ramadet Sudaim, Sudaim Support Jesu. मगियन दिमरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupan Maria, Serves Pojata and Saus, Ramadet Sudaim, Sudaim Support Jesu. मगियन दिमरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupan Maria, Serves Pojata and Saus, Ramadet Sudaim, Sudaim Support Jesu. मगियन दिमरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupan Maria, Serves Pojata and Saus, Ramadet Sudaim, Sudaim Support Jesu. मगियन दिमरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupan Maria, Serves Pojata and Saus, Ramadet Sudaim, Sudaim Support Jesu. मगियन दिमरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupan Maria, Serves Pojata and Saus, Ramadet Sudaim, Sudaim Support Jesu. मगियन दिमरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि Pavitra Atmyank. आदी आता आणि सदा सदांकाळ O आमेन. माझ्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवारण कांयपणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान ओ करून चोड गरज आसलेल्या. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर मिसाच्या बलिदानाची स्थापने. लूक 22:19-20. आनी जेजून उणो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी तो तांकां दिलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड, हांवें ती तुमचे पासत समोरपुंची आसा. म्हजो उगडास करून अशेंच तुमी करात. तेच परी जेवण जातोच जेजून पात्र घेवन म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रक्तान नवो करार. हें म्हजें रगत तुमचे पासत हांवें वारोवचें आसा.
आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पदकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक करून चड गरज आसलेल्या नमान राणये काकूळचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवासो आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मारता या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातीनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुर्लभ आंकवार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळो अशें कोर म्हूण मागता त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता इनोळख्यांक उंच बारता बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेनी बोत्ता गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन.
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वक्तांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बोरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वयस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल 5 उजवाडाचे मिस्तेर पयलो उजवाडाचो मिस्तेर जॉर्दान नदींत जेजूचें स्नान माथ्यो 3:16 ते 17 जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें ओचितूच स्वर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो देवन येता तो ताणें देखलो आनी अकस्मात स्वर्गांत थावन एक ताळो असो गाजलो ओ म्हजो पूत सगळे अपुरबायेचो ताचेर आसा म्हजें दादोसपण आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर
काना गांवांत लोगना वस्त्यांत जेजूची आप परगोटणी जुवांव 2, 4 ते 6. जेजून तिका म्हणलें, अस्तोरे तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ आजून पावूंक ना. ताच्या आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुदेवांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातराची 6 दोणां आसलीं. दरेकांत 4 ते 6 कळशे जाताले. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आता आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, जिवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर, देवाच्या राज्याची परगोटणी. मार्कू 1:14-15. जुआमाक धरून कोयदी केल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो आनी थंय देवाच्या राज्याचें शुभ वर्तमान अशें परगोटूंक लागलो. नेमलो काळ भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर,
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. मगियंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. मगियंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. मगियंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. मगियंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. मगियंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. मगियंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चोड गरज आसलेलें. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर जेजूचें रुपांतर लूक 9:29. मागणें कोत्ता आसतना ताच्या मुखामोळाचें रूप बदल्लें आनी ताची न्हेसोण लोकलोकीत धवी फूल जाली. आमच्या बापा सगळ्या आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. मगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. मगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. मगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. मगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. मगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. मगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. मगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. मगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. मगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैच पूज जेजू. मगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक करून चोड गरज आसलेल्या. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर मिसाच्या बलिदानाची स्थापने लूक 22:19-20. आनी जेजून उणो घेतलो देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी तो तांकां दिलो आनी म्हणलें ही म्हजी कूड हांवें ती तुमचे पासत समोर पुंची आसा. म्हजो उगडास करून अशेंच तुमी करात. तेच परी जेवण जातोच जेजून पात्र घेवन म्हणलें हें पात्र म्हज्या रक्तान नवो करार. हें म्हजें रगत तुमचे पासत हांवें वारोवचें आसा.
आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कुपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसु दैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसु दैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसु दैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसु दैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसु दैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसु दैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसु दैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसु दैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसु दैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसु दैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक वो करून चड गरज आसलेल्या नमान राणये काकूळचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवांसो आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मागता या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुर्लभ आंकवार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळो कोर म्हूण मागता त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता इनोळख्यांक उंच बारता बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे ध्यानांनी बोत्ता गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन.
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमीन. सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो बावार्द बोरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. 5 उजवाडाचें मिस्तेर. पयलो उजवाडाचो मिस्तेर जॉर्दान नदींत जेजूचें स्नान. माथ्यो 3:16-17. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें ओचितूच स्वर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो देवन येता तो ताणें देखलो आनी अकस्मात स्वर्गांत थावन एक ताळो असो गाजलो ओ म्हजो पूत सगळे अपुरबायेचो ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर
काना गांवांत लोगना वस्त्यांत जेजूची आप परगोटणी जुवांव 2, 4 ते 6. जेजून तिका म्हणलें, अस्तोरे तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ आजून पावूंक ना. ताच्या आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुदेवांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातराची 6 दोणां आसलीं. दरेकांत 4 ते 6 कळशे जाताले. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर, देवाच्या राज्याची परगोटणी. मार्कू 1:14-15. जुआमाक धरून कोयदी केल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो आनी थंय देवाच्या राज्याचें शुभ वर्तमान अशें परगोटूंक लागलो. नेमलो काळ भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवारम कांयपणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलेले. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर जेजूचें रुपांतर लूक 9:29. मागणें कोत्ता आसतना ताच्या मुखामोळाचें रूप बदल्लें आनी ताची न्हेसोण लोकलोकीत धवी फूल जाली. आमच्या बापा सगळं आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कांयपणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर मिसाच्या बलिदानाची स्थापने लूक 22:19-20. आनी जेजून उणो घेतलो देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी तो तांकां दिलो आनी म्हणलें ही म्हजी कूड हांवें ती तुमचे पासत समोरपुंची आसा. म्हजो उगडास करून अशेंच तुमी करात. तेच परी जेवण जातोच जेजून पात्र घेवन म्हणलें हें पात्र म्हज्या रक्तान नवो करार.
हें म्हजें रगत तुमचे पासत हांवें वारोवचें आसा. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बदले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतल्या, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक, वो करून चड गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकूळचे माये, तूंच की आमचें जिवीत, अमृत आनी बोरवासो. आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मागता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळशे रातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये. ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे सोस्ती खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन.
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळी बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल 5 उजवाडाचे मिस्तेर पयलो उजवाडाचो मिस्तेर जॉर्दान नदींत जेजूचें स्नान माथ्यो 3:16-17 जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें ओचितूच स्वर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो देवन येता तो ताणें देखलो आनी अकस्मात स्वर्गांत थावन एक ताळो असो गाजलो ओ म्हजो पूत सगळे अपुरबायेचो ताचेर आसा म्हजें दादोसपण आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर
काना गांवांत लोग्ना वस्त्यांत जेजूची आप परगोटणी जुवांव 2, 4 ते 6. जेजून तिका म्हणलें, अस्तोरे तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ आजून पावूंक ना. ताच्या आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुदेवांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातराची 6 दोणां आसलीं. दरेकांत 4 ते 6 कळशे जाताले. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर देवाच्या राज्याची परगोटणी मार्कू 1:14 ते 15. जुआमाक धरून कोयदी केल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो आनी थंय देवाच्या राज्याचें शुभ वर्तमान अशें परगोटूंक लागलो. नेमलो लोकाल भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये सुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये सुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये सुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये सुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये सुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये सुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये सुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आता आणि सदां सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलेलें. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर जेजूचें रुपांतर लूक 9:29. मागणें कोत्ता आसतना ताच्या मुखामोळाचें रूप बदल्लें आनी ताची न्हेसोण लोकलोकीत धवी फूल जाली. आमच्या बापा सर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चिरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये सुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये सुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये सुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये सुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये सुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये सुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये सुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये सुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये सुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्रामध्ये सुदैव देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदां सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक ओ करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर मिसाच्या बलिदानाची स्थापने लूक 22:19-20. आनी जेजून उलो घेतलो देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी तो तांकां दिलो आनी म्हणलें ही म्हजी कूड हांवें ती तुमचे पासत समोर पुंची आसा म्हजो उगडास करून अशेंच तुमी करात. तेच परी जेवण जातोच जेजून पात्र घेवन म्हणलें हें पात्र म्हज्या रक्तान नवो करार.
हें म्हजें रगत तुमचे पासत हांवें वारोवचें आसा. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसार. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. My dear friends, divine mercy is not just a concept. It is something that all of us need to experience in our lives. And here we see that divine mercy is God's love for us, in redeeming us and in sanctifying us. And it is the tender goodness of God, who is ever so compassionate, who is ever so faithful, and who is merciful and loving. And it is here, through this, that the Lord expresses His deep felt love and concern for each and every one of us. Now we see that though the apostles failed to be with Jesus, Jesus never abandoned them. And the same thing also happens with us. At various times in our lives, we may sometimes drift away. We may be carried away and go away from the Lord. But the Lord never abandons us. He is always there, guiding us and protecting us. And we see that Jesus was with the apostles at every step of the way. He never left them. He never abandoned them. He made Himself present in vivid reminders that in His hands and feet that He had conquered death. Through His death and resurrection, He had also redeemed each and every one of us. He had saved us from the slavery of sin. And therefore, we see that Jesus was able to conquer death, something that was so fearful. He was able to conquer it. And He had saved not only the apostles, but all of us from the clutches of the evil one. He had redeemed everyone from eternal damnation. And therefore, in order to participate in the great mercy, we first and foremost need to acknowledge our own sinfulness. We need to look at our brokenness, knowing that humanity will not find peace until and unless it trustfully turns to and depends on the divine mercy. We need to turn to Jesus. We need to place ourselves in His hands. It is only then that we can experience the mercy and love of Jesus. As we prepare ourselves to spend this time with Jesus, we ask for the grace that we may be willing to experience our brokenness, that we may look and examine our shortcomings so that we may grow in these areas. We pray that we may experience our sinfulness, and we pray for the grace to grow in these areas. And as we do this, we can ask ourselves, are we willing to surrender ourselves to the mercy of God? And during this hour, we shall pray for a particular intention, followed by the chaplet of mercy. And as we offer this first chaplet, we pray for peace in the world. We pray for peace in families. We also pray for peace in our neighborhood and peace in our lives. We see that peace is something that all of us yearn for. We all want peace and tranquility in life.
And therefore, let us ask the Lord for the grace that we may experience peace not only within us, but that we may also be able to contribute to peace in our neighborhood, in our families, and in the world at large. Opening prayer. You expired, Jesus, but the source of life gushed forth for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fount of life, unfathomable divine mercy, envelop the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which gush forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. O blood and water which gush forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. O blood and water which gushed forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from all evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, dead, and was buried. He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven, and is seated at the right hand of God the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and the life everlasting. Amen. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world.
For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world.
For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. As we offer this second chaplet, we shall pray for all the sick and the suffering. We see that there are many who are suffering from various ailments. There are quite a few who are in hospital, who are in serious condition. There are some undergoing intervention and surgery. We pray for all of them. We ask the Lord to give them His healing touch, so that they, by the presence of Jesus, by the healing power of Jesus, that they may experience His love and mercy, that they may be healed, that they may recover and return to a normal life. O blood and water which gush forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. O blood and water which gush forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. O blood and water which gushed forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from all evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, dead, and was buried. He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven, and is seated at the right hand of God the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and the life everlasting. Amen. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world.
for the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins
and those of the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. As we offer the third chaplet, we shall pray for all social activists around the world. We see that these social activists go out of their way in order to make a difference in the lives of others. मोगाळ भाव भयणीनो एक ल्हानशी विनंती मिसांत व तेरसांत वांटो घेता आसतना मातशे मुखायल्यो कोदेली ज्यो खाली आसा त्यो पयल्यो भरच्यो मागीर कोमयाव दिता आसतना मातशें आमकां अवघडाय जाता ल्हानसो उपकार करून जाता जाल्यार मातशें मुखार येवंक तुमचे लागीं मागता. मोगाळ भावा भयणीनो आमच्या दोन प्रांताचो डिवायन मर्सी मुवमेंट हे आतांचे मीस भेटयतात. मर्सी काकळूत हे देवाचें दुसरें नांव
कित्याक स्तोत्र 140:5 8वी वळ आमकां सांगता, सोर्वेस्पोर कितलो कोणवाळो आनी माये मोगाचो, ताचो राग सोट करून चोडटा तसलो न्हय, तो एकदम मोगाळ. तर ह्या वेळार विस्वासान आनी खालतीकायेन देवाचे काकलुतीक आमी उलो करून ह्या गायनांतल्यान केल्ल्या देवीक काकलुतीच्या तेर्सान आमी भोक्तीपणान वांटो घेवया. पवित्र कुसाचे कुरेन नियर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमचे बापा सोर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. दिसपट्टो किरास आयज आमकां दी आनी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरे कुरपेन बोलोले सुरेस्पो चिडेंसा ओस्तोरे मोदें तूं सोदो आनी सोदोवीचो पूत जेसू. मेरी देवाची माय आम्हा पापी हाती विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमी. सोतमानता देवाक सोरपोदवेदार बापाक स्वर्गा आनी प्रितुमेच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्यास पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेतान सोलमलो, पोंच पिलाता काल ताणें खोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ले मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्लें तो जिवून जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान शिवे आनी मेल्ल्यांची मुसबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सोबेक भक्तांचो एकठार पातकांचें बोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत. आमेन. सासणाच्या पापा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कुडानी रगत आत्मवानी देवपण आमच्या आनीक सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयता. जेजूच्या पौतुकेस्त कोश्टा खातीर आमची आनीक सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या पौतुकेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या पौतुकेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या पौतुकेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या पौतुकेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या पौतुकेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या पौतुकेस्त कोश्टा खातीर
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुके कोस्ता खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुके कोस्ता खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुके कोस्ता खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर सासनाच्या बापा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कुडानी रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या आणि आख्या संसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयता जेजूच्या बोदुके कोस्ता खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुके कोस्ता खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुके कोस्ता खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुके कोस्ता खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुके कोस्ता खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुके कोस्ता खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुके कोस्ता खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुके कोस्ता खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुके कोस्ता खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुके कोस्ता खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर सासनाच्या बापा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कुडानी रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या आणि आख्या संसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयता जेजूच्या बोदुके कोस्ता खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर जेजूच्या बोदुके कोस्ता खातीर
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूतको जेसूच्या बोदुकेस गोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूतको जेसूच्या बोदुकेस गोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूतको जेसूच्या बोदुकेस गोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूतको जेसूच्या बोदुकेस गोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूतको जेसूच्या बोदुकेस गोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूतको जेसूच्या बोदुकेस गोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूतको जेसूच्या बोदुकेस गोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूतको जेसूच्या बोदुकेस गोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूतको सासनाच्या बापा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या सोम्यान जेजू ख्रिस्ताची कुडानी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आणि आख्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयता जेसूच्या बोदुकेस गोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूतको जेसूच्या बोदुकेस गोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूतको जेसूच्या बोदुकेस गोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूतको जेसूच्या बोदुकेस गोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूतको जेसूच्या बोदुकेस गोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूतको जेसूच्या बोदुकेस गोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूतको जेसूच्या बोदुकेस गोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूतको जेसूच्या बोदुकेस गोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूतको जेसूच्या बोदुकेस गोष्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूतको
शासनाच्या बापा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या सोम्याची येशू ख्रिस्ताची कुडानी रगत आत्मवानी देवपण आमच्या आणि आख्या संसाराच्या पातकाच्या बारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयता जेजूच्या पोर्तुगेज कोस्ता खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या पोर्तुगेज कोस्ता खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या पोर्तुगेज कोस्ता खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या पोर्तुगेज कोस्ता खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या पोर्तुगेज कोस्ता खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या पोर्तुगेज कोस्ता खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या पोर्तुगेज कोस्ता खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या पोर्तुगेज कोस्ता खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या पोर्तुगेज कोस्ता खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या पोर्तुगेज कोस्ता खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर पवित्र देवा पवित्र सोरपोत वेदारा पवित्र मोर देवा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर शेवटाची मागणी शासनाच्या देवा तुझे सोवे सोपोना तोसली काकलूट आणि सोरोना तोसल्या दोयलपणाचे भांडार आसा दोयेन आमचे तुझी नदर घाल आणि आमचे ताय तुझी काकलूट वाडोय ह्या वरवीं आमच्या आगोडायेच्या किनांनी आमी निराशी जायन आसतना वो उर्बा साणीनासतना व्हडा बोरवाशान मोग आनी काकलूट जावन आसलोली तुझे पवित्र कोशेक आमचे समर्पण करूं आमेन.
vorbi amka doya baba oi maka taci vorbi amka
सगळीं आमी रावया. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या इश्टानो, देव जावन आसा आमचो उजवाड आनी तारोक. आज संवसारान जायते उदरगोट जाल्या, पूण मनीस देवाक विसरून संवसारी वस्तूचो गुलाम जाला. आपल्या मोगान रोसतेल्या देवाक सोडून मनीस संवसारी जायत गेला. आयचो विशय बावडटा उद्देशी संवसारी कुड्डेपण पयस करुया. हो विशय देवीक जिविताक वेंग मारूंक आमकां आपयता. बागयोन फ्रांसीस शेवेराच्या मोजतीन संवसार दाखयता त्यो कालोकाच्यो वाटो सोडून बावडटाक तीर रावूंक आनी देव जिवितान वाडोवंक ह्या मिसा बेटेन आमकां करपा मागुया. मोगाळ भाव भयणांनो, ह्या आयचे मीस आमच्या धर्म प्रांताचो डिवायन मर्सी मुवमेंट हे मीस भेटयता. ह्या मुवमेंटाच्या दर एका वांगड्याचेर ही मिसाचे भेटेन देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. आनी आमकां जण एकल्याक आमी जण एकले आमच्या जिवितान देवाचे काकुतीची रूपकार जावंक आमकां आदार मागुया. पूण आमच्या जिवितान जायत घडये आमच्या आपस्वार्थपणाक लागून, आमचे भितर आशिल्ल्या वायटाक लागून जायत घडये एकामेका सोबे देवाचे दयाळेचे रूपकार जावंक आमी चुकल्या. सगळे खालतिकायेन ह्या वेळार सगळे आमच्या पातकांचो उगडास करून दूख धरून देवा आनी पेल्या लागीं बोगसणे मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागयोन सदांच सातवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो
मोजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. प्रार्थूया. सोम्या जेजू, आमचे सोडवणे खातीर तुज्या मोगाची ओगोणीत पदवी दाखोवंक ये. आमच्या पातकांक लागून खूब खूब संकश्टांत आमी सांपडटाव. तांतली आमकां निवार आनी तूंच दोयाळ सोडवणदारा आमची सोडवण कर. जो देवा बापा सोवें पवित्र आत्मेच्या एकपणांत जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, थोड्याच काळान भोव थोड्या काळान लेबानॉन सुफोळ जावंक पावचो ना दिसता आनी सुफोळ गांव एक झाडांचो मळो जावंक पावचो ना गाय. त्या दिसा बरी मनशां पुस्तकांतलीं उतरां आयकतलीं आनी सावळेंतलीं आनी काळोखांतलीं भायर सरून कुड्डी मनशां पळोवंक लागतलीं. बारीक लोक सर्वेस्परा सोवें अदीक संतोसतलो. सगल्यावून दुर्बळती इस्रायलांत पवित्र म्हूण वंदितात ताचे सोवें खुशालकायेचे उल्हास सोडटली. कित्याक जुलुमदारांचो नाश जातलो आनी खेबाडां करपी नपयत जातलीं आनी वायट करूंक तयार आसलोल्यांचोय भस्म जातलो. लोकांच्यो खबरो करून पेल्याक गुन्यांवकार करतात ती आनी दारवंट्या लागीं बसून नीत करूंक वेता ताका फासाक घालतात ती आनी आडगां नाडगां सांगून नीट मनशाचो कोटलो भायर उडयतात ती. अशें आसता सर्वेस्पोर जाकोबाच्या घराण्याचो देव आब्रामाचो सोडवणदार म्हणटा, आतां आनीक जाकोबाक लॉज भोगची ना, ताचें तोंड होलडुवें जावचें ना. कित्याक म्हज्या हातांनी तुमचें मोदें केलां तें ताका दिश्टी पडटलें आनी म्हजें नांव तो वयर काडटलो. आनी जाकोब पवित्र म्हूण वंदिता ताचें नांव ती वाखाणटलीं आनी इस्रायलाच्या देवाचे भिरांतीन ती चलतलीं. तेन्ना वांकडे तिंकडे वाटेन चलतात ती जाणवायेच्या मार्गार चलूंक लागतलीं आनी गुणगुणटल्यांक शिक्षण मेळटलें. देवाचें उतर हें. Sorvespor moso os vai dos moso taro
formoso usque osmoso caro sorvis formoso usque tosmoso taro कोणाचीच म्हाका भिरांत ना सर्वेस्पर म्हज्या जिविताचो किल्लो कोणाचीच मुखार हांव कांपना सोबाब सर्वेस्पर म्हजो उस्वा तोच म्हजो Sorvespora tuka ulo marta makai mochi doyaku maka sabdi तुझे विशी मोची काळीस म्हाका सांगता ताचे मुखा मोळ सोदीत सोबाब Sorves formoso usque tosmoso taro Tuces mucamol suditasa Sorvespora Tuce mucamol liponaka तुझ्या चाकराक रागान पोरो घालू नाका तुझे शिवाय मोच्या दारा कोण ना सोबाब Sorves formoso usque tosmoso शुभ वर्तमानाक सगळ्यो उबी रावया Alleluia, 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 Alleluia. पळे आमचो सुमी आपले बळ दाखोवंक येतलो आनी आपल्या सेवकांचे दोळे उगडटलो Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजू फुडें वेताना दोग कुट्टे ताचे फाटल्यान अशी बोब मारीत आयले दाविदाच्या पुता आमची काकलूत कोर आनी तो घरा पावतोच ते कुड्डे ताचे सोरशी आयले आनी जेजून तांकां म्हणलें हे म्हज्यान तुमकां करूंक जाता म्हूण तुमी सोत मानतात तांणी म्हणलें ओय सायबा तेन्ना तांच्या दोळ्यांक ताणें हात लायलो आनी म्हणलें तुमच्या भावाटा पोरमोणे तुमकां जावं दी आनी तांचे दोळे उगडले आनी ताणें तांकां खोरायेन सांगलें खबरदार हें कोणाकूच गमोव नाकात पूण ते गेले आनी त्या आख्ख्या गांवांत तांणी ताचें नांव गाजोयलें जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानये
वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणांनो, ह्या संवसारांत आमी जण एकली पयण करतना आमचो एक हावेस आसा, आनी तो म्हणल्यार देवाक मानवतली मनशां कशीं आमचे ह्या संवसारांत जिवीत जिवंक. आनी देवाक मानवतली मनशां आमी कशीं जातांव काय. हेब्रेवांक बरयलेली चीट 11 वळ अशें म्हणटा, भावार्था विरेत कोणाच्यानूच देवाक मानोंक जायना, कित्याक देवाशी वेतोल्यांनी देव आसा म्हूण आनी आपणाक सोदतोल्यांक तो इनाम दिता म्हूण भावार्थ दवरूंक जाय. म्हणटूच देवाक आमी मानवतली जावंक देव आसा, देव आमचे बरोबर पयण करता आनी ताका सोदतोल्यांक तो इनाम दिता, बरें तेंच दिता, हें आमी सोत मानूंक गरज. आनी हाचें बऱ्यांतलें बरें उदाहरण आमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकूंक मेळटा. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जेजू दोगां कुड्ड्या मनशाच्या भावार्थाक जेजू जबाब दिता. ह्या दोगां कुड्ड्या मनशाची परिस्थिती कितें आसली. कुडीच्या दोळ्यांनी तांकां दिसनासलें आनी हाका लागून हेरां भाव भयणां भाशेन तांच्यान वावर करूंक सोंपेपणी जायनासलें. आनी हाका लागून हे दोगूय रस्त्याचे देगेर बसून भीक मागून आपल्याचें ते पोट भरताले. तांचे भितर ही इच्छा आसली तांकां ही कुडीची पेकोवणी मेळचे खातीर. तांची इच्छा आसली तांचें जिवीत सोंपें जावचें म्हूण. ह्या दोगूय मनशांनी जेजू विशीं तांणी आयकलोलें. आनी खंय तांणी आयकलोलें काय. पयले सुवातेर तांणी आयकलोलें वेगवेगळ्या लोकां कडल्यान, कित्याक लोक जेजूच्या बरेपणाचे जयजयकार करतालो. लोक जेजू कशे तरेन मिलाग्री करता ह्यो खबरो करतालो. म्हणटूच ही लोकांची खबर ह्या दोगां कुड्ड्यांनी आयकलोलें. आनी इतलेंच ताणें आयकून तांचो विस्वास जेजूचेर आसलो. दुसरे सुवातेर तांणी जेजूचें आयकलोलें मोइजेसाच्या शास्त्रांतल्यान. जी घडी देव मंदिरांत ताची प्रवचन केलें त्या शास्त्रांतल्यान तांणी आयकलोलें. कित्याक मेसियेस दाविदाचे कुळयेंतलो येवचो आसलो. आनी जेन्ना जेजू पासार जाता तेन्ना ते व्हडल्यान बोब मारतात, दाविदाच्या पुता आमची काकळूत कर. अशें म्हणून ते दाखयतात की जेजू जावन आसा तो मेसियस. म्हणटूच जें कितें तांणी लोकां कडल्यान आयकल्लें, जें कितें मोइजेसाच्या शास्त्रांतलें तांणी आयकल्लें, हें आयकल्ल्या वरवीं तांणी जेजूचेर भावार्थ दवरलो. मोगाळ इश्टानो, आमच्या जिविताचेर नदर घालुया. ल्हानपणी थावन आमी जेजूचें आमच्या जिवितान आयकत आयल्या. वेगवेगळ्या मनशां वरवीं जेजूची खबर आमकां मेळ्ळ्या. जेजूची खबर आमकां मेळटा देवाच्या उतरांतल्यान. जितले फावट देवाचें उतर आमी वाचता, नियाळ करता, जेजूची आमकां थंयसर ओळख मेळटा. आमी आमकांच विचारूंक गरज, जेजूची म्हाका कितली ओळख आसा काय. जेजूचो म्हाका कितलो अणभव आसा काय. म्हजो भावार्थ जेजूचेर कितलो खोल आसा काय. असले प्रश्न हांवें तुवें करूंक गरज. दुसरे सुवातेर आमी पळयता आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आपल्या घरा पावसर ते ताचे फाटल्यान वेतात. खरें म्हणल्यार जेन्ना ते पयले फावट जेजूक उलो करतात तेन्ना जेजून थांबोंक जाता आसलें. पूण पवित्र पुस्तक म्हणटा
जेजू घरा पावसोर ते ताचे फाटल्यान वेतात. हें दाखयता तांच्या बावाटाची तपासणी जाता म्हूण. तांकां जाय ते भशेन जायना तेन्ना देखून ते जेजूचेर विस्वास दवरतात की जेजूच्यान तांचे पासत कितें तरी करूंक जाता. मोगाळ भाव भयणांनो, आमच्याय जिवितान आमी सगळीं जेजूचेर बावाट दवरता. जेजूचेर बावाट धरून आमची मागणी, आमच्यो गरजो जेजू मुखार घालता. पूण थोडे फावट ह्या सगळ्या आमच्या मागण्याचो, ह्या आमच्या गरजांचो जाबाब मेळूंक थोडे फावट काळाव जाता. आनी असलो काळाव जाता तेन्ना बावाटान तरी पूण जेजू फाटल्यान आमी वचूंक, जेजूचेर विस्वास धरूंक, जेजू आसा आमचे बरोबर, जेजू बरें तेंच आमकां करतलो, असलो बावाट काळाव देखून जाता तेन्ना आमच्या मागण्यांक जाबाब मेळूंक तेन्ना देखून हे दोगूय कुड्डे आमकां स्फूर्ती दितात जेजूचेर बावाट धरूंक. तिसरे सुवातेर बावाटान केल्ल्या मागण्यांक जेजू सदांच कान दिता. आनी आमी आयच्या शुभ वर्तमानांत पळयता जेजू तांकां म्हणटा, हें म्हज्यान तुमकां करूंक जाता म्हूण तुमकां बावार्थ आसा. आनी हे दोगूय कुड्डे मनीस एक बावाटाचो जाबाब जेजूक दिता. ते म्हणटात, ओय सायबा. आनी जेजू फुडें तांकां म्हणटा, तुमच्या बावाटा प्रमाणे तुमकां जावं दी. तांच्या बावाटाक लागून ही पेकोवणी तांकां फावो जाता म्हूण जेजू तांकां दाखोवन दिता. मोगाळ भाव भयणांनो, आमच्या जिवितान उदी करून आयज आमी ह्या पवित्र जाग्यार आमची मागणी, आमचें इंतेसांव, आमच्यो गरजो, आमचे हुस्के कोती घेवन आमी ह्या जाग्यार आयल्या. जो प्रश्न जेजून त्या दोगां कुड्ड्या मनशांक केलो, हो प्रश्न जेजूचो आमी जण एकलीं खोल आमच्या काळजांत आयकूंक प्रयत्न करुया. जंय जेजू आमकां म्हणटा, हें म्हज्यान तुमकां करूंक जाता म्हूण तुमकां बावार्थ आसा. त्या दोगां कुड्ड्या मनशा भाशेन, ओय सायबा, तुज्या लागीं जाता असलो बावाटाचो जाबाब हे मिसाचे बेटेन जेजूक आमी दिवया. आनी सोर शेवटी आमी पळयता ते बरें जातूच जेजू तांकां खोरायेन शिडकायता हें कोणाकूच सांगिनाकात म्हूण. वेगवेगळे पवित्र पुस्तकान जेजू अशी शिडकावणी दिता कोणाक बरो केल्या उपरांत हें आमकां मेळटा. आनी जेजू अशें तांकां कित्याक म्हणटा गाय? जेजूक जाय आसले ते ल्हानवीक जालोले. तांकां पेकोवणी मेळ्ळी म्हूण जेजूक नाका आसले ते आतां गोरवान बोल्लोले वो बोडायेन बोल्लोले. जेजूक जाय आसले ते ल्हानवीक जावं. मोगाळ भाव भयणांनो, आमच्याय जिवितान जेजू आमचे कडल्यान हेंच आवडेता. आमच्या जिवितान जेन्ना ताजी बेसावां आमी अणभवता तेन्ना जेजूक जाय हांवें तुवें ल्हानवीक जालोलीं. आमच्या जिवितान जेन्ना जेजूची बेसावां आमी अणभवता, जेजूक नाका आमी दुसऱ्याक एके उणे नोदरेन पळोवंक, दुसऱ्याक एके सकयले नोदरेक पळोवन. आमच्या जिवितान देवाची बेसावां आमी अणभवता तेन्ना ह्या संवसाराचें कुड्डेपण कुशीन दवरून ही देवाची बेसावां घेवन गरजेक सांपडलेले सवें, गरज आसा तांचे सवें ही बेसावां वांटूंक जेजू म्हाका आनी तुका आपयता. मोगाळ भाव भयणांनो, हे मिसाचे बेटेन आमी वांटो घेता तेन्ना आमचो जण एकल्याचो बावार्थ जेजूचेर थीर आनी गोड जावं. सगळ्या आमच्या जिविताच्या घडीतांनी बरें जाता तेन्ना, बरें जायना तेन्ना लेगून दर एके घडये आमचो बावार्थ थीर गोड जावं हे मिसाचे बेटेन कृपा आनी बळ जण एकल्याक मागुया. सगळीं उबी रावया. ह्या वेळार थोडी आमची मागणी, आमच्यो गरजो आमी बापा मुखार उबारुया.
आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी संवसारी मोन सोडून देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दोयाल बापा, दोयाळ बापा, आमचे मागणे ऐकून घे बापा. आमच्या राष्ट्रीय फुडाऱ्यांनी सगळ्याची उदरगत आनी मनीसपणाचे हक राखूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमचे मागणे ऐकून घे बापा. आमी दर एकल्यान संवसारीक कुड्डेपण सोडून फकत देव दितोली कुशालकाय आपणावंक बापाचो आदार आमकां मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमचे मागणे ऐकून घे बापा. जिवितान कोश्ट पिडा येता तेन्ना देवाचेर आमचो बाबाड तीर दवरूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमचे मागणे ऐकून घे बापा. मोगाळ भाव भयणांनो, देव सदांच बरें तेंच आमकां दिता. हें वळखून घेवन ह्या वेळार ओगेपणान बावाट्टान थोडी आमची मागणी ओगेपणान देवा मुखार दवरुया. स्वर्गीच्या मोगाळ बापा, सगळे खालतिकायेन आनी विस्वासान ह्या वेळार थोडी आमची मागणी तुजे मुखार आमी उबारल्यांत. तुका मानता ते भाशेन ती तूं आयक. ही आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. मोच्या भावां भयणांनो, मोजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या आदारलें बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमे आमच्या आनी पवित्र सोबीच्या दबाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. दोयाळ बापा, खालत्या काळजान ही मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता. आनी आमच्या पुण्याक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय हे भेटोवणे वरवीं प्रोत्सून जावन आमच्या सर्व गरजांनी काकलुतीन आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमची सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अयोश्य आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्व ताई
जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारोणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोर दोलबारां सांगाती तुजें मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतांव. Povei, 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 Don Barazzo sorves portum, Sorgani sonsar poliam, Tuja voi baba, Un sorgi suca Sorves poracinavi Ietata casoi Ut sorgi Tu casoi बापा, खरोच तूं पवित. तूंच सगळ्या पवितपणाची जोर. तुज्या पवित आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तीच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावटाचो गुट पोरगोटुया Sumia Jesu ami hondo kata Ani ekasik le pieta Itle bauti tu voi bovajusu Ani tuce moron morgota बापा, जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा
फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बाप्पा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनर्जीवनपणांचो बोरवांचो दवरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून मागता. आंकवार मारये देवाचे माई सांगाती तुज्या पोती भाग्योन जिजे भाग्योन धर्म दता आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन सगळीं आमी बावट्टान म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताळणेक पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्वेस्पोरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबोसकाय आमकां दी. सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावाट्टाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती वांटुया. देवाची शिडी संवसाराची पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू जो दर एके घडये सगळ्या आमच्या जिविताच्या बागांनी सगळ्या आमच्या जिविताच्या घडीतांनी तो आमचे बरोबर पयण करता. ह्या वेळार बावाटान ताका शेवूंक आमी फुडें सरता तितली आमी सुभागी. सोम्याक तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच सुरान म्हाका भलायकी मेळटली. बाबा भयणीनो कातोलीक धर्मान जाणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला फक्त ताणीच कोमयाव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कोमयाव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity.
कॅथलिक धर्मामध्ये ज्याने बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यानेच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे। जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए। Stato vuoto, di stata prosoro, scelto Gesù Cico, da ceci veroco, ma varta cetole, amca tu di Gesù, tu capolion Bogu, amca sagoi Gesù, ma varta cetole, amca tu di Gesù, tu capolion Bogu, amca sagoi Gesù. Dista di morsha, saltiani nenti, Bukta Gesù Cico, dice ci pensate, ma varta cetole, amca tu di Gesù, tu capolion Bogu, amca sagoi Gesù, ma varta cetole, amca tu di Gesù, tu capolion Bogu, amca sagoi Gesù. Dista polion vegli, Vashenza dittati, Bukta Cibon Gesù, Taci kudaduku, ma varta cetole, amca tu di Gesù, tu capolion Bogu, amca sagoi Gesù, ma varta cetole, amca tu di Gesù, tu capolion Bogu, amca sagoi Gesù. Restamo denubli, guardamo Deoso, sogli story, Deva burgi Gesù, ma varta cetole, amca tu di Gesù, tu capolion Bogu,
Jesu, बाबाचे दोळे आमकां तूं दी जेसू, तुका पळोवन भोगून आमकां सागोय जेसू. भावा भयणीनो, जिव्याची चूक आमी शेवला, आमचे कुडीक तो घोटाय दिता, भावार्थान धीर तो आमकां करता, कुर्बेन तो आमकां भरता. दिनवाशी मोनान ताका आमी वाखणुया. सगळी आमी उबी रावया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आमच्या आत्मीक पोसणांक तुवें दिलाय त्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या गुटांत वांटो घेवन संवसारी वस्तूंचें जाणवायेन मोल करूंक आनी सोर्गीचे देण्याक लोभ दिवंक आमकां शिकय. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सगळे आमी बसुया. मोगाळ भावा भयणीनो, आयज मिसाची भेट समोर उमलल्या फादर एशली आल्फोन्सो ताका आनी 2 प्रांताच्या डिवायन मर्सी मुवमेंट हांच्या वांगड्यांक आनी सोह बलिदानांत वांटो घेतलोल्यांक आमचे दिनवास. तशेंच आमचे किरीत दिनवास आमच्या कायन पंगडाक. बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकाच्या दाखोवणेच्या दिसांनी मिसाचो वेळ हे परी सकाळी 6, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 वाजता आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15 मीस इंग्लीश भाशेन जातोलें. ही मिसा आमचे डायोसिजींतली दर एक फिरकोज समोर उमतली. 3:30 मीस आमच्या डायोसिजींतली खातीं डायोसिजन बॉडीज समोर उमतली. भावा भयणीनो, डिसेंबराचे 10 तारखेर कार्डिनल ऑजवर्ल्ड ग्रेशियस दनपारां 12:15 इंग्लीश भाशेन हांगासर मीस समोर उमतलो. तुमकां सगल्यांक आमंत्रण आसा. शेवटाच्या आशिर्वादाक सगळीं आमी उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबर. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक मागणें सगळीं बरोबर. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचीच पासत तुजी विनंती मागता. तुज्यो खासगी गरजो हे वेळार बापाक दिवपार. आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनंती ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबे बापाक वाकाणटाव. आमेन. San Francis Xaviera, ora cura.
रातीस आमच्या मोगान लाजतोल्या बेसावता सायबा शारार गोंयच्या सांबाळून सोदकां गोपाल तुझ्या बेसावगार सायबा शारार गोंयच्या सांबाळून सोदकां गोपाल तुझ्या. बाबा भयणीनो, बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकांचो उमाव दर दिसा सकाळी 7 ते सांजे 6 पर्यंत चालू आसतलो. चोथ राय दवरची. बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकांचो उमाव घेताना कोणेच फोटो व व्हिडिओ काडचे न्हय. आमचे बाजिलिकेन दर दिसा एडोरेशन आसता सकाळी 5 ते सांजे 6 पर्यंत. पानाच्या दिसा मिसां समोर ओंपतात त्यो फिरगोज्यो हे पोरी. सकाळी 6 मीस समोर ओंपतात ओल्ड गोवा, 7:15 बोरी, 8:30 मोयरा, 9:45 केरी तिराकोल, 11 अंजुना आनी 5 शिंसोणे. फाल्यां 12:15 तामील भाशेन मीस आसतले आनी 3:30 लिजन ऑफ मेरी मीस समोर ओंपतात. डिसेंबराचे 8 वेर 12:15 मलयालम भाशेन मीस आसतले. सिलो मारंकरा रायट. तुमच्यो खासगी वस्तू पर्सनल बिलॉंगिंग्स तुमी सांबाळच्यो. कोणाकूय सांडलोली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकाच्या हेल्प डेस्काचेर वचून तुमी ती दिवची. तुमचे मदलो कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रूमान वचून रोखडेच कळोवचें. आमचे बाजिलिकेन लायट एंड सावंड एक्झिबिशन तशेंच आर्ट गॅलरी चालू आसा सकाळची 9 ते सांजे 4 पर्यंत. ह्या दिसांची मिसाच्या सेवा धर्माची पुस्तिकां बुकलेट आमची विक्रेक आसा. तुमकां जाय जाल्यार आमच्या वॉलंटियर्सा कडेन तुमी विकती घेवंक जाता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी सांबाळलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापा ती नमन बरी घेवया. आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस बोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस बोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस बोरचेठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. 5 उजवाडाचे मिस्तेर.
पयलो उजवाडाचो मिस्तेर जॉर्दान नदींत जेजूचें स्नान माथ्यो 3:16-17. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें ओचितूच स्वर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो देवन येता तो ताणें देखलो. आनी अकस्मात स्वर्गांत थावन एक ताळो असो गाजलो, हो म्हजो पूत सगळे अपुरबायेचो, ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर काना गांवांत लोग्ना वस्त्र्यांत जेजूची आप परगोटणी. जुवांव 2:4-6. जेजून तिका म्हणलें, ओस्तोरे तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ आजून पावूंक ना. ताच्या आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुदेवांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणें फातराची 6 दोणां आसलीं. दरेकांत 4 ते 6 कळशे जाताले. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले
मुरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन मुरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन मुरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन मुरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन मुरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन मुरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन मुरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर देवाच्या राजाची पोरगोटणी मार्कू 1:14-15 जुआमाक धरून कोयदी केल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो आनी थंय देवाच्या राजाचें शुभ वर्तमान अशें पोरगोटूंक लागलो. नेमलो लोकाल भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक पोट करून चड गरज आसलेलें. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर जेजूचें रुपांतर लूक 9:29 मागणें कोत्ता आसतना ताच्या मुखामोळाचें रूप बदल्लें
आनी ताची न्हेसोण लोकलोकीत धवी फूल जाली. आमच्या बापा सगळ्या आसाय तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी मान बरे कृपेन बरेले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पप्यां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरेले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पप्यां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरेले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पप्यां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरेले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पप्यां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मान बरे कृपेन बरेले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पप्यां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरेले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पप्यां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरेले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पप्यां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरेले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पप्यां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरेले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्यां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरेले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्यां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पदकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सकाळ सगळ्या आत्म्यांक करून चड गरज आसलोल्या. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर मिसाच्या बलिदानाची स्थापने लूक 22:19-20. आनी जेजून उणो घेतलो देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी तो तांकां दिलो आनी म्हणलें ही म्हजी कूड हांवें ती तुमचे पासत समोर पुंची आसा म्हजो उगडास करून अशेंच तुमी करात. तेच परी जेवण जातोच जेजून पात्र घेवन म्हणलें हें पात्र म्हज्या रक्तान नवो करार, हें म्हजें रगत तुमचे पासत हांवें वारोवचें आसा. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां आनी नमान बरे कृपेन बरेले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पप्यां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरेले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पप्यां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरेले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पप्यां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरेले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्यां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरेले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्यां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरेले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्यां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरेले सुरवेस पोचटाय साव श्रमदे देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्यां खातीर विनवती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसु दैवच पूजेचो भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसु दैवच पूजेचो भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसु दैवच पूजेचो भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां काणकोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक वो करून चड गरज आसलेल्या नमान राणये काकूळचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवांसो आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मारता या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळशे रातींनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुर्लभ आंकवार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता हांव त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो. आंकवार मारयेंत जल्मलो. 5 पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले. ताका खुर्सांत जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गात चडलो. सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय थांव जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो बावार्थ बोरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस बोरचेठाय सावस्रामध्ये तुजो दैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम बापया खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपन मुरले सर्वेस पोचे सावस्त्रामध्ये तुझं दैवच देवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपन मुरले सर्वेस पोचे सावस्त्रामध्ये तुझं दैवच देवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल 5 उजवाडाचे मिस्तेर पयलो उजवाडाचो मिस्तेर जॉर्दान नदींत जेजूचें स्नान माथ्यो 3:16 ते 17 जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें ओचितूच स्वर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो देवन येता तो ताणें देखलो आनी अकस्मात स्वर्गांत थावन एक ताळो असो गाजलो ओ म्हजो पूत सगळे अपुरबायेचो ताचेर आसा म्हजें दादोसपण आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशें आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार रमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवंच देवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवंच देवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवंच देवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवंच देवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवंच देवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवंच देवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवंच देवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन रमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवंच देवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवंच देवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवंच देवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदांकाल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर काना गांवांत लोग्ना वस्त्र्यांत जेजूची आप परगोटणी जुवांव 2:4 ते 6 जेजून तिका म्हणलें ओस्तोरे तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां म्हजो वेळ आजून पावूंक ना ताचे आवयन चाकरांक म्हणलें तो सांगीत तितलें तुमी करात थंय जुदेवांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातराची 6 दोणां आसलीं दरेकांत 4 ते 6 कळशे जाताले आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार रमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवंच देवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन रमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवंच देवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन रमान मरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवंच देवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनवती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये सुदैव आणि सुदैवचो पोच जेचू. भगवंती बरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये सुदैव आणि सुदैवचो पोच जेचू. भगवंती बरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये सुदैव आणि सुदैवचो पोच जेचू. भगवंती बरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये सुदैव आणि सुदैवचो पोच जेचू. भगवंती बरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये सुदैव आणि सुदैवचो पोच जेचू. भगवंती बरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये सुदैव आणि सुदैवचो पोच जेचू. भगवंती बरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये सुदैव आणि सुदैवचो पोच जेचू. भगवंती बरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां चिपातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर देवाच्या राज्याची पोरगोटणी मार्कू 1:14-15. जुआमाक धरून कोयदी केल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो आनी थंय देवाच्या राज्याचें शुभ वर्तमान अशें पोरगोटूंक लागलो. नेमलो लोकाल भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये सुदैव सुदैवचो पोच जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आपापयां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये सुदैव सुदैवचो पोच जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आपापयां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये सुदैव सुदैवचो पोच जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आपापयां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये सुदैव सुदैवचो पोच जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आपापयां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये सुदैव सुदैवचो पोच जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आपापयां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये सुदैव सुदैवचो पोच जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आपापयां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये सुदैव सुदैवचो पोच जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आपापयां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये सुदैव सुदैवचो पोच जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आपापयां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये सुदैव सुदैवचो पोच जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आपापयां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये सुदैव सुदैवचो पोच जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आपापयां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू गोस आमकां चिपातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक पोट चड गरज आसलेलें. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर जेजूचें रुपांतर. लूक 9:29.
मागणें कोत्ता आसतना ताच्या मुखामोळाचें रूप बदल्लें आनी ताची न्हेसोण लोकलोकीत धवी फूल जाली. आमच्या बापा सगळ्या आसाय तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी मान बरे कृपेन बरले सुर्वेस्पोजटायन साव स्तेमदे तुसुदैवच पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में मान बरे कृपेन बरले सुर्वेस्पोजटायन साव स्तेमदे तुसुदैवच पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में मान बरे कृपेन बरले सुर्वेस्पोजटायन साव स्तेमदे तुसुदैवच पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में मान बरे कृपेन बरले सुर्वेस्पोजटायन साव स्तेमदे तुसुदैवच पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मान बरे कृपेन बरले सुर्वेस्पोजटायन साव स्तेमदे तुसुदैवच पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में मान बरे कृपेन बरले सुर्वेस्पोजटायन साव स्तेमदे तुसुदैवच पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में मान बरे कृपेन बरले सुर्वेस्पोजटायन साव स्तेमदे तुसुदैवच पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में मान बरे कृपेन बरले सुर्वेस्पोजटायन साव स्तेमदे तुसुदैवच पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में मान बरे कृपेन बरले सुर्वेस्पोजटायन साव स्तेमदे तुसुदैवच पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में मान बरे कृपेन बरले सुर्वेस्पोजटायन साव स्तेमदे तुसुदैवच पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पदकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक करून चड गरज आसलोल्या. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर मिसाच्या बलिदानाची स्थापने लूक 22:19-20. आनी जेजून उणो घेतलो देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी तो तांकां दिलो आनी म्हणलें ही म्हजी कूड हांवें ती तुमचे पासत समोर पुंची आसा म्हजो उगडास करून अशेंच तुमी करात. तेच परी जेवण जातोच जेजून पात्र घेवन म्हणलें हें पात्र म्हज्या रक्तान नवो करार, हें म्हजें रगत तुमचे पासत हांवें वारोवचें आसा. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां आनी नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस्पोजटायन साव स्तेमदे तुसुदैवच पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस्पोजटायन साव स्तेमदे तुसुदैवच पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस्पोजटायन साव स्तेमदे तुसुदैवच पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में नमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस्पोज
एकूच आमचो बाबा, एकूच आमचो बाबेस, एकलोच आमचो देवा, पवित्र आत्म्या वरवीं शांतीच्या बापासान सगळीं एकूच जावचें, आमकां आपोवन हाडल्या, देखून आमी गायता, एकलोच आमचो सोबीत, एकूच आमचो बाबा, एकूच आमचो बाबतीस, एकलोच आमचो देवा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या इश्टानो, देव जावन आसा आमचो उजवाड आनी तारूक. आयज संवसारांत जायती उदरगत जाल्या, पूण मनीस देवाक विसरून संवसारी वस्तींचो गुलाम जाला. आपल्याक मोगान रोचतेल्या देवाक सोडून मनीस संवसारी जायत गेला. आयचो विशय भावार्था उदेशी संवसारी कुड्डेपण पयस करुया. हो विशय दैवीक जिविताक वेंग मारूंक आमकां आपयता. बागयोन फ्रांसीस शावेराचे मजतीन संवसार दाखयता त्यो काळोखाच्यो वाट्यो सोडून भावार्थाक थीर रावूंक आनी देव जिवितांत वाडूंक ह्या मिसा बेटीन आमकां कृपा मागुया. प्रितीच्यानो, जाचे लागीं भावार्थ आसा ताचे लागीं सगलें आसा, कारण भावार्थान मागलोलें सगलें मेळटा. ह्या मिसान हें भावार्थाचें देणें आमकां सगल्यांक मागुया. आनी पवित्र मिसाचे भेटेन पवित्रपणान आमी वांटो घेवं. ओ पवित्र करता ते आमचे पातोक देवा मुखार रोडुया आनी तेच देवा लागीं बोगसोडें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. हे बसत बायगून सदां सांकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी कुरात म्हूण प्रार्थना मागता. आनी सोर पदवेदा देव आमची काकलूट करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Sumia kaglur ko, sumia kaglur ko, risa kaglur ko, risa kaglur ko, sumia kaglur ko. Sumia kaglur ko. प्रार्थुया. सोम्या जेसू आमचे सोडवणी खातीर
तुज्या मोगाची ओगोणीत पदवी दाखोवंक घे. आमच्या पातकाक लागून खूब खूब संकोश्टाक आमी सांपडटा. तातूंतली तूं आमकां निवार आनी तूंच दोयाळ सोडपणदारा आमची सोडपण कर. सो देवा बापा सोबे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेताय आनी रातपोत चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, थोड्याच काळान थोड्या काळान लेबानोन सुफळ जावंक पावचो ना दिसता आनी सुफळ गांव एक झाडांचो मळो जावंक पावचो ना गाय. त्या दिसा बेरी मनशां पुस्तकांतलीं उतरां आयकतलीं आनी सावळेंतलीं आनी काळोखांतलीं भायर सरून कुड्डी मनशां पळोवंक लागतलीं. बारीक लोक सर्वेस्परा सोबें अदीक संतोसतलो. सगल्या वोन दुर्बळटी इस्रायेलांत पवित्र म्हूण वंदितात ताचे सोबें कुशालकायेचे उल्हास सोडटलीं. कित्याक जुलुमदारांचो नाश जातलो आनी खेबाडां करपी नपयत जातलीं आनी वायट करूंक तयार आसलोल्यांचोय भस्म जातलो. लोकांच्यो खबरो करून पेल्याक गुन्यांवकार करतात तीं आनी दारवट्या लागीं बसून न्हीद करूंक वेता ताका फासाक घालतात तीं आनी आडगां नाडगां सांगून नीट मनशाचो खोटलो भायर उडयतात तीं. अशें आसता सर्वेस्पर जाकोबाच्या घराण्याचो देव अब्रामाचो सोडवणदार म्हणटा, आतां आनीक जाकोबाक लॉज भोगची ना, ताचें तोंड हळडुवें जावचें ना. कित्याक म्हज्या हातांनी तुमचें मोदें केलां तें ताका दिश्टी पडटलें आनी म्हजें नांव तो वयर काडटलो. आनी जाकोब पवित्र म्हूण वंदिता ताचें नांव तीं वाखाणटलीं आनी इस्रायेलाच्या देवाचे बिरांतीन तीं चलतलीं. तेन्ना वांकडे तिकडे वाटेन चलतात तीं जाणवायेच्या मार्गार चलूंक लागतलीं आनी गुणगुणटल्यांक शिक्षण मेळटलें. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूक. सगलीं म्हणुया, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूक. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूक. कोणाचीच म्हाका भिरांत ना. सर्वेस्पर म्हज्या जिविताचो किल्लो. कोणाचेच मुखार हांव कापना. जबाब, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूक. सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, ही एकूच म्हजी आशा. सगल्या म्हज्या जिवितान सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें तिकाण. सर्वेस्पराची गोडसाण चाकून बगूंक, ताच्या मंदिराचेर दोळे लावन राखूंक. जबाब, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूक. जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्पराची दया मोया म्हाका भोगूंक मेळटली. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर, थीर राव. काळीज गोड दवर आनी सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव. जबाब, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारूक. शुभवर्तमानाक सगलीं उबी रावया. पळय, आमचो सोमी आपलें बोळ दाखोवंक येतलो
आनी आपल्या सेवकाचे दोळे उगडटलो. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. मातेवा पोरमणी जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेसू फुडें वेताना दोग कुड्डे ताचे फाटल्यान ओशी बोब मारीत आयले. दाविदाच्या पुता आमची काकलूट कोर. आनी तो घरा पावतोच ते कुड्डे ताचे सोरशी आयले आनी जेसून तांकां म्हणलें, हे म्हज्यान तुमकां करूंक जाता म्हूण तुमी सोत मानतात? ताणें म्हणलें, होय सायबा. तेन्ना तांच्या दोळ्यांक ताणें हात लायलो आनी म्हणलें, तुमच्या भावार्था पोरमणें तुमकां जावं दी. आनी तांचे दोळे उगडले आनी ताणें तांकां कोरायेन सांगलें, खबरदार, हे कोणाकूच गमोव नाकात. पूण ते गेले आनी ते आख्ख्या गांवांत तांणी ताचें नांव गाजयलें. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. प्रितीच्यानो, आयज आमी नियाळटा भावार्था उद्देशी संवसारी कुड्डेपण पयस करुया. पयले सुवातेर भावार्थ म्हणल्यार कितें तें सोजमुया आनी उपरांत आमी समजून घेतल्या कुड्डेपण कितें तें. प्रितीच्यानो, आमी गौरवान म्हणटात, गायन करतात, आमचो भावार्थ आयचो कालचो न्हय पूण फ्रांसीक शावेराचो. पूण म्हाका एक तुमकां प्रश्न करूंक जाय, भावार्थ म्हणल्यार कितें? इल्लेशें तुमच्या मनांत हाडात, भावार्थ म्हणल्यार कितें? जायते फावटी आमी सोजमतांव ती भाशेन भावार्थ आसना. जायते लोकांक भावार्थ इतलोच मिसाक येवप आयताराचेर वो गोडे तेस करप जालो तांचो भावार्थ. भावार्थ इतलोच गाय. तर पयले सुवातेर भावार्थ म्हणल्यार सारकें समजून घेवया. दोन भागांनी आमी भावार्थ सोजमो येता. पयले सुवातेर देव मनशा लागीं आपालिपाक येळोना. आमी मनशाक आमी देवाक सोदतात आनी देव आपालिपाक येळटा, लिपोन रावता. ना प्रितीच्यान, देव आपणाकूच कळीत करता आनी सोड शेवटी आपल्या पुता उद्देशी आपली येवजण, आपलें उतर सगळें जे देवाचें आसलें तें ताणें जेजू क्रिस्ता उद्देशी आमकां कळीत केलां. देव आपालिपाक येळोना. देव आपली येवजण, आपली खुशी, आपलें उतर सगळें आमकां कळीत करता. हो पयलो भाग भावार्थाचो. दुसरो भाग सारको भावार्थ म्हणल्यार कितें? हें जें देवान आमकां कळीत केलां, जावं जेजूची ओळख आमकां मेळ्ळ्या, देवाची ओळख आमकां मेळ्ळ्या, वो जायत घडये देवाचें उतर, देवाचो संदेश आमकां मेळ्ळा. त्या देवाच्या उतराक, ते जेजूचे ओळखीक आमी ओयकार दिवप. ह्या ओयकाराक म्हणटात भावार्थ. देखीक घेवया प्रितीच्यानो सायबीण माय. देव बोडव्या गाब्रिएला उद्देशी तिका एक आपलो संदेश दिता, ती देवाच्या पुताची आवय जावची आसा म्हूण. हो संदेश पयलो भाग भावार्थाचो. देव आपली येवजण कळीत करता. तिचो भावार्थ कित्यान आसा? खंयच्या उतरांनी आसा? तिचो भावार्थ ह्या उतरांनी आसा, जेन्ना ती म्हणटा, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोन, जावं म्हजे सवे तुज्या
तुज्या उतरा प्रमाणे. तर ह्या देवाच्या उतराक, देवाच्या संदेशाक तिणें ओयकार दिलो, ताका बाबाट म्हणटा. प्रितीच्यानो, हो बाबाट आमकां हो देवाचो संदेश, देवाची येवजण आमकां जायत्या भासांनी कळीत जाता. भोव करून पवित्र पुस्तकांत देवाच्या उतरांतल्यान, जायत घोडे ह्या सेर्मांवांतल्यान, जायत घोडे तुमी इंटरनेटाचेर कसले टॉक आयकता देवाच्या उतराचे, जावं जिविताचे घडणेंतल्यान जायत्या भासांनी देवाचो संदेश तुका मेळटा. ह्या मेळ्ळोल्या देवाच्या संदेशाक व ह्या मेळ्ळोल्या जेजूचे वळखीक तुवें ओयकार दिवंक जाय. आनी तूं ओयकार दिता तेन्ना तूं बाबाट जियेता. ह्या मिसान आमी वांटो घेतात. ह्या मिसान प्रितीच्यानो देवाच्या उतराची समजणी मेळटा, देवाचो संदेश मेळटा. त्या संदेशा प्रमाणे तूं तर घरा वचून जियेताय जाल्यार तूं बाबाट जियेता. ह्या मिसाक आयली आमी आनी घरा तुका जाय ते भाशेन जियेलो, तूं बाबाट जियेना, तें कुड्डेपण. तो सोड शेवटी साद्या उतरांनी बाबाट म्हणजे देवाच्या उतरा प्रमाणे चलप. देवाचें उतर बागेवन फ्रांसीस शावेरान आमकां परगटलें, हो तो बाबाट. आमी तें स्विकारलें, सोत मानलें, आमी क्रिस्त जावं जालीं, हो तो बाबाट. देवाचें उतर ताणें परगटलोलें आमी स्विकारलें. आनी देखून आमी गायता, आमचो बाबाट आयचो कालचो न्हय. आमच्या पुर्वजांनी त्या काळार 16व्या शेंकड्यान पर्यंत म्हणलेले भाशेन जेन्ना बागेवन फ्रांसीस शावेर आसलो तेन्ना हें देवाचें उतर तांणी स्विकारलें. आनी देखून प्रितीच्यानो, देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी चलोंक जाय. एक मनीस जो सोजमुया मिसाक येता, पूण देवाचें उतर सांगता पयलो मांदामेन, देवाचें उतर सांगता एकल्या सर्वेस्परा देवाक पोन्नी पाठ कर म्हूण. तर हो देवाचो संदेश तुका मेळ्ळ्या उपरांत तूं कोण भाशेन जियेता. तुवें एकल्याच देवाक पोन्नी पाठ करूंक जाय, नमस्कार करूंक जाय. पयली आज्ञा दुसरे भाशेन आमकां कितें संदेश दिता. पयली आज्ञा म्हणजे देवाचो पयलो मोग करप. देखून प्रितीच्यानो, हो संदेश देवाचो तुका मेळ्ळो, देवाचो तुवें पयलो मोग करूंक जाय. ही पयली आज्ञा आमकां शिकयता. जाल्यार तूं सकाळ फुडें उठोन सगळें फाटीं दवरून पयलो देवाक बोजूंक मिसाक येता जाल्यार तूं बाबाट जियेता. कारण जें देवाचें उतर तुका पावलां तें देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेवप जावन आसा बाबाट. देवाचें उतर तुका सांगता सेवा कर म्हूण. तूं हांगासून मिसाक आयलोय पूण इगोजेन कांयच सेवा करिनाय, भाव भयणाची गरजेवंत भावा भयणाक आदार करनाय, तूं बाबाट जियेना. कित्याक देवाच्या उतरा प्रमाणे तूं जियेना. जो मनीस देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता तो की आपलो बाबाट जियेता. आयचें देवाचें उतर कितें सांगता. जेजू ह्या दोग कुड्ड्यांक सांगता, तुमच्या बाबार्था प्रमाणे तुमकां जावं दी. ह्या दोग कुड्ड्यांक बाबाट कुयतान आयलो. तांणी जेजूक पळयला ते कुड्डे. हो बाबाट कुयतान आयलो. जेजू तांकां विचारता, पळय म्हज्यान तुमकां करूंक जाता म्हूण तुमी सोत मानतात. आनी कोण भाशेन ते सोत मानतले जेजूक तांणी केन्नाच पळोवंक ना. जेजूचे मिलाग्री ताणें केन्नाच पळोवंक ना. कशें म्हूण ते सोत मानतले जेजूच्यान आमकां नदो दिवपाक जाता म्हूण. प्रितीच्यानो, आयकून रस्त्याचे देगेर जायत घोडे भिकेक बसल्यात. लोक देवाच्या उतरा विशीं व जेजू विशीं उलयतात, ते आयकतात. आनी जें कितें तांणी आयकलां जेजू विशीं, ही जेजूची ओळख तांकां मेळ्ळी, हो देवाचो संदेश तांकां मेळ्ळो, ते सोत मानतात, मांडून घेतात. आनी हे पासत ते म्हणटा, तुज्यान जाता आमकां नव्यान ही नदर दिवपाक. कारण आयकलोलें तें तांणी सोत मानलें. हो जावन आसा बाबाट. आनी ह्या तांच्या बाबार्थाक लागून प्रितीच्यानो तांकां
नदर येता आयकून. आयज आमच्यांनी देवाचें उतर आयकूं येता, आमच्यांनी पळोवं येता, पूण तरूय आमी कुड्डी जाल्यात काय? कुड्डी कोणाक जाल्यात? देवाच्या आज्ञाक. कुड्डी गोडे आमी जाल्यान देवाच्या उतराक. देवाचें उतर कितें सांगता आमी आयकोनूय आमी कुड्डेपण कोता जियेनात. देवाचें उतर, देवाचो संदेश सगळे भाशेन आमकां मेवता, आयकुनूय हांव गोडे त्या प्रमाणे जियेना, कुड्डेपण कोता. आनी हें कुड्डेपण आमी पयस सांगूंक जाय. भावार्था प्रमाणे जियेतलो जाल्यार दर दिसा देवाचें उतर तुका शिकयता, त्या उतरा प्रमाणे जिये. भाग्योन फ्रांसीस शावेर हीच भाशेन जियेलो. ताच्या काळार 16व्या शेंकड्यान प्रितीच्यानो जायत्यांनी देवाचें उतर परगटलें, पूण आमी दुसऱ्याचो उगडास करिनात. आमी भाग्योन फ्रांसीस शावेराचो उगडास करतात. ताणें परगटलेलें देवाचें उतर देखून म्हणटात आमचो भावात आयचो कालचो न्हय. फ्रांसीस शावेराचो ताचो उगडास कित्याक करतात? कारण जें कितें ताणें परगटलें तो आपल्या जिवितांत जियेलो हो भावार्थ. आपल्या जिवितांत जें ताणें परगटलां तें तो जियेलो देखून आयज मेरेन आमी ताचो उगडास करतात. असली मनशां जावुया भावार्थाची. कुड्डेपण करचें न्हय. जो मनीस देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेना तो कुड्डेपण करता. जो मनीस देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता तो भावार्थान चलता. आमी सगळीं भावार्थान चलुया, कारण भावार्थाची देणें तुजे लागीं आसा जाल्यार सुरवातीक हांवें सांगलां तुजे लागीं सगळें आसा. तूं तर भावार्थान मागता, देव तुका दिता. इस्कुर्पा मागुया. सुकली बी रावया आनी ह्या वेळार थोड्यो आमच्यो गोडसो भावार्थान बापा मुखार घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी संवसारी मोन सोडून देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आमच्या राष्ट्रीक फुडाऱ्यांनी सगळ्यांची उदरगत आनी मनीसपणाचे होक राखूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. विस्वासान मागता बापा, आमच्या दोयेन आयकून घे. आमी दोर एकल्यान संवसारी कुड्डेपण सोडून फकत देव दितोली खुशालकाय आपणावंक बापाचो आदार आमकां मागुया. विस्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. जिवितांत खोस पिडा येता तेन्ना देवाचेर आमचो भावात तीर दवरूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. विस्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. बापा मोगळा, ह्या आमचे भयणीन आमच्या नांवान थोड्यो आमच्यो गोरसो तुजे मुखार घातल्यात. आमकां फावो त्यो तूं स्विकार कर आनी सगल्यांक आमकां हांगासर मिसान वांटो घेतल्यांक भावार्थाचे देणें फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. Amche dore ubaru deva vauru
देवा खालसा मेळुया ताच्या मोगा सारकोसा आमचो मोगू ओपुया दुनिया तुझ्याच बरेपणा आतां उड्या सोऱ्या गाना जातली रोखडीच जाता आमकां जिवीत दिवपी गाणा पिवना आमचे दोनांत उबारून सर्वेस्पणा पेटोवया आमचे दोने उबारून देवा वावरून पळोवया आमचे काळीज उबारून देवा खालसा मेळुया ताच्या मोगा सारकोसा आमचो मोगू ओपुया. म्हज्या भयणी बाबांनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदा देवा बापाक मानता तसलें जा म्हण मागात. आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या दावा सभेस्पोर मानून घेवया. दयाळ बापा, कालत्या काळजान ही मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्याक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय हे भेटोवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सर्व गरजांनी काकलुटीन आमकां आदार दी. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काहळ जावं भरुया. आमी ती सर्वेस्पोरांत उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारोणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव ते तुवें बासायलोले देणे तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Dolbarazo sorvespor tu. Poved, poved, poved. Dolbarazo sorvespor tu. Solgari sosartonia. Tucia vojvoda. Solgari sosartonia. Tucia vojvoda. Unsorgi tuka soi soi. Sorves poracena vi. Eta taka soi. Sorves poracena vi. Eta taka soi. Unsorgi tuka soi soi. बापा गरोस पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो.
तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराराची हें रगत, पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते वारोवतलीं, हे म्हज्या उगडासा करात. बावार्थाचो गोट पोरगोटोया. Sumia Jesu ami o dokata ani ekasite bietao itlek pavir to voi pavan Jesu ami tuje moro porgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काळ तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासा. आनी जेजूची कुडान रगो शेवतेल्या आमा समेसाक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गोवळी बापा आनी सिम्याव ताच्या आदारी बिस्वा आनी सगळी यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यात ती आमच्या बाबा भयणाची काकलूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेसांक तुजे पोट सोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेसाची दया करून आमी मागता. अशें अंकवार मरी देवाची माई सांगाती, भाग्यवन ज्यूस तिच्या पोती, भाग्यवन धर्मदूता, भाग्यवन जुसेवास, भाग्यवन फ्रांसीस शावेर, भाग्यवन जोकीमानी आना, भाग्यवन आंतोन आनी सर्व काळी तुका मनवले ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मै मागापूक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एक पोडान सोरपोदवेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. भाग्यवन जाकोब कित्याक आमकां सांगता, आमचो बाबाट कोरण्या विणे मेलोलो. तो मेलोलो म्हणजे तो बाबाटूच न्हय आनी कसो बाबाट न्हय, कोरण्यो नासल्या दोयाळ कोरण्यो. देवाचे उतर तुका सेवा करूंक आपयता आनी तूं सेवा करना. तुजो बाबाट मेलो तो बाबाटूच न्हय. देवाचे उतर तुका देवाचो पयलो मोग करूंक आपयता. तूं सगळ्याचो फामिलीचो, बायल भुरग्यांचो, घरकान्नीचो, सगळ्या घरकाराचो सगळ्याचो पयलो मोग कोत्ता आनी उरल्यार वेळ देवाचो मोग कोत्ता. तो बाबाट न्हय, ती पयली आज्ञा न्हय. पयली आज्ञा म्हणजे सकाळ फुडें ओड, सगळे साण पयल मिसायो, मागीर तुगे काम कर. ही पयली आज्ञा. देवाचे उतर सांगता सेवा कर, बोगसणें दी. तूं मिसाक येताय आनी घरा वचून झगडटाय, हो बाबाट न्हय, हो बाबाट मेलोलो. तो बाबाटूच म्हणोंक जायना. जो मनीस देवाच्या संदेशा प्रमाणे, देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता, तोच मनीस खऱ्या बाबाटान जियेता. आनी असलो बाबाट भाग्योन फ्रांसीस शावेरान आपल्या जिवितान आनी पोरगोटणेन आमकां शिकयला. तसल्या बाबाटान जियोया. आनी असलो बाबाट आनी असल्या बाबाटान आमी कितेंय मागल्यार देव आमचे उंटीन
आपल्या आशिर्वादान आमकां बोरता सोबार देणी. हीच कृपा मागुया सगळीं. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवूं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां काडणे पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबोसकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुटीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकातांतली वाटाय. सोमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणली, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजी कुशी प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेतान रातभर चलयता सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माय मोगान शांती दिया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुकली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुरान म्हाका भलायकी मेळटली. बाबा भयणीनो, कातोलीक धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला, फक्त ताणीच कोमयाव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कोमयाव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faith at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कॅथोलिक धर्मामध्ये जाणे बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यानेच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. Stata pro soro
भयणीनो जिवो जेजू आमच्या काळजांनी आयला. आमकां सण एकल्याक तो धीर आनी घोटाय दिता. दिसा दिसपट्ट्या आमच्या कोश्टांक फुडो करूंक. जेन्ना आमी खाला पडटा तेन्ना तो आमकां वयर उबारता. ह्या वेळार दिनवाशी मोनान आमचे दोळे धांपून आमी ताका वाखाणुया. सगळीं आमी उबी रावया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आमच्या आत्मीक पोसोणाक तुवें दिलाय ते जेवणान आमी दादोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या गुटान वांटो घेवन संवसारी वस्तूचे जाणवायेन मोल करूं आनी सर्गीच्या देण्याक लोबतूंक आमकां शिकय म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सगळीं आमी बसुया. बाबा भयणीनो, आयज मिसाची भेट समोर उमलोल्या फादर आग्नेलो गोम्स ताका आनी गालची बागा फिरगोसकारांक आमी दिनवास जावं. तशेंच आमचे खेरीत दिनवास आमच्या गायन पंगडाक. बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांच्या दाखोवणेच्या दिसांनी मिसांचो वेळ लेपोरी सकाळी 6, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 वाजता आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन जातले. ही मिसां आमची डायोसिजींतली दर एक फिरगोज समोर उमतली. 3:30चे मीस आमचे डायोसिजींतली खातीं डायसिजन बॉडीज समोर उमतली. भाव भयणीनो, 14 डिसेंबराचे 10 तारखेर कार्डिनल ऑस्वर्ल्ड ग्रेशियस दोनपारा 12:15 इंग्लीश भाशेन हांगासर मीस समोर उमतलो. सगळीं आमी उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आनी सोर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. भाग्यवान फ्रांसीस शावेराक मागणे. सगळीं बरोबर. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुझे काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. तुज्यो खासगी गरजो ह्या वेळार बापाक तूं उबार. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनंती ते शार्ती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाखाणटा. आमेन. Last of
बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांचो उमाव दर दिसा सकाळी 7 ते सांजे 6 पर्यंत चालू आसतलो. सोत्राय दवरची बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांचो उमाव घेताना कोणेच फोटो वा व्हिडिओ काडचे न्हय. फाल्यांच्या दिसा मिसा सोमरोपतात त्यो फिरगोच्यो हे पोरी सकाळी 6 मीस सोमरोपतात ओल्ड गोवात, 7:15 बोरी, 8:30 मोयरा, 9:45 केरी तिराकोल, 11 अंजुना, 5 चिंचोणे. फाल्यां 12:15 तामील मशीन मीस आसतले आनी 3:30 लिजन ऑफ मेरी मीस सोमरोपतली. डिसेंबराचे 8 तारखेर 12:15 मलयालम भाशेन मीस आसतले सिलो मलांकरा रायट. तुमच्यो खासगी वस्तू पर्सनल बिलोंगिंग्स तुमी सांबाळच्यो. कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार तुमी ती हाडून बाजिलिकाच्या हेल्प डेस्काशी रोखडीच दिवची. तुमचे मदलो कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रूमान वा बाजिलिका हेल्प डेस्कार वचून रोखडेच कळोवचें. आमचे बाजिलिकेन लायट एंड सावंड एक्झिबिशन तशेंच आर्ट गॅलरी चालू आहा सकाळी 9 ते सांजे 4 पर्यंत. बाबा भयणीनो, आमचे व्हॉलंटियर्स ह्या दिसांनी आमी वापरतात ती सेवा धर्माची पुस्तिकां बुकलेट घेवन आसा. तुमकां जाय जाल्यार तुमी ती विकती घेवंक जाता.
check. Check. Test. Trust in Him and calm the seas. He's the rock who rescues me. Lord, you are my refuge. Never let me be ashamed. In your justice, rescue me. Turn to me and hear my prayer. Faith in God can move the mountains. Trust in Him can calm the seas. He's my fortress, He's my stronghold. He's the rock who rescues me. You are my salvation. From oppression set me free. Ever since my childhood, you have been my only hope. Faith in God can move the mountains. Trust in Him can calm the seas. He's my fortress, He's my stronghold. He's the rock who rescues me. Bitter troubles burden me, but you fill me with new life. From the grave you raise me up, so my tongue will sing your praise. Faith in God can move the mountains. Trust in Him can calm the seas. He's my fortress, He's my stronghold. He's the rock who rescues me. Check, test. Check, test. Alleluia, Alleluia.
to give his life as a ransom for many. Alleluia, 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 alleluia. Blessed are you, Lord God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God forever. Amen. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God forever. Amen.
my stronghold. He is the rock who rescues me. Lord, you are my refuge. Never let me be ashamed. In your justice, rescue me. Turn to me and hear my prayer. Faith in God can move the mountains. Trust in Him can calm the seas. He's my fortress, He's my stronghold. He's the rock who rescues me. You are my salvation. From oppression set me free. Ever since my childhood, you have been my only hope. Faith in God can move the mountains. Trust in Him can calm the seas. He's my fortress, He's my stronghold. He's the rock who rescues me. Bitter troubles burden me, but you fill me with new life. From the grave you raise me up, so my tongue will sing your praise. Faith in God can move the mountains. Trust in Him can calm the sea. He's my fortress, He's my stronghold. He's the rock who rescues me. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Welcome to this celebration of the Eucharist. Today we celebrate, during this Advent season, a great saint also in a place of pilgrimage. Yes, not his feast day, but also we need to remember that this is a place where we are inspired by Saint Francis Xavier. My name is Father Rob Gallia. I'm a priest from Australia, and I have this amazing privilege of celebrating this Holy Mass with you. As we begin this time of celebration, let's just spend a moment in silence and ask the Lord for forgiveness. Because we're broken, we do the wrong thing, we turn our back on a God who loves us. Dear friends, God is a light and our salvation. Today, however, the world has seen so much progress that man has forgotten God and become a slave to material things. Forgetting the God who created us in love, man has become obsessed with the material. Today's theme, Overcome Worldly Blindness Through Faith, invites us to reject slavery to the world and embrace life in God. Let us participate in this Eucharistic invoking the help of St. Francis Xavier to aid us in rejecting the darkness that comes from following the world, staying firm in our faith and living the life of Christ. So as we approach Christ, the light, let us call to mind our sins. Kyrie eleison.
Almighty God, have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Let us pray. Stir up your power, we pray, O Lord, and come, that with you to protect us, we may find rescue from the pressing dangers of our sins, and with you to set us free, we may be found worthy of salvation, who live and reign with God the Father in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. A reading from the book of Isaiah. Thus says the Lord God, is it not yet a very little while until Lebanon shall be turned into a fruitful field, and the fruitful field shall be regarded as a forest? In that day the deaf shall hear the words of a book, and out of their gloom and darkness the eyes of the blind shall see. The meek shall obtain fresh joy in the Lord, and the poor among men shall exult in the Holy One of Israel. For the ruthless shall come to naught, and the scoffer cease, and all who watch to do evil shall be cut off, who by a word make a man out to be an offender, and lay a snare for him who reproves in the gate, and with an empty plea turn aside him who is in the right. Therefore thus says the Lord, who redeemed Abraham, concerning the house of Jacob, Jacob shall no more be ashamed, no more shall his face grow pale, for when he sees his children, the work of my hands, in his midst they will sanctify my name. They will sanctify the Holy One of Jacob, and will stand in awe of the God of Israel. And those who err in spirit will come to understanding, and those who murmur will accept instruction. The word of the Lord. Thanks be to God. The response is, the Lord is my light and my help. Please repeat. The Lord is my light and my help. The Lord is my light and my help. Whom shall I fear? The Lord is the stronghold of my life. Before whom shall I shrink? Response. The Lord is my light and my help. There is one thing I ask of the Lord, for this I long, to live in the house of the Lord all the days of my life, to savour the sweetness of the Lord, to behold his temple. Response. The Lord is my light and my help. I am sure I shall see the Lord's goodness in the land of the living. Hope in him, hold firm and take heart. Hope in the Lord. Response. Please stand for the acclamation. The Son of Man came to save and to give his life as a ransom for many. Alleluia, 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 alleluia. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to St. Matthew. Glory to you, O Lord. As Jesus passed on, two blind men followed him, crying aloud, "Have mercy on us, Son of David." When he entered the house, the blind men came to him, and Jesus said to them, "Do you believe that I'm able to do this?" They said to him, "Yes, Lord." Then he touched their eyes, saying, "According to your faith, be it done to you."
And their eyes were opened, and Jesus sternly charged them, "See that no one knows it." But they went away and spread his fame through all that district. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. God has an incredible plan for our lives. Each and every one of us. He wants us not only to live life, but He wants us to live life in abundance, to be people full of joy and people full of peace. Now, it doesn't mean that we feel joy all the time. I don't feel joy all the time. You meet me 10 minutes after I wake up, I have no joy. I'm very grumpy in the morning, and many people around me will say, "Father Rob, it's not only in the morning, it's in the afternoon and the evening too." But we're still called not to feel joy, but to bring joy to others, to bring hope to others. And sometimes we don't feel good enough. We don't feel joyful enough. We don't feel strong enough and confident enough. But if only we understood that this call, this invitation to have life in abundance and to bring life in abundance has nothing to do with our feelings, but has everything to do with understanding the call over our lives. I cannot help but be moved by St. Francis Xavier. He was a man who was courageous. He went out of his way. He comes to a place which is foreign to him, a place where he is scared, where he is afraid. He doesn't know if he's going to leave here alive. He doesn't know the people. He doesn't know the culture, but he goes anyway. He goes anyway. You see, one of the biggest mottos that I have in my life, that I live by, is the saying, "Do it scared." Do it scared. I'll share a secret with you. I'm afraid to be here right now. I don't like standing in front of people. I get scared standing in front of people. I get scared preaching the gospel. I get scared sometimes having to face people when I'm tired and when I'm weak and I'm in a bad mood. But I've learned the greatest way to overcome our fear, to be a people of joy and to bring the hope and the peace of Jesus to others, has nothing to do with how we feel, but everything to do with, even though I'm afraid, even though I'm feeling sad, even though I'm feeling weak, I go forward anyway. I don't know if any one of you here have ever been bungee jumping or skydiving, anyone? I haven't. But I hear that if you go onto a plane, like you're going to go skydiving, and you get onto a plane and the plane is flying, usually all the people in the plane are trembling, they're shaking, and they're thinking, "What have I done? I need to get out of this plane." And the plane is accelerating, taking off, and it's going higher and higher and higher. And as the people look down, they even more doubt their decision. I imagine this is how it was with St. Francis Xavier. He came to a place and there was a lot of opposition, a lot of difficulty, language barriers, everything else that goes with it. He's afraid, he's scared. He's doubting whether God has called him in the first place. But as the plane takes off, all of a sudden it reaches this great altitude and you're seeing clouds beneath you. And it's scary, it's a very scary moment. And the instructor grabs you, hooks you up, and takes you to the edge, and you're holding onto the side saying, "No, I don't want to go. Please, I've changed my mind." But the instructor pushes you out of the plane, and all of a sudden you're flying. You're falling and falling and falling and falling. But all of a sudden that fear has to turn into trust. And that trust into exhilaration. And that exhilaration into a life experience that not only changes you, but also changes the way you will forever talk about skydiving.
You see, life is full of difficulties, full of moments where we're afraid and we don't know how we're going to get through this. Moments of courage even, where we get into the plane and think, I can do this, and all of a sudden we're there and we're scared again, we're afraid again. But here's the thing, if you're afraid, do it afraid. See, the person who is courageous is not the person who doesn't feel fear. I feel fear, we all feel fear. But the person who is courageous is the one who steps forward even though they are afraid. This was St. Francis Xavier. This was the blind man who cried out to Jesus. He got opposition. People telling him, stop, be quiet, are you crazy? He had doubt, but he still cried out. And 2,000 plus years later, we're still talking about this blind man. How awesome is that? For those of you who are feeling afraid, scared, do it afraid. It's okay to be fearful, but it's not okay to listen to your fear. Don't obey your fear. Obey the God who has called you to life and life in abundance.